आयचो दीस तुमी देवाक दिल्ल्या खातीर देव तुमकां तुमच्या कुटुंबाक शांती दिवन दी, समाधान दिवन दी, बरी भलायकी दिवन दी आनी खंडीत जावन दिता. कित्याक म्हळ्यार देव कोणाचोय रीणकारी जायना. आमी ताका दिल्ल्यान 100 वांट्यांनी तो पाटीन दिता. पयशे न्ही पूण शांती, समाधान, बरी भलायकी तुमच्या कुटुंबाक देव तुमकां हें फावो करून दी. आनी आयच्या दिसा तुमी ह्या पूर्ण शेताक आयिल्ल्याक तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. आमकां आयच्या दिसाची रेतीर सोलोन व्हरूंक आयल्यात कांडलूरचे पिरगजियाजाक मानादीक बाप कॅन्यूट बार्बोजा. तांकांय तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांव स्वागत करतां. हर एका म्हयन्याच्या पयल्या शेनवारा दीस म्युजीक आनी आमकां मागोवंक कुमो करतात आमचे ब्रदर जॉन डिसोजा. हे फेरार पिरगजीचे हर एका शेनवारा दीस येतात आमच्या मोगान. तांकांय तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांव स्वागत करतां आनी आयचो दीस फळां बरें जावं दी म्हणून हांव मागतां. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा देवान रचल्ल्या सर मन जाती पैकी सोरोप भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हणून देवान तुमकां खरेंच सांगलां. स्त्रियेन सर्पाक जाप दिली, बागेच्या रुखाचीं फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मोदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां. तीं तुमी खावंकय नजो, मात्र न्ही ती आपडून लेगून नजो, आपडूंकी ना. तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हळें, ना तुमी मरची ना. देव हें जाणा, जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले आनी तुमी देवा सारकी जातल्यात. बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाचीं फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसलीं आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. तेदवान तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हणून तांकां समजलें. देखून तांणी आंजुराच्या रुखाचीं पानां गुंतून तीं आपल्या पेंगटाक बांदलीं. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत चलोवन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाच्या नदरे मुखली लिपली. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो, देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हणून कोणें तुका सांगलें? हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें गी कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीण म्हूण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सर्पान म्हाका फसयलें आनी हांवें तें केलें. देवाचें उतार हे. देवाचे ओळख. बसात. पयिल्ल्या पोटीन देवान उलोवचें मनशा कडेन. देखून पवित्र पुस्तकाचो पयिल्लो बूक मोगाच्या भावा भयणीनो आनी त्या पयिल्ल्या बुकाचे पयिल्लें उलोवणें देवाचें. येदोळ म्हणसर देव मनशा कडेन उलोवना.
येदोळ म्हणसर देव उलयलो जाल्यार मनशा कडेन उलो ना. उजवाड जावं हें कालें सुर्यो जावं चंद्रेम जावं पुरा मुळां सोडणं मनशा कडेन उलयल्लें ना. पयिल्लें देवान उलयल्लें आनी पयिल्लें उलयलें काले उलयलो देव कसो आसाय म्हणो ना, तूं खंय आसाय. तुमी चिंतूंक पुरो हें आद हांव विचारलेलें आमकां न्ही म्हणून. आमी पयिल्ले मनीस. देर इज ओनली दीस इज युअर ओनली लायफ अँड देर इज नो सेकंड लायफ. हें आमचें मनशाचें जिवितांत एकच पटी जल्मोन येवचें आनी एक पटी मनीसान जल्मोंक ना. हें उगडास दवरा. आतां कितले दीस गेल्ले आपले ते गेले आनी मेळिल्ले दीस मेळ्ळे तितल्यार मुग्धलें. मनीस जावन एकूच पोटी आमी जल्मोवचें. आदांव की तितलेंच. त्या देखून देव आदांव कडेन उलयलो म्हळ्यार देव हर एका मनशा कडेन उलयता. सकाळीं उठले पयिल्लें सवाल देवाचें, तूं खंय आसाय. तुमी चिंतूंक पुरो आमी येद्दोळ आयकोना. हें इतलीं वर्सां जालीं आमकां 30, 40, 60, 70 पोंडा भितर म्हळ्यार इतलीं वर्सां जालीं येद्दोळ आयकोना कित्याक म्हळ्यार देव स्वताळो देव उलयतना अशें उलयना हांव उलयल्लें बरी. अशें उलयल्यार बारी कश्ट आहलें आमकां. देवा कर्गान देव व्हडल्यान उलयना. देव उलयल्लें काळजांत आनी मोनांत उलयता. देखून कोणाकय कळना देव उलयल्लें. आमी वाचलें एका वाटेन. नाजाल्यार खंय म्हणी पब्लीक अशें उलयलो जाल्यार सगळ्यांक आयकलां जाल्यार मर्यादेचें सवाल न्ही गे. देव उलयना. तूं खंय आसाय काळजांत हर एका दिसा देव विचारता. कित्याक गोताय देवाच्या कॅलेंडरान कितले दीस आहात गोताय तुमकां. कोणाक म्हणे गोताय आमच्या कॅलेंडरान कितले दीस आहात. आमच्या त्या वटेन कॅलेंडरान 365 दीस. ह्या वटेच्या कॅलेंडरान कितले दीस आहात तुमच्या. 365 दीस. पूण देवाच्या कॅलेंडरान कितले दीस आहात. देवाच्या कॅलेंडरान दीस आहात गे. आसात. नाजाल्यार देवान विचारचें कशें तूं खंय आसाय म्हणून. देवाच्या कॅलेंडरान 2 दीस. हें उडास दवरा. देवाच्या कॅलेंडरान 2 दीस. एक आयचो दीस एक निमाणो दीस. कालचो दीस आनी फाल्यांचो दीस ना. देवाच्या हातूंत ना तें. मस्त जाणांनी तकली पाड करची. एक काल म्हणसर जाल्ल्या विशयान नाजाल्यार फाल्यां कितें जाता म्हणल्या विशयान मस्त जाणांची तकली पाडतीत. बरें जाल्यार देवा कर्गां. बरें जायना जाल्यार कालचें म्हळ्यार कालचें म्हणणें येदोळ म्हणसर. देवाच्या कॅलेंडरान ते दिसच ना आनी फाल्यांचें येना देवाच्या कॅलेंडरार. आयचो दीस निमाणो दीस. निमाणो दीस म्हळ्यार गोता तुमकां. निमाण्या दिसा विशीं सांगची गरज ना. न्ही जाल्यार निमाणो दीस आयच्या दिता तितलोच संतोशाचो दीस. पूण मस्त जाणां तुमी रडटात निमाणो दीस येताना. तुमचो न्ही हेरांचो येताना तुमी रडटात. तुमी रडटात म्हळ्यार अर्थ घालें तुमकां देवाचे 2 दिसां विशांत अर्थ कळना म्हणून जालें. अर्थ कळिल्लें देवाच्या दिसा रडनात. हरियपटी म्हळ्यार रड नाकात. वो दीस देवाचो रड नाकात. आसोन रवा. क्रिस्तांव म्हळ्यार अ पर्सन ऑफ जॉय. जॉय म्हळ्यार नांव जॉय न्ही संतोश. क्रिस्तांव म्हळ्यार संतोशाचो मनीस. त्या देखून तूं खंय आसाय म्हळ्यार देवान गोत्तू ना गे आमी खंय आसा म्हणून. गोत्ता तूं खंय आसाय म्हळ्यार देवान एड्रेस विचारूं ना आमचो. खंयच्या जाग्यार वस्ती करताय म्हणणे. तूं खंय आसाय म्हळ्यार देवा संगी तुजो संबंद कसो आसा. कितलेशे जण ह्या सवालाक जाप दिनासतना सगळो दीस काबार करतात. गोताय तुमकां. सकाळीं मुडे ह्या सवालाक जाप दिना जाल्यार सगळें फेल. ह्यो मागणेय फेल. मिसा गेले जाल्यार मिसय फेल. आनी खंय भाग्यवन जाग्याक पुणशेतागे जाल्यार पुरो फेल. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या सवालाक पयलें जाप दी मागीर कालें कर. कालें कर कितेंय कर पयलें ह्या सवालाक जाप दी.
पूण सवालच मस्त जाणां ಗೊತ್ತು ನನಗೆ कितले जाणांनी रेतीर दिल्यात ಗೊತ್ತಾ येवन हांगा न्ही मस्त गडे ह्या सवाला जाप दिनासतना रेतीर दिल्ले यात मस्त जाण रेतीर आयकल्ली मात्र न्ही रेतीर दिल्ले यात ह्या सवाला जाप दिनासतना कित्याक म्हळ्यार तुमकांय कळना आमकांय कळना ह्या सवाला कोणें जाप दिला कोणें दिवना म्हणून कित्याक म्हळ्यार सर्ग संवसाराचो देव मनशाच्या काळजांत आनी मनांत जियेता जाल्ल्यान कांय कळना देवान इसारल्यारय कळना इसारना जाल्यारय कळना पूण सवाल हर एका दिसा देव विचारता तूं खंय आसाय देवा संगी तुजो संबंध कसो आसा म्हळ्यार अर्थ कालें तूं सगळो जीव आसाय गे या अर्दो जीव आसन अर्दो मेलाय गे म्हणून तुमी आयकलां गे हें मेल्ल्यांक मेल्लेस मातये पावून दीत म्हणून जेजून सांगिल्लें आयकलां गे हॅलो आयकलां गे सामां कितें ताणें सांगचें सूख न्ही कितें मेल्ल्यांक मेल्ल्यांनी मातये पावून जाता मेल्ल्यांनी जिवाल्ल्यांकी मातये पावून जायना मेल्ल्यांनी कोणाकी मातये पावून जायना सामान हें न्ही कितें जेजून सांगिल्लें मस्त जाण जीव आसून मेल्यात कित्याक म्हळ्यार ह्या सवालाक जाप दिवना तूं खंय आसाय म्हणटना तांणी जाप दिवना त्या देखून तें सवाल जेजूनी घालां ते एक जाण जेजूचो पाटलाव करूंक आयिल्ले कोणाच्या लुकान बरयल्ल्या वांजेलांत अध्याय 9 वाक्या 50 आनी 57 आनी 2 लूक चॅप्टर 9 वर्सेस 57 to 62 ते एक जाण आयिल्ले आसा गे पळयात हांव पोटी मारलें जाल्यार चक्कर जाय ते हांव चॅक करना ते एक जाण तेच आयिल्ले जेजून आपयल्ले न्ही तेच आयिल्ले जेजून आपयल्ले 12 जाण आसात ते आसात ते सोडून पयलो आयिल्लो म्हणालो तूं खंय वेताय हांव तुजो पाटलाव करता म्हणालो जेजून ताका नाका म्हळें गोताय तुमकां होय नाका म्हळ्यार नाका म्हणून सांगू ना थंय काल सांगलां गोताय तूं खंय वेताय थंय हांव तुजो पाटलाव करता जेजू काले म्हणालो गोताय आळे कोल्यांक माटयांत सुकण्यांक गोंटेरात पूण म्हाका मातयेन तेंकूंक सय सुवात ना म्हळ्यार अर्थ म्हज्या वट्टू आयल्यार तूं सांपडताय तो काले गोताय तूं खंय वेताय थंय हांव येता म्हणालो जेजू तावन काले मेळटा गे म्हणून जायचें ताका मस्त जाणांची गजाल हेच जेजू तावन कितें मेळटा जेजूच्या नांवान कितें दिव्येत म्हणलें मांड्या वचना देखून रडटात आमचें रडणें बंद जायचें जाल्यार एकूच वाट जेजू तावन कितें मेळटा म्हणलें तें सोड सोडा रडणें बंद जायचें जाल्यार तुमी रडोंकूच जाय जाल्यार आशन रावा जेजू तावन कितें मेळटा म्हण आशन रावा म्हणजे प्रॉब्लेम ना रडणें बंद जायचें जाल्यार जेजू तावन कितें मेळटा म्हणलें सोडा ती विशयीत सोडा जेजूच्या नांवान कितें दिव्येत म्हणलें लेख घाला म्हळ्यार तुमच्या तांकी प्रमाणे आतां दिव्येत म्हणटना आमच्या तांकी प्रमाणे आमकां तांक नातिल्लें देव विसरना हांव विसरना कोण विसरना आनी दिवंक जायना म्हज्या कडेन आसलें मात न्ही हांवें दिव्येत म्हज्या कडेन नातिल्लें हांवें दिवंक जायना देखून रडटात मस्त जाण बेजार येतात मस्त जाण खंतींतात मागणें करतात रेती वेतात पूण तांची बेजाराय आखेर जायना थोड्या जाणांनी म्हाका सांगिल्लें आसा तुमी काले उलयतात फादर मनीस म्हणटना एक बेजाराय ना म्हणून आसा गे सवाल सामा मनीस म्हणटना बेजाराय ना म्हणून आसा गे आसा बेजाराय ना म्हणून आसा कित्याक म्हळ्यार जर जेजूच्या नांवान जेजूच्या मोगान जेजूच्या आशिर्वादान आनी जेजूच्या सक्तेन हांव कितें दिता म्हूण आलोचन करता बेजाराय आसली गेली यू जस्ट ट्राय करा तुमी हांवें ट्राय करन पळोवन तुमकां सांगचें हें बायबल वाचून सांगचें न्ही बायबल वाचून सांगना हांवें चिंतून समजून हें ट्राय केलें म्हाका एक डावट आसलें हें जाता की वर्क जाता त्या देखून थोड्या जाणांनी म्हणचें कालें म्हळ्यार सक्कडी बेजार करतात राग करचें उणें मोसर करचेंय उणें
बियान आसचे उणे आसात पूण बेजार सकटांकी जाता जायना बेजार जाता कितेंगी म्हळ्यार तूं कितेंगी आशेवन आसाय जेजूतान कितेंगी तुज्या मागण्यांत घे तुज्या मोतीन घे तुज्या काळजांत कितें आशेन आसाय जेजूची जाप काले जेजूतान तुमकां कांय मेळना पती येता गी जेजूक म्हणलें सवाल देखून पयला की सारलें ताणें खंयचेंय मेळना तुमकां पती येतात गी जेजूक खंयचेंय दिना तो आनी दिवंकी नजो कित्याक गो तें कित्याक म्हूण सांगता हांव देवान खंयचेंय दिवंक नजो कित्याक म्हूण सांगता हांगा पळया देवान पयिल्ल्या मनशाक रचतना पुराय अरेंजमेंट केल्ली आमकांय केल्या पयल्या मनशाक मात न्ही आमकांय केल्या अरेंजमेंट आमी जल्मातना संवसार आसलो आमकां आवय बापूय आसली आवय बापूय कोणाकय जल्मल्या वेळार मोरान पावली जाल्यार कोण म्हणी आसता थंय कोण म्हणी आसतात कुटुंबाची नाल्यार कुटुंबा बायली नाजाल्यार आस्पत्रेची नर्सां या सिस्टरां या कोण अनाथ आश्रमाची कोण म्हणी आसतात नासतना ना आवय बापायची अरेंजमेंट केलां जागो केला घर केलां सोंत घर नातलें भाड्याचें घर नातलें कोणाचें म्हणी घर सकाळीं दनपार सांजेर जेवणाची विलावरी ही पुरो नातल्यार आमी मरता उडास दवरा तुमी चिंतूंक बरो सकटांक विलावरी आसा की म्हणून नातली मरतात जेवंक खावंक नातले 2-4 दीस वांचे 6 दीस वांचो जायना 2-4 दीस जायना सकट कितें गरजा पळय सगळी अरेंजमेंट देवान केला मनशाक पयल्या मनशाक केल्ली आमकांय केल्ली पूण एक मात्र सांगिल्लें ताका येस पुरा रुखाची फळां खा ओळ तो मोदे एका पळय त्या रुखाचें कांय नाका एक रुखाचें कित्याक गोताय तो रूख सामाना काले ना सामाना तूं काशी जाल्यार त्याय रुखाची सामानांतल्या रुखाची तूं मरतलोय म्हळ्यार ते मरणाच्या पेट्यार गेलचें मरण न्ही मस्तानांनी चिंचे घालें गोताय आदावंक देवान ससनाक जीव रचले संवसारांत म्हणून तें व्हडलें पिशेपण तशें पातये तेल्यांचें आनी तशें उलयतात पळय तें व्हडलें पिशेपण तें ना आदावंक ससनाचें जिवीत म्हळ्यार ससनाक जियोवचें न्ही ससनाच्या देवा संगी जियोवचें सी द डिफरन्स ससनाचें जिवीत म्हळ्यार थोड्या जाणांनी विचारलें हांवें ससनाचें जिवीत केदळां म्हणून म्हळ्यार आतां गे फाल्यां गे मोरच्या पयलें गे मेल्ल्या उपरांत गे म्हणून तांची जाप काली गो त्या सुमार जाणांची ही कांय मंगा न्ही जाप दिल्ली ही बरो मागणें आनी करची मनशांत कांय मागणें करनातल्या देवाक पत्त्यानातल्यांक विचारूं देवाक पत्त्योंच्याक ताणें काल म्हळें गो म्हाका ससनाचें जिवीत मेल्ल्या उपरांत म्हळ्यार ते म्हणटात पळय जाणा हांव आसा एक रात ते मेल्ल्या दिसा म्हणचे न्ही आज म्हणटात आज म्हळ्यार तुमी हांव गेलां गिरमीट म्हणोंक आहात म्हाका जाका म्हणटा सर्गारा त्या दिसा म्हणचे न्ही जियेतेल्या पळय गजाल पळय आमची तुका जर तर मेल्ल्या उपरांत ससनाच्या जिविताक देवान रचला जाल्यार ह्या संवसारांत रचची गरज नातली न्ही गे तुका मनीस करनी रचची गरज नातली ह्या संवसारांत म्हाका रचला जाल्यार ह्या संवसारांत ससनाचें जिवीत हांवें आसा करी जे मेल्ल्या उपरांत ससनाचें जिवीत देव पळोवन घेता कोणी तुमी मेल्ल्या उपरांतली अरेंजमेंट करनाकात घरच्यांकी करनाकात ती मागीर गाळी दिता तुमकां इतल्यान गे दवरलेले बाबान आनी मायन इतल्यान ती वट्ट केल्ले म्हणटात तुमी कितेंय करतात जाल्यार आतां ह्या जिवितान ह्या संवसारान ससनाचें जिवीत आसा करा ह्या संवसारान सर्ग आसा करूंक देवान आमकां रचला मेल्ल्या उपरांत न्ही मेल्ल्या उपरांत सर्ग रचून खाले फायदो मेल्लो मनीस खंय कोण म्हणी मेळ्ळाय तुमकां उलोवंक पोनार म्हणी फाटी आयलाय वो ते एक आसा मात ग्रेस्त मनीस आनी लाजाराच्या वापारींत आसा एकलो ते कशें उलयले म्हाका गोत्तू ना ते आसा ते एकलो यमकोणांतलो ताका सर्गाच्या म्हणटा लाजाराक धाड म्हणून पूण अब्राहम म्हणटा जायना तें तुमचें तान आमचें जायना आमचें तान तुमच्या वचूंक जायना ती ओपार ती घडूना जायते तुमी घडला म्हण चिंती नाका ती एक ओपार ताका ताचो तो उद्देश आहा त्यान एक पटी पळय आज नाका ताका एक उद्देश आहा हर एक ओपारी जेजून सांगिल्ले ते घडोनात
पूण ताचे तावन एक लिसांव आसा, तूं त्या ग्रेस्त मनशा बरी करन पिशेपण पांगूर नाका. त्या ग्रेस्त मनशान तशें करन खंय पावलो पळय मेल्ल्या उपरांत तें पिशेपण ह्या संवसारांत तूं करनाका. लिसांव आसा ओपारीची, त्या देखून ती ओपार तूं जागृत कर. सक्तांक ती कशी आसा तशी पळय, थोड्यांक वयर दवरचें, थोड्यांक साकला घालचें तूं करनाका. ग्रेस्त मनशान तेंत केल्लें. ग्रेस्त मनशान चिंतलें तो व्हडलो देखून मेजार कादेलार बसून मेजार जेवतलो. लाजार ताच्या लेकार भिकारी गत नातलो, ताका साकला घालें. डोंट लूक अप टू एनीबडी अँड डोंट लूक डावन ऑन एनीबडी. एवढाच दवरा. भुरग्यांकी शिकया, भुरग्यांकी शिकया. भुरगीं तशें करता थोड्या फावटी. बरें एक लाट पोट्ट ड्रेस घालना आयल्या भुरग्यांक साकला पळयतात. थोडीं भुरगीं चलोवन येतात वट्टे पाकार उपकारा पडनातले ओणे घालून. थोडीं बरे बरे कारार आनी पुरा व्हडल्या गाडयेर वयची भुरगीं तांकां साकल्या दृश्टीन पळयतात. तीं भुरगीं जर तर तूं आनी एकल्याक साखयल्या नदरेर पळयताय जाल्यार तूं मेलाय. क्रिस्तांव मनशाचें लक्षण न्हय. क्रिस्तांव मनशाचें लक्षण सक्तांक समान रितीन पळय, ती कशी आसा तशें पळय. त्या देखून कोणाक वयरी दवर नाका, कोणाक साकलाय घाल नाका. डोंट लूक अप टू एनीबडी, डोंट लूक डावन ऑन एनीबडी. कित्याक म्हळ्यार एवरीबडी इज ए चायल्ड ऑफ गॉड. त्या देखून देवान मनशाक रचलें आनी देवान आमकां रचचें एकच उद्देशान. त्या मोदेगाताच्या रुखाचें फळ कांय नाका म्हळ्यार अर्थ तो रूख सामाना. ताचो अर्थ ह्या संवसारांत देवान रचल्या ह्या संवसारांत थोडें सामा आसा, थोडें सामा ना. सक्कड सामा ना हांगा. सक्कड सामा आसल्यार हो सर्ग जाता आसलो. सक्कड सामा आसल्यार रशिया आनी युक्रेना मदें आतां इतलें झगडें जायना. रशिया युक्रेन सोडी आमच्याच देशांत इतले पुरा काले म्हणटात आनीत अन्याय अत्याचार पुरो जायना. ह्या संवसारांत देवान रचलो संवसार जाल्यार सक्कड सामान हांगा. थोडें सामा आसा, थोडें सामा ना. ते सामानांतले सामा करूंक तुका आनी म्हाका रचला. ओपताय गी म्हणलें तुका आनी म्हाका मागणें करूंक रेतीरेक येवंक आनी मिसाक येवंक रचल्लें न्हय. मागणें रेती आनी मिसा मुखांतर तुवें सामानांतलें सामा करूंक रचलां. मस्त जाणांक गोत्तो ना तें. तांणी घाल म्हणचें गो तें सामाना, हें सामाना, हो सामाना, तें सामाना, हांगा सामाना, थंय सामाना. ही मेल्यान तेत खातीर न्ही तुका रचलें सामानांतलें सामा करूंक. तूं कोणाक सांगताय तीं सामानांत, ही सामानांत, हांगा सामाना, थंय सामाना, तें ताका सामाना, हाका सामाना. देखून तुका सामा आसल्यार रचलां. देखून हाड व्हरलेल्या रुखाचें फळ खंयच्या दिसा केलें पळय मनशान, त्या दिसा हें सारकें आनी सूख देवाचें चिंतप आनी आमचें चिंतप बदल्लें. द रायट अँड रॉंग कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड अँड ह्युमन बिंग्स completely became upside down on the day Adam and Eve ate the forbidden fruit. खबर आहा तुमकां? आड व्हरलेल्या रुखाचें फळ केल्ल्या दिसा मनशान देवा संगे संबंद उगडोवन सोडलो. मनशान उगडयलो. आतां तो उगडयल्लो संबंद हांवें आसा करीचे जाल्यार आड व्हरलेल्या रुखाचें फळ हांवें खावं नजो. आड व्हरलेल्या रुखाचें फळ म्हळ्यार कालें आतांच्या काळार. आड व्हरलेल्या रुखाचें फळ कितें गे म्हळ्यार खंय सारकें ना, खंय सामा ना, कोणाक थंय सारकें ना, थंय सामा जावच्या बरी हांवें मांडावळ घालची. थोड्या जाणांक हें आयकताना खुशी जाता. तांणी तेंत करचें जिणयेन. कोणाक सामाना, खंय सामाना सामा करूंक. पूण एक उडास, हेरांक सामा करूंक वचनाका. कित्याक गोतें ह्या संवसारांत कोणी भाग्यवन ना. सक्कड पातकी. हेरांक सामा करचें म्हळ्यार हांवें म्हज्या उतरांनी न्ही, म्हज्या जिविता मुखांतर हेरांचेर प्रभाव घालचो. हें कोण नक्की नाका. मिसांव म्हळ्यार कालें. मिसांव म्हळ्यार शर्माव दिवचें न्ही. मस्त जाणां कडेन विचारलें हांवें जेजूचें मिसांव म्हळ्यार कालें शर्माव दिवचें आनी शर्माव आयकोचें. एका कानांत आयकोचें आनी एका कानांत विसरावचें नाल्यार सोडचें. तें न्ही मिसांव.
आनी थोड्या जाणां कडेन विचारलें मिसांव म्हळ्यार काय मिसांव म्हळ्यार आयतारा मिसा येवचें आनी पुरसताल्या हप्त्यामध्ये मिसा येवचें न्हय. आनी थोड्या कडेन विचारलें जेजूचें मिसांव म्हळ्यार काय ते 18 आयोग 20 आयोग आसले पळय आमचे DSAचे ते बरें करून करचे न्हय. ते सगळे जेजूच्या मिसावांक बायले गुर्तू बायले आधार मात एक्सटर्नल सपोर्ट टू द मिशन ऑफ क्रायस्ट. हें कितें सांग आयकलां पळय तुमी आनुअल कायदो सर्ती आनी गाले जागे काणकोणचे बिल्डिंगां बांदचे अभिवृद्धी करचे इगर्जे खातीर वावुरचे हें सगळें जेजूच्या मिसावांक बायलो आधार एक्सटर्नल सपोर्ट टू द मिशन. दॅट इज नॉट मिशन. मिसांव म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत म्हज्या उतरांनी चिंतपांत उतरांनी आनी करण्यांनी हांवें आनी एकल्याक जेजूचो प्रभाव घालचे. मस्त जाणांनी केलां हें कालें केलां गोताय तांणी हेरांक जेजू सरशी ओडलां. थोड्या जाणांनी जेजू सरशी ओडच्या बदला तांच्या कुशीनंत ओडलां. थोड्या नावाडदीक शर्मावन दितेल्यांनी जेजूच्या कुशीन लोकां ओडच्या बदलाक तांच्याच कुशीन ओडलां. ते मिसांव न्हय. प्रभाव इन्फ्लुएन्स हांवें देवाचे हांवें आनी एकल्याच्या जिवितांत म्हज्या नडत्या मुखांतर थ्रू माय लायफ आय हॅव टू इन्फ्लुएन्स. देखून मिसांव म्हळ्यार बूद सांगची न्हय. दया करून बूद सांग वचनाकात कोणाकी बूद सांग वचनाकात. उपकारा पडना. बूद हांवें म्हाका सांगचें. हांवें म्हाका सामा करचें म्हाका सारकें करचें. हांवें म्हज्या अंतस्करणाची जडती करची आनी ह्या मुखांतर हांवें तुजेर प्रेरण घालचें. तुवें म्हाका पळोवन यो वो कितलो बरो मनीस ही कितली बरी ही कितली सत्ती ही कितली प्रामाणीक ही कितली संतोश म्हणटा पळय तें हांवें जावचें. तें मिसांव. मिसांव म्हळ्यार जस्ट इन्फ्लुएन्सींग प्रभाव घालचो हेरांचेर म्हज्या जिविता मुखांतर म्हज्या शर्मा मुखांत न्हय. देखून पयल्या मनशाक आड वारलेल्या रुखाचें फळ कांय नाका. ह्या संवसारांत थोडे संगती समानान थोडे मनीस ह्या संवसारांत समानान सक्कड मनीस समानांत हांगा ह्या संवसारांत. हें कित्याक गी म्हळ्यार हें सारकें करच्या खातीर म्हाका देवान हें जिवीत दिलां. मोगाळ भाव भयणीन आमी मिसाक येवचें मागणें करचें रेतीर करचें. आमच्या जिवितांत आमी खंयसर यमकोंड आसा थंयसर सर्ग आसा करीचे. खंयसर सर्ग आसा थंय यमकोंड हाडचें न्ही. यमकोंड म्हळ्यार कालें यमकोंड म्हळ्यार सामानांतले सन्निवेश. राग मोसर हगे मनस्ताप गर्व हांकार स्वार्थ कंजूसपणा भे भिरांत खावजेणी खंय आसा पळय ते यमकोंड मस्त आसा. थोड्या घरांनी रात आनी दीस आसा. थोड्या घरांनी दिसा मात्र आसता रातीक आसना. ते न्हिदोन आसता तेका खबर आसना. यमकोंड आसा खंयसर यमकोंड आसा थंय सर्ग आसा करचें. देखून हें कुर्सार मेल्लो जेजू खंय गेल्लो तो मेलो ताका निके पिलो सतमंतान म्हणटा मागीर खंय गेलो तो खंय गेलो. कुर्सार मेल्लो जेजू खंय गेलो. अरे तुमकां गोतूच ना. सतमंत आयकलां गे तुमी. सतमंत आपोस्तल सतमंता पोंच पिलाताक ताका कुर्सार मारलो ताणें कस असले तो मेलो म्हणना न्ही गे. ताका निके पिलो म्हळ्यार मोर्न केलें सिमेत्रेन बांदू पोंडान पुरलें. ताचे उपरांत खंय गेलो मेल्ल्या मदें देवलो. सर्गार वचना. सर्गार गेल्लो तिसरे दिसा. देवाच्या कॅलेंडरान 2 दीस म्हळ्यात हांवें आयचो दीस आनी निमाणो दीस. तिसरो दीस सर्गार वचूंक. पूण पयलो आनी दुसरो दीस तो मेल्ल्या मदें देवलो. मेल्ली म्हळ्यार कोण ते सिमेत्रेन पुरल्यान ती म्हूण तूं चिंतलां. थोड्यान विचारलें तो जेजू कुर्सार मेल्लो जेजू मेल्ल्या मदें देवलो म्हळ्यार ते सिमेत्रेन पुरल्यान तांच्या मदें देवलो विचारलें. तांच्या मदें देवन कालें फायदो. तुमीन तूं आसा सिमेत्रेन कालें फायदो. कोण उलयता ते तुमच्या कडेन. सिमेत्रेक गेल्यार कोण उलयता ते कोणी दिसना. ते उलो जाल्यार दिसाचें न्ही जिवाल्लें न्ही मेल्ल्या मनशां. कोण दुखतें गेल्यार कोण कालें आहा तें कांय ना हाडां मात्रात. थोड्यांच्या हाडांय कुंभ जावन गेल्या ते पूर्ण मस्त तेम जाल्यार. मेल्ल्या मदें देवलो म्हळ्यार ह्या संवसारांत यमकोंड करून गेलां पळय तांच्या मदें देवलो.
कोण गोत्ता ह्या संवसारांत एम कोण करतले बेजार करची राग करची हागे करचे मोसोर करचे अन्नडीपणा करचे आनी काले तें समाना हें समाना आका समाना ताका समाना हांगा समाना थंय समाना ಎಂತ समानांत म्हणलें चिंतचें सुखी सोदून काडचें हांचे मदें देवलो मदर तेरेजान जीव आसतना तिणें सुमारपटी सांगिल्ल्या हांव मेल्ल्या उपरांत सर्गार गेल्यार हांव सर्गार रावना म्हणाले ती कित्याक म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत सर्गार कालें करचें हांवें कालें थंय सगळीं रात आनी दीस देवाक पळोवन बसचें हांव रावना थंय तिणें कागद बरयल्ल्या तिचे आत्मीक डिरेक्टर जेजुईट याजक तो सरलो तोय सरलो ही सरली दोगांय सरल्यांत जोसेफ नॉयनर म्हणून ते केदळ गोत्ताय 1962 इस्वेंत मार्च 6 तारखेर 1962 इस्वेंत तें ती बरयता हांव मेल्ल्या उपरांत सर्गार गेलीं जाल्यार वेता म्हूण सांगना तिणें कशें सांगचें ती हांवें सांगूंक जायना न्ही हांवें सांगूंक जायना न्ही मेल्ल्या उपरांत हांवें कांय करूंक जायना जीव आसतना ताका सोमार संगती करूंक जायना मेल्ल्या उपरांत काल करचें तिणें बरयलां तातूंत तिच्या आत्मीक निर्देशकाक मेल्ल्या उपरांत हांव सर्गार गेलीं जाल्यार हांव सर्गार रावना थंय म्हजी गरज ना थंय कालें करचें हांव फाटीं येता हांगा म्हळ्यार खंय ह्या जाग्यार न्ही संवसाराक हांव फाटीं येता हांगा मस्त जाण काळोखांत आसा जिवासून मेल्यांत हांगा मस्त जाणां जिवासून मेल्यांत जिवासून मेल्लीं म्हळ्यार कोण इंत बेजार करचीं झगडें करचें राग करचें हगे करचें हुशार नंबर 1 प्रायज दिवचें हांकां मागणें करतात मागीर तेच जिबेन गळी मारतात जेजू तूं म्हजो राय म्हणटात त्याच चिंतपांत हें करतात मोसोरी करतात मोसराक रागाक हग्याक आखे रत्त जावना हें यमकण ह्या संवसारांत दराळ आसा त्या देखून मदर तेरेजा म्हणाले हांव मेल्ल्या उपरांत सर्गार रावच्या बदलाक आय वील बी एबसेंट इन हेवन टू लायट द पाथ ऑफ दोज हू आर इन दीस वर्ल्ड इन डार्कनेस ह्या संवसारांत कोण काळोखांत आसात पळय कोण बेजारायेंत दुखांत रडण्यांत कंजूसपणांत आसात पळय तांकां तांची कंजूसपणां सोडूंक तांची बेजाराई सोडूंक तांचो राग सोडोंक तांचो मोसोर सोडोंक हांव फाटीं येता हे मदर तेरेजाचें हांव कुंवार मोरयेची गजाल पळया हांव कुंवार मोरये खंयच्या दिसा सर्गार गेल्ले आनी थंय कुडी आत्मे समेत गेला मदर तेरेजा बरी न्ही ह्या हेर मेल्ल्या बरी न्ही हांव कुंवार मोरी कुडी आत्मे समेत सर्गार गेल्ली वय मो तो मिस्तेर आहा न्ही एक आनंदाचो कितलो मिस्तेर तो चवथो की पांचवो आमचे देणे चवथो मिस्तेर तुमच्या देणे खंयचो मिस्तेर चवथो मिस्तेर आं कुडी आत्मे समेत सर्गार गेल्ले ऑगस्टाच्या 15 तारखेर सप्टेंबराच्या 8 तारखेर फाटीं आयली सप्टेंबराच्या 8 तारखांचे दीस हांव कुंवार मोरये जल्मल्ले दीस म्हळ्यार जल्मले म्हळ्यार मनीस जावन आयली तर ऑगस्टाच्या 15 तारखेर हांव सप्टेंबराच्या 8 तारखेर दीस कितले लेख केला ते तुमी कितले दीस आहात ते तुमचे कश्ट मात्र म्हज्या लेकार 24 दीस जाता तुमच्या लेकार कितले दीस जातात ऑगस्टाच्या 15 तारखेर सर्गार गेल्ले सप्टेंबराच्या 8 तारखेर फाटीं आयली मस्त जाणां गोत्तो ना तांकां हातूंत तूं बिजी ती फुलां हाडच्यांत आनी कोबू आनी बरें जालें तें कोरोनान मस्त कडेन कोबू येवमचें पडलां देवा कारका हें कोबू चॉकलेटां बिस्कीट हातूंत दा ती हांव कुंवार मोरी फाटीं आयली संवसाराक तिका सर्गार रावोंक मन ना कालें करचें तें सर्गार रावून कांय काम ना न्ही सर्गार तुमी चिंतलां गे सरकार कालें करूंक का काय करूंक ना काम सगळो दीस कालें जाम पावलो म्हणटा आतां आमकां गैरें गैरें दिसता मागीर आमी मुखामुख पळयतालें कितलें पळोवचें 1-2 दीस पळयत मागीर कालें पळोवचें कर्म देखून 24 दीस मात्र ऑगस्टाच्या 15 तारखेर हांव न्हू सप्टेंबराची 8 तारीख म्हळ्यार 24 दीस मात्र हांव कुंवार मोरये सर्गार आसा ताचे उपरांत फाटीं आयली आतां संवसारांत आहा ती आनी ऑगस्टाच्या ह्या वर्सा ऑगस्टाच्या 15 तारखेर ती संवसारांत आहा काल्याक आसा गो ते हांगा कोण पुरा कोण कोणला पळय बेजारायेचो रागाचो हग्याचो मोसराचो कंजूसपणाचो त्या कोणात हांव तांकां भायर येवंक प्रेरण दिवंक पळया जेजूय मेल्ले मदें देवलो जिवासून मेल्ले मस्त मनीस आसा देखून आदावंक देवान विचारलें तूं खंय आसाय म्हळ्यार आर यू फुल्ली एलायव
ऑर यू आर हाफ डेड ऑर हाफ एलाइव्ह गे म्हणून अर्थ. देवा संगी तुजो संबंध कसो आसा म्हळ्यार अर्थ तूं सगळो जीव आसाय गे ह्या संवसारांत, ह्या थोड्या वंटान जीव आसाय आनी थोड्या वंटान मेलाय गे म्हणून. तुमकां आतां कोत्ता जीव आसून मेल्लीं कोण म्हूण तुमकां कळ्ळें. तुमी आसात की पळया, सांगा नाकात मात आसल्यार ते चूक करनाकात, कळोन वचो कोण ना. आसा की पळया, आसा जाल्यार जीव आसून मेल्ले आमच्या तुमच्या पैकी कोणाक म्हणे बघता जाल्यार हेरांक बोडजोकी नाकात, हो आसा की तो आसा की म्हणून, ते आमचें काम न्ही. देखून उडास दवरा. मिसांव म्हळ्यार सगळीं 10 बोटां हांवें म्हाकाच जोगची, एक बोटी हेरांक जोखूंक ना. कित्याक म्हळ्यार ताचे थंय देव आसा, सैतान ना. सक्टा थंय देव आसा. देखून हर एकल्यानी तांच्या अंतस्करणाची झडती करची. त्या देखून जर तर हांवें म्हज्या जिविताचेर नदर गेल्यार जर तर खंयचेय एक बेजाराय जावं, राग जावं, हगे जावं, मोसर जावं, कंजूसपणां, हांव ती कंजूसपणां काल्या म्हळ्यार मस्त जाणांक तें उडासत ना. कंजूसपणां आसल्यार तुवें व्हडलो यमकोण काडलाय गोताय. उदार मन नासतना सर्ग आसा करूंक साध्यत ना. मस्त जाणां गोत्तना तांची रीत कशी गोत्या, ती बरी मनशां. तांणी काल म्हणचें गोत्या थोड्या जाणांनी, आमी कोणाच्या रगळेक ना फादर जालें, आमी कोणाकी उपाद्र करना, बारी बरें. आमी कोणाकी पाडी मागना, पाड चिंतूंकी चिंतिना, व्हेरी गूड. आमी खंयच्याकी जाल्यार काले म्हणटात अडकळ करना, बरें. आमकां कोणाकी विरोध ना, आमकांय कोणी विरोध ना. पूण ही यमकोणां दितात कित्याक गोत्याय, उद्धार मनाचें उलयना ती. आमचें तावन कितें दिव्येत म्हणलें ना तांकां. मागीर कालें पळयता तुवें मिसा येवन मागणें करून रेतिरेक येवन. हें गरज. कंजूसपणां म्हळ्यार अर्थ, कंजूसपणां म्हळ्यार मस्तनाक कंजूसपणाचें उलयतना ताणें चिंतचें कालें गोत्या, पयशे, वस्त, यंत. अयो तें 1% ऑफ दान धर्म. पयशे आनी वस्तू आहा पळय हेरांक दिवचे, ते दान धर्माचे 1% मात. 99% दान धर्म कालें गोत्ताय, तुज्या कडेन कोणेय रागान उलयतना तुवें मोगान पाटीन जाप दिवची. तुज्या कडेन कोणेय रागान उलयतना तुवें पाटी रागान उलयल्यार तूंय मेलाय तोय मेला, तीय मेल्या, दोगी मेल्यान, दोगी यमकोण आतां. आतां तुमकां येजे एकत जेजून येजे, ना जाल्यार मदर तेरेजानी अंकुवार मरी येजे, नाल्यार जेजू येजे. कित्याक म्हळ्यार तेगाय बिजी आहात ती. आनी कितलीं जाणां सारकें सोडून आयल्यान गोत्तू ना म्हाका. आमच्या तेगांची मात्र खबर म्हाका येदोळो रे. एक जेजू, एक जेजू. जेजू मेल्ल्या मदें देवलो म्हळ्यार आमच्या मदें देवलो. आमच्या मदें म्हळ्यार तुमच्या सक्टा मदें न्ही. कोण कंजूसपणां करतात, कोण राग, हगे, मोसर, स्वार्थ दवरला, तांच्या मदें देवलो. बरी अभिप्राय ना हेरा विशयान. जर तर तूं उदार मन आसो जाल्यार कोणी तुजे विशयान ती एक पाड खबर केली म्हण चिंतया. तुज्या मुखारच जायचें म्हणना, फाटल्यान केल्यारय जाता. तूं खबर आयकून तूं उदार मन आसो जाल्यार तूं ताका देवाचे आशिर्वाद मागताय. कित्याक गोताय, ताणें पाड खबर केल्ल्या तुजे विशयान मागताय. शेतयें कशें जावचें तशें मागल्यार ताका सलगी जायना. थोड्या जाणांची बरी सवाल, फादर आमकां कालें कालें तोंडा आयिल्लें पुरो म्हणल्याक आमी तांकां देवाचे आशिर्वाद आनी देवाची काकुळट मागल्यार तांकां सलगी दिल्ल्या बरी जायना गे. कसली सलगी न्ही, आनीक इल्लें उलोवंक प्रेरण दिल्ल्या बरी जावना गे. समा जाता उलोवन दी. तुज्या गालें गेलें, ताच्या जिबेंत उलयता, तिच्या जिबेंत उलयता, तुज्या गालें गेलें. तूं यमकण करूंक आयला की सर्ग करूंक आयलाय, पयलें सांग म्हाका. तूं यमकण करूंक आयलाय की ह्या संवसारांत सर्ग आसा करूंक आयलाय? हांव सर्ग आसा करूं. सर्ग आसा करीचे जाल्यार तुवें यमकण नास करीचे. सर्ग आसा करीचे जाल्यार कालें नास करीचे. उलयतना मंडो करपिता तुमी, यमकण नास करीचे. यमकण नास करूंक जायना. तुमी कोणी तुमचो बेजाराय काडूंक वचनाका, तें जायना तुमच्या कडेन. ट्राय करनाका. थोडी म्हणटात बक्षिया आनी विसरा म्हणटात, फॉरगिव एंड फॉरगेट. हें पर स्टुपीड थिंग्स म्हज्या लेकार, पिशेपण हें. तुवें बक्षूंक जायना. तूं कशें बक्षूंचें? तुवें बक्षिचें जाल्यार ताका सुमार काम करूंक का. तुवें बेजाराय काडल्या बरी. आतां बेजाराय धरया, बक्षण्या मागीर या वेळा न्हय सांजे वरें.
मागीर येता आतां बेजाराय धरया तुवें बेजाराय काडूंक जायना तुजे भितरली पूण तुवें ते बेजाराय कशी आयली म्हूण सोदून काडल्यार तुका कळटा कशी आयली म्हणून तुका बेजाराय केल्ल्याक गोत्ता कशी बेजाराय आयली म्हणून बेजाराय कारण कालें गोत्ताय तुवें कालेंगी आशेले तूं कितेंगी आशेले एक तुजे तावन आशेले या हेरांत तावन आशेले या संवसारांत तावन आशेले या देवा तावन आशेले म्हण चिंत्या तूं कालेंगी एक आशेलाय तुका एक आशा लागल्या एक ते देवा तावन जेजू तावन संवसारा तावन तुजे तावन आचे तावन या मुजे तावन ते मेळोना ते मेळोना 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 मेळ्ळ्यार बेजार करनाय तूं मेळोना तूं आतां कालें कर गोत्ताय तूं कितें आशेलाय पळय तेंत हेरांक दी पळय तूं कितें आशेलाय पळय आनी तें तुका मेळ्ळ्यातल्या वरी बेजार जाला न्ही तें आतां तुका कळ्ळें न्ही कालें आशेलाय म्हूण गोत्ता न्ही तुका बेजार केल्ल्याक तेंत तूं हेरांक दी तुजी बेजाराय गेली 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 तूं हेरांक दिल्ल्या वेळार तुजी बेजाराय गेली मागीर हेरांक बेजाराय सुरू जाता की ना गुंतना म्हाका बेजाराय राग मोसोर काडूंक जायना हें ट्राय करनाकात बेश्टेंत उज्यांत आत गेल्ल्या पर्यंत जाता खंयचेंय काडूंक जायना कोणें सांगलां जाल्यार आतां सांगिल्ल्या की सारकें ना आयकलां की सारकें ना खंयचेंय काडूंक जायना पूण इतलेंच करयेत तूं आतां राग आरासाय म्हूण कळ्ळ्यार तुका राग आरासा म्हूण बगता जाल्यार जस्ट ऑब्जर्व हांव कित्याक रागार आसा तुका एक कारण आसा तें कारण आसा आखरेक तूं रागार आसा कित्याक म्हळ्यार तुका मोग मेळोना दॅट्स इट तूं रागार आसाय कित्याक गे म्हळ्यार तुवें आशिल्लो मोग तुका मेळोना तुजे तावन गे आचे तावन गे हेचे तावन गे संवसारा तावन गे देवा तावन गे इगर्ज माते तावन गे या फिरगज ह्या जाका तावन गुंतना म्हाका ಒಟ್ಟಾರೆ तुवें आशिल्लो मोग तुका मेळोना देखून राग आयला अरे आतां कालेंकार गोत्ताय तुजो राग आसा जे जाल्यार राग काडूंक जायना तुवें कितें आशेलाय पळय मोग तो दी तूं घरा आसात न्ही सुमार जाणां घरांतले शेजारा आहात न्ही शेजारांतल्यार वाटेर आहात न्ही सुमार जाणां वाटेरांतल्या कामाचे जाग्यार आहात न्ही कितले जाणां जायचे तुका दिताना काणगो मस्त जाणां आहात कोणा तावन मेळटा कोण कोण कोणा तावन मोग मेळटा कोणा तावन संतोश मेळटा कोणा तावन समाधान मेळटा म्हळ्यार डावट मेळचें पूण कोणाक समाधान करचें कोणाक मोग दिवचो कोणाक आशिर्वाद घालचे म्हळ्यार कांय टेन्शन ना मस्त जाणां आसात घरा भितर यात घरा भायर यात तें कर तूं प्रॉब्लेम काले गेले न्ही ಎಂತ ಸರ್ಗ ಆಸಾ करचें म्हळ्यार कंजूस मनीस आहा पळय कंजूसपणा म्हळ्यार पळय कंजूस मनीस हें पुरा चिंतिना कंजूस मनशाचें हाणें बरप कालेंगे म्हळ्यार म्हाका कोण समाधान करीत हांगा देवा लागीं तेंत म्हणचें देवा म्हाका समाधान दी करेक्ट ह्या जाग्यार तुवें मागचें आहा पळय समातें हो जागो हें मागण्याचें घर हें मागण्याचें घर हांगा तेंत मागाचें देवा म्हाका हें दी तें दी म्हूण मागाचें हें मागण्याचें घर येत्त खातीर हें घर केलां हांगा तूं पर्मनंट रावनाय आज मात्र तुमी संजे वरें आसात नाजाल्यार हांगा आसचें खाली 1 घंटो आयतारा या 1.5 घंटे 2 घंटे थोडे जाणां खाली पुरा मिटींग आनी पुरा करतात मिटींग 2-3 घंटे आसतात हप्त्या मदें सडावत आसना हांगा आमी सडावत आसचे ह्या कंपाउंडा भायर हांगा काले मागलाय तुवें देवा म्हाका समाधान दी आतां कोणें दिवचें कंपाउंडा भायर गेल्ल्या उपरांत गरजेचें समाधान देव येना ताका मांडो पाड जावना तुका समाधान दिवंक तुका समाधान करूंक तूं संवसारांत रचला आनी ताच्या कडेन समाधान विचारताय हाका लागी लोकांक तकली करची लागी लोकांना तुका ह्या संवसारांत समाधान आसा करूंक तूं रचला आनी तुका कोणें समाधान आसा करूंक रचला ताच्या कडेन समाधान दी म्हणटा हांगा म्हणाचें तुवें हें मागण्याचें घर पूण हांगा म्हणलें हांगातावन कंपाउंडांतावन भायर गेल्ल्या उपरांत तुवें पळयचें आज कोणाक समाधान करचें आज कोणाक म्हजें देवाचें समाधान हांवें दिवंक आसा यू जस्ट ट्राय तुका कितलेय जण मेळटात कितले जण तुका समाधान तूं समाधान दिताय जाल्यार मस्त जण मेळटा समाधान तुका दिवंक तुजें प्रॉब्लेम सॉल्व जालें सर्ग आसा करचें म्हळ्यार हें देखून मेल्ल्या उपरांत सर्गींचे बिडाराच्या विशांत तुमी टेन्शन करिनाकात तशें केलें जाल्यार तुमकां सगळें देवाचें निर्मणें सुकोवन गेलां म्हणणार ह्या संवसारांत दीस गेल्ल्या बरी मोगाच्या भावभयणीन येमकोण सोडूनच आसा येमकोण सोडूनच आसा ह्या संवसारांत कित्याक म्हळ्यार आमी दिवचे विशांत तकली आटोवचे उणें घेवचेंत पळोवचें कोणेय एक कितेंय तुवें बरें काम केलें
कोणेंगी तुका तुजें बरें काम समजनासतना तुजेर काले म्हणटात तुजेर कोडी काडली या तुजे विशयांत अपप्रचार केले या तुज्या विशयांत नाका जाल्लें उलयलें नांव जोडूंक करता या सक्ता मुखार आपूण व्हडलो म्हूण दाखोवंक करता या आनी काल्या कारणा खातीर ताचे स्वार्था खातीर करता म्हणलें आयकलें गडबडलो वो मनीस गडबडलो बरो मनीस हो पूण मेला गडबडलो म्हळ्यार मेला म्हणून अर्थ मेला म्हणून अर्थ ह्या संवसारान सक्कड समाना मस्त जाण समानान सक्कड ह्या संवसारांत आसचे तुजो आनी म्हजो मोग करतले न्ही थोडे जाण तुजो आनी म्हजो मोग करतले बारी उणें आमचे पैकी ह्या संवसारांत मस्त जाण तुजे आनी म्हजे सुखी सोदून काडटले आसात समाना म्हळ्यार सुखी सोदून काडटले आसात ह्या संवसारांत आमकां बूध शिकयतले आसात आमकां यूज करतले आसात आमचे हातान कितें लाभ मेळटा कितें फायदो मेळटा म्हूण पळयतले आसात आमकां विरोध उलयतले आसात आदामच्या काळार आसले जेजूच्या काळार आसले आतांय आसा जेजूच्या जिवितान पळया सुरवेरीत आसा सुरवेरीत जेजूच्या मिसावांच्या सुरवेरीत मार्कून बरयल्लो वांजेला पैकी पयिल्लो वांजेल बरयल्लो मार्कून अध्याय 3 वाक्य 6 आसा पळय व्हडल्यान वाचा पळय आसा गे पळय तें मार्कून बरयल्ली शुभ वार्ता अध्याय 3 वाक्य 6 ते मेळाचे जाल्यार काय आनी 15 मिनटां वचाचे गे म्हणून मार्कोचे वांजेल म्हळ्यार 9 वसल्लो 9 वसल्ल्यान माथ्या प्रमाणे सुवार्ता पयले येता ताचे उपरांत मार्काची सुवार्ता त्या सुवार्तेंत अध्याय 3 वाक्य 6 आसा गे नाम दिसता अध्यायीत ना गे अध्याय 3 आसा गे मार्कून बरयले शुभ वार्तेंत काले म्हणून बरी खबर दिला गी पाड खबर अय्यो तितल्या तुमकां खबरच ना पळया सुरवेरीत जेजूक बंपर इनाम तिसऱ्या अध्यायाच्या 6व्या वाक्यांत तिसरो अध्याय म्हळ्यार मार्कूस वांजेल सुरू जाला मात्र जेजूची मिसांव सुरू जाला मात्र तितल्यार फारिजेव भायर गेले सामा करूंक न्ही लागाड काडूंक ताका कसो लागाड काडचे गे म्हणून मतलब करूंक पळया तुमी सुरवेरीत जर जेजूकूच विरोधी ते सुरवेरीत आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका एक विरोधी आसचें व्हडलें जालें गे कालें व्हडलें करचें तुमी सुरवेरीत तत्व अध्याय 6वें वाक्य ताका लागाड काडचो गे म्हणून प्लॅन करूंक गेले न्ही जेजूक त्यात तिसऱ्या अध्यायांत हे इल्लेशे मुखार वसा एक 20वें वाक्य वसा थंय कालें सांगलां गोताय थंय आणखी भिरांकूळ सांगलां हे म्हणी वणना हे काली लागाड काडचें प्लॅन मात केलें ताणें लागाड काडूना 20व्या वाक्यान कालें म्हळां उपरांत जेजू घरा गेलो आनी लोक परत्यान इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यंत तांकां साध्य जालें ना लोक इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यंत ताका साध्य जालें ना काल जालें ताच्या उपरांत ही खबर ताच्या भावा बांदवांक मेळटच ते ताका धरून व्हरूंक म्हण आयले घरची आयल्यान जेजूच्या घरची म्हळ्यार आवय आनी भाव ताचे काजीन भाव आयल्यात ताका व्हरूंक कित्याक कित्याक ताची तकली पिरवाल्या तो गेला तकली पिरवाला म्हळ्यार तो पिसो जाला म्हणून कली खबर केली पळय सुरवेरीत जेजूच्या मिसावांच्या सुरवेरीत कितली पाड खबर जेजू विशयान केल्या पळय ताची तकली पिशी जाल्या तकली पिरवाल्या म्हळ्यार आउट ऑफ मायंड मागीर तिक्के मुखार गेल्यार बेलजेबूल आसा कितें बेलजेबूल लागला म्हणून आसा गे तेत्त अध्यायांत वयले मात तावन आयले शास्त्री म्हणटाले आच्या माथ्यार बेलजेबूल बस पळय थंयच आसा वाक्य 22 आच्या माथ्यार सैतान बसला सैतान न्ही बेलजेबूल म्हळ्यार सैतान न्ही सैतानाचो मुखेली हेड ऑफ द डिपार्टमेंट बेलजेबूल म्हळ्यार सैतानाच्या कुटुंबाचो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट बेलजेबूल म्हळ्यार बालदेव बारी स्ट्रॉंग देव सगळ्या सैतानाक कंट्रोल ताणें करचें म्हळ्यार खंय सामा ना ते लागाड काडूंक खंय सामा आसा ते सामा करूंक न्ही बेलजेबूल बसला सैतानाच्या वाच देवचाराच्या
देवसराच्या मुखेस्ता मारिफात हो देवसर दांडयता या देव बरें करूं हां देवसाराच्या मुखेस्ता मुखांत्र वो देवसार दावंडयता हांवें काल्याक वाचलें गोत्ता हें जेजूच्या विशयान कितलें अपप्रचार केला आमच्या तुमच्या भाशेन जाल्यार ताची मान मर्याद नांव पुरा पाड केलां सुरवेरीत कारण कांय ना कल कारणाचं कांय कारण दिसना तें खंयचेंच कारण नासतना आतां जेजू बेजार केलें जेजून राग केलें मसर केलें बिंदास तो बिंदास तुम्ही उडास दवरा मातेवान बरयल्ले अध्याय वाक्य मातेवान बरयल्ली शुभ वार्ता अध्याय 14 थंय कालें गेलां गोते अध्याय 14 स्नानीक जुवांची तकली कातुरलेलें घडिता हेरोदियासाची धूव लग्ना सालांत नाचले ते हेरोदीच्या सांगात आयिल्ल्या सैऱ्यांक इतली खुशी जाली की तिणें मागलें ताची गोमटी तिचे म्हळ्यार आवयन शिकोवन दिल्लें त्या चेडवाक ती ताका जैलान गेल्लें हेरोदीन जुवांव बावतिस्ताक ताची तकली कातूर हाडून दिली ती खबर जुवांव बावतिस्ताक मर्डर केला म्हणली खबर जेजूक दिली मागीर तुमी आमी जाल्यार बागील घालून दोन पटी केळी समा घालत की म्हणून लिपोवन बसता आल्या कित्याक म्हळ्यार जो अर्थ घालूंक वताय जुवांव बावतिस्त जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो जुवांव बावतिस्ताची गोमटी कातुरल्यार जेजूची कली गत येत मुखार खोलें बियाचे सन्निवेश कितलें बें तो लिपोवन बसलो गे ना 5,000 लोकांक जेवण दिलां ताच्या उपरांतले पॅसेज घालें वताय हें जुवांव बावतिस्ताच्या मरणा उपरांत तत्व अध्याय मातेवान बरयल्ले शुभ वार्ता अध्याय 14 5,000 लोकां 5,000 लोक न्ही सॉरी 5,000 दादल्यांक जेवण 5,000 लोक न्ही 5,000 दादले लोक कितलो जायत तुमच्या लेकार हांगा दादल्या मनशा लेख घाला हांगा आईचे लेख घालूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आज इक्वला दादल्या मनशांतले बायल मनशा तें जायना थोड्या पटी तुमी लेख घाला दादले मनशाचे 3 वांट्यान चड बायल मनशां आतांच्या काळार आसतात पूण त्या काळार 5,000 दादले मनीस म्हळ्यार जुदेवांक भुरगीं करच्यांत एक्सपर्ट ते वाडा सडा आनी संवसार बरा जुदेव आनी मुस्लीम बाबावते इजाक आनी इस्मायल हाचे कोणाचे आब्रामाचे 2 भुरगीं एक इजाक म्हळ्यार जुदेव इस्मायल म्हळ्यार वो आपली मुस्लीम त्या देखून हे भयंकर कॉम्पिटिशनांचे भुरगीं करच्या विशयान देखून तुमी चिंता जुदेवांक ते वाडा सडा संवसार बरा म्हणल्यार प्लॅन देवा करगा आमी क्रिस्तांवांनी तें प्लॅन काडूंक ना कित्याक म्हळ्यार असले लोकांक आतां जेवंक ना खावंक ना म्हणून ते श्रीलंकान गत पळयल्यार पुरो जल्माल्ल्यांक आनी अशीं वाडा सडा संवसार बरा म्हळ्यार संवसाराची गत जावंका इतले जुदेव कुटुंबांक इतलीं भुरगीं म्हळ्यार तांकां कितलीं चड भुरगीं करता तितलें चड प्रेरण दितले कित्याक म्हळ्यार तांचो संख्या उणें आहलो तुमी चिंता 5,000 दादले म्हळ्यार 50,000 लोक जायत त्या दादल्यांची बायलो त्या बायलांची भयणी ओनी मावशी आनी काले पुरा आतां पळय ती आंटी ही पुरा मागीर भुरग्यांची 50,000 जायत उण्यार उणें ते 50,000 लोकांक जेवण दिल्लें व्हडलें म्हणचें न्ही हांवें पूण खंयच्या सन्निवेशार केदाळा जुवांव बावतिस्ताची तकली कातुरल्या मर्डर केला म्हणून खबर मेळ्ळी बळे त्या उपरांत ताणें केलें कुडलें तें जाल्ल्या कुडलें ताचें धैर्य केलें तुमी चिंता जेजूचें आनी कोणी जाल्लें जाल्यार 1 म्हयनो भायर येनाहलो चुकोनी कित्याक म्हळ्यार जुवांव बावतिस्त कांय ताचें काम करूंक येवना सोम्याच्या सोडवणदाराची देवाच्या सोडवणदाराची वाट तयार केल्याची गत कली जाली पळय एक चूर बेंग ताका कुर्साच्या आट्या विट्या पळया आतां आमी खरेंच मानता साव सडावत आमी जेजूच्या कश्टाचे आनी वळवळ्यांचे नियाळ करता हें उडासतोरा नियाळ सोड मागीर करया हें उडासतोरा आतां जेजूक धर्न ताका जरबंदाचे मार मारन कुर्साच्या वाट्या वेळार पळया जेजूक धरूंक येतना कोणाक बे शिसांक एकलो तुज्या खातीर जीव दिवंक तयार आहा म्हणलो तो वळखत ना म्हणलो सोडया उरिल्ले
एकलो जीवघात करून मेला तितल्या भितर ते गेलो मागीर 10 जाण ते कांय म्हणना ताणी पूण एकूच एकलो आसा गे पुरा लिपल्या चकटांकी बे कुर्सार मारचे मर्डर करचें जेजूक जिवेशी मारचें जेजूक बे कोणाक ताच्या शिसांक सक्कट दवल्यात एकलो पळोवन दवरलो तरणाटा तो नगडोत ओल भौशा सकाळीं उठल्लो भौशा वस्त्र घालनासतना खाली ओल पांगून आयलो ते ओल वडल्या कडल्यान नगडोत दवरलो म्हणना सक्कट बियान दवल्यात बे जिवेशी मारचें जेजूक बे जेजूच्या शिसांक तितले मात्र गे तांकां मात बेंगे मागीर उरिल्ल्यांचे पळया आनी कोणाक बेंगे म्हळ्यार हांकां साधू सेवांक साधू सेव जुदेवांचे याजक तांणी प्लॅन केल्लें जेजू कुर्सार मारचें आमी काले म्हळां तुमच्या पथका वरवीं जेजू कुर्सार मेलो देखून मस्त जाणां बारी बेजार ह्या काळार मुजें पथक मुजें साल्वासां वांतूनतात तुमी इल्लेशें चिंता तुमचे आमच्या पथकां खातीर जेजू कुर्सार मेलो गे ह्या साधू सेवांनी कित्या खातीर ताका जिवेशी मारले इल्लेशें चिंता देवाळ शुद्ध करूंक गेल्लो तो साधू सेव देवाळाचे मुख्यस्ते लिडर्स ते देवाळाचे देवाळ शुद्ध करचें म्हळ्यार हें पात्रांनी बांदिल्लें तेंपल जाण पुसचें न्ही देवाळ शुद्ध करचें म्हळ्यार त्या देवाळांत मागणें करूंक देवाक भेटोवंक आयिल्ल्या मनशाची काळजां आनी मनां नितळ करूंक गेल्लो जेजून आमची काळजां आनी मनां नितळ करतना आमी गडबडटा बेंदिसता आमकां कित्याक म्हळ्यार आमकां आमच्या विशयान आमकां सोडून हेरांक गोत्तू ना खंय म्हणी जेजूक आमचे अस्कत काय आमचे उणेपण आमचे पथकां कळल्यार म्हणून कांय जायना काल्याक बी तुमकां कळल्यार बारी बरें जेजू कळनासतना आनी कोणाक कळचें कळ्ळें चिंता म्हणना थोड्या जाणांचें जेजूक आमचे अस्कत काय आनी उणेपणाक कळ्ळ्या तितलें आमकां संतोश पावचे आमी कित्याक त्या मुखांतर आमकां जेजूची कृपा वळटा तुमी म्हज्या विशयान कोणाकी कळो नजो म्हळ्यार व्हडना पूण जेजूक कळो नजो म्हण नजो जेजू कळाचेत जेजूक आमच्या विशयान कितलें कळटा आनी आमी कितलें वळखून घेता जेजूक आमचें कितलें गोता म्हणून आमच्या पथकां विशयांत आमच्या सुखे विशयांत तितलें आमी संतोश भरता देखून देवाक आमचें काळीज आनी मन उक्तें केल्ल्या कुडले लाभत लाभ सोड नश्ट ना कोणीच चिंती नाकात नश्ट ना देव पळयता आमचें तें कितें बरें आसा मात बरें नातलें देव पळयना तें देवाचें काम न्ही देवाचें काम न्ही तें त्या देखून शीस बियान गेल्यात साधू सेव बियान कंपल्यात कित्याक गुत्ताय जर तर जेजू कुर्सार मारिनात जाल्यार परत्यान तांकां वाचना लोकांक सत कळटा लोकांक सत कळटा लोकांक देवा विशयान ती सत कळटा धर्मा विशयान ती सत कळटा आनी देवाळांत करच्या मागण्या विशयान ती सत कळटा सत म्हळ्यार कळ्ळें सत कळटा लोकांक सत कळटा कितें म्हळ्यार सर्गा संवसार असो देव आमच्या काळजांत आनी मनांत जियेता आनी त्या देवाक आमी सदांच आमचें काळीज आनी मन नितळ दवरिचें आमचें काळीज आनी मन नितळ दवरिचें जाल्यार पयलें आमचें चिंताप समजायचें द प्रॉब्लेम इज विथ अवर थॉट्स मस्त पोटी आमची चिंताप समान आसतना तो समाना वो समाना हें समाना हांगा समाना आमी कित्याक म्हणटाक म्हळ्यार चिंताप समाना देर इज अ प्रॉब्लेम विथ अवर थिंकींग तूं जस्ट चिंत सक्ता विशयांत तुका थोडे जाण क्लोज फ्रेंड्स आसात बरे मोगाचे विश्वासी मनीस आसात तांच्या विशयान तुजें चिंताप बरें आसा तेंत चिंताप तूं हर एका विशयान चिंत तुका एकूच एकलो विरोधी ना एकूच एकलो तुका दुस्मान ना तुका जर तर कोणी दुस्मान आसा विरोधी आसा म्हणून भोगता जाल्यार कारण तो न्ही तूं त्या मनशा विशयान तुजें चिंताप समाना तो तुवें दुस्मान करून काण गेलाय दुस्माना बक्षिया म्हळां दुस्माना बक्षिया म्हळ्यार तुका बक्षिचें कोणा शेजारच्या बक्षुंचें न्ही आमकां आमची गम्मत कालेक म्हळ्यार बक्षिया देव तुमकां बक्षितलो आनी करचें कांय ना अक्षो म्हणून वेचें हांगा काले बक्षुंचें हेरांक दुस्मान कोणा विशयान तुवें तुज्या मोतींत चिंताप सारकें दवरूं नाय कोणा विशयान तुका चिंताप बरें ना तुजें त्या मनशाक तुवें दुस्मान करून काणयलें ताची सूख न्ही तिची सुखी न्ही तुजी सूख तूं तुजें चिंताप बदली
तो कितलोय अन्नडी मनीस जावं दी, कितलोय खोटो जावं दी, कितलोय पाड उलयतलो जावं दी, कितलोय मर्याद काडटलो. मर्याद काडूंक जायना. मर्याद कशी काडचे? मर्याद गेले म्हणटा थोडे जाण. हांवें आसल्यार न्ही म्हणचें. आसाचें न्ही काडचें जाल्यार मर्याद काडूंक जायना. नांव आनी पुरो पाड करचें तें पुरो बेश्टें कांय जायना. काल नांव पाड करचें. म्हजें नांव पाड करूंक कोणा दंबा? हांवें पाड करयत. हांवें म्हजें नांवय पाड करयत, म्हजी मर्यादी काडयत. पूण हेरांनी करूंक जायना. जायना, बिलकूल जायना. कित्याक म्हळ्यार म्हजें परमिशन नासतना कोणें म्हजे खबरेक येवयत? म्हजें परमिशन नासतना कोणें म्हाका बेजार करयत सांगा तुमी? तुमचें परमिशन नासतना कोणें म्हणी तुमकां बेजार करयत गे? नाका जाल्ले उलयत तुमच्या विशयान. नाका जाल्ले उलयत न्ही, शिराप घालयत, खाल कंप्लेंट दिवयत, पोलीस कंप्लेंट दिवयत, कोर्टाक वचत, कालें पुरो करयत. पूण तुमकां बेजार जायचें जाल्यार तुमचें परमिशन जायचें. कोणें सांगूंक जायना आळे आतां हांव तुका सगळी सवतां आनी तुका नाका जाल्लें उलयतां, मागीर तुवें बेजार करचें म्हूण कोणी सांगता गे? आनी कोणें सांगल्यार तुवें बेजार करची गरज आहा गे? तूं बेजार करताय कित्याक गे म्हळ्यार तुका तुजे विरोध कोण उलयला पळय तांचे विशयान तुजी चिंता सामाना. देर इज अ प्रॉब्लेम विथ युअर थिंकींग. चेंज युअर थिंकींग. एवरीथींग इज ओके. थोडे कडेन हांव येता हे कॉलेजीच्या भुरग्यांक आनी पुरा थोडे सेशन आसतात कॉलेजीच्या भुरग्यांक. व्हडले व्हडले नांवां घालतात तीं. कालें कोत्ताय सेल्फ मॅनेजमेंट, प्रॉब्लेम सॉल्विंग टेक्नीक, सेल्फ एस्टीम, सेल्फ अवेरनेस, सेल्फ कॉन्फिडन्स, सेल्फ नॉलेज. हांचे कर्म खंयचेय ना तें. मंड सामाना म्हणचें हांवें तांकां वचोन मागीर आपयनात. एकच पाटी आपोवचें म्हाका, दुसऱ्या पाटी ती आपयनात. कित्याक म्हळ्यार सगळें तुजें सेल्फ कॉन्फिडन्स, सेल्फ मॅनेजमेंट, सेल्फ नॉलेज, सेल्फ एम्पावरमेंट पुरो कालें कोत्ताय जस्ट चेंज युअर थिंकींग. तूं चिंता चेंज कर. तुज्या तुका तुजेर कोण मोगांत आसात पळय, तूं कोणाचेर मोगांत आसाय पळय तांचे विशयान तुजें चिंताप कोत्ता न्ही तुका. वंडरफूल थिंकींग आसा न्ही तेंच चिंताप सगळ्यांचेर घाल न्ही. प्रॉब्लेम काले तुजें? वॉट इज युअर प्रॉब्लेम? जेजूची स्टायल तशी. देखून ताका बेना बिंदास तो. ताका कोत्तालें हे लोक वो लोक आहा पळय, वो लोक म्हळ्यार कोण? साधू सेव, फारिजेव, जेजूचे आनी ते कुर्सार मारताका बारब्बासाक आमकां सोडताका कुर्सार म्हणून बॉम्ब मारलेले मंडोनातले पिलात आनी एकलो तकलीन येतलो. ताका गोत्तालें जेजूक. आनी सड्ड म्हळ्यार कालें करयत गे म्हळ्यार ही रक्तमासाची कूड लागाड काडयत. तितलें गोत्तालें ताका जेजू. ताचे वयर कांय करूंक जायना. जेजूक जिवेशी मारूंक जायना तांकां. तुका जिवेशी मारूंक कोणाकय जायना. तुजी कूड लागाड काडयत. तुका एक सुरी घालून कातुरल्यार मेले तूं. सुरी घालक बंदुकेन मारल्यार मेले. तुजी कूड कोणेय लागाड काडयत. पूण तुका लागाड काडूंक जायना. गोता कितें मस्ताना? मस्ताना गोत्तना तें. ह्या कुडी खातीर कितले टेन्शन करतात गोत्ताय थोडे जाण समा जेवंकी जेविनात पोत करतात आनी कालें एक रास उदक पियेतात सकाळीं उठोन आनी कली पुरो जागृत काय ही कुडी खातीर. ही कूड तुजी न्ही. ही कूड तुजी जाल्ली जाल्यार मेल्ले मरतना पेट्यान घालून कशें सोडलें तुवें? मेल्ल्या कुडले कोण कोण वळख नातले पेट्यान वळख आहाय तांची. तुका दिसना न्ही मेल्ल्याक? आतां हांव मेलो जाल्यार मेलो म्हळ्यार मेडिकल डेथ म्हणचे हें न्ही तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तें न्ही. जिवासान मेल्ले न्ही. मेडिकल डेथ म्हळ्यार 100% मेला म्हणून आस्पत्रेंत त्या दाक्तरान सर्टिफाय करचें क्लिनिकल डेथ. ताचे उपरांत म्हजी कूड खंयच्या पेट्यान घाली म्हणून म्हाका गोत्तुना. कोणें उखल मेले म्हणून म्हाका गोत्तुना. जिवाल्यांक गोत्ता. आनी खंयच्या पोंडान घाली म्हणूनय गोत्तुना. वयऱ्या नाका म्हणून पोंदा घालतात तेंय गोत्तुना म्हाका. म्हजी कूड ही मुजी म्हणटा न्ही हांव म्हजी कूड. तर हांवें सोडून जालें न्ही वस्तूर बदलूंक. तें कोणें वस्तूर बदलिल्लें म्हाका गोत्तुना. कोणें नाणयलें गोत्तुना. नाणूची ते पळय गरज ना आसून न्ही नाणयतात नितळ जा म्हणून. कशें म्हणे आकरेक म्हणे नितळ जा येद्दळ नितळ नातलें सोडया ते पुरो सोडया. म्हजी कूड म्हजें कालें म्हजें शेळें शेती ना. जेजू गोत्तालें तें. हे मनीस व्हडले व्हडले उलयतात कुर्सार ताका मार ताका कुर्सार बारब्बासाक आमकां सोड म्हणून हे लोक मारता. थंय ते पिलात ह्या मनशाच्या पातकाक हांव जबाबदार न्हय म्हणून हात धुवन तुमी कालीं जाय तें करा म्हणून ताका कुर्सार मारून सोडटा. हे जे रोमाचे शिपाई ताका कांट्याचो मुकट आनी कालें पुरा करतात आनी ते 3 किल्यांनी उमकळतात. ताका एक चूर बेई ना, भिरांती ना, बेजारी ना, रागी ना, मोसोरी ना,
कांय ना कित्याक गुत्ताय ताचें चिंता पावपले थिंकींग ऑफ जिजस अबाउट ऑल दीस स्टुपीड पीपल वॉज वंडरफूल थिंकींग वॉज वंडरफूल ना जाल्यार तो कुर्सार तावन सांगता गे बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणान सांगता की तो ताणें जोक सांगलो न्हय तो निज बघून सांगल्याणें ताका गोत्ता आसा हे पुरा पिडेस्त म्हणून आमची एकल्यांची तकली सामाना म्हण गोत्ताले पूण तूं तकली सांबाळ्ळो तांच्या बरीत करताय न्ही ताका कालें करचें तुजें नांव कोण पाड करता पळय तुजें नांव पाड करूंक जायना ती उलोवणें बस म्हणचें हांवें तुजें खंयचेंय कोणें आपडूंक जायना खंयचें आपडूंक जायना तुजें म्हणलें तर ना जाल्यार आपूडचें घालें तुजें कर्म हें देखून हांव विचारचें ही कूड तुजी गे हॅलो टेन्शन जालें गे म्हण तुमकां ही कूड तुजी गे ही कूड तुजी जाल्ली जाल्यार तुवें खबर तुवें दिचें न्ही गे तुज्या मरणाची कोण कोण दितात न्ही मेलो म्हणून गेलो म्हणून म्हजी कूड ही जाल्ली जाल्यार हांवें दिचें न्ही गे खबर तुमी उलोवंक प्रभू काल उलयता कांय उलोवच्या ताळांनी मुळा गे तुमच्याय उलोवण्या ताळांनी मूळ ना ही कूड म्हजी म्हणटात ही कूड म्हजी न्हय आतां म्हजी जीव आसा पूण केदळ ह्या कुडीचो वायदो जाता हाका एक वायदो आहा न्ही गोता तुमकां तुमच्या कुडीक वायदो आहा म्हण गोता हॅलो हें बरी गजाल मेडिकलाचे वखद हाडटात न्ही ताका वायदो आहा गे आमच्या ताणें मेडिकलाचे वखद हाडल्या 1 तावन 3 वर्सां वायदो आहा ह्या वटेन मेडिकलाचे वखद हाडल्या वायदो आहा गे आसा गे ना गे आसा न्ही आं ताचे उपरांत वायदो जाल्ल्या उपरांत ती काण येतात की तुमी पयशे दिल्यात म्हणून काण गेल्यार मागीर लपडे जाता ते वायदो जाल्ल्या कुठले उरल्यार ते उडयचे तुमी घरा वस्तू हाडटात न्ही फ्रीज ग्रायंडर वॉशिंग मशीन ताका वायदो आहा गे या तुमी मेल्ल्या उपरांत तुमची भुरगीं मेल्ल्या उपरांत तें आसता गे हां हें बिल्डींग बांदलां हाका वायदो आहा गे ह्या इगर्जेक हें उरता गे आनी 1-2 वर्सां हां पेद्रोची बाजिलिकात कितले 100 करोड आनी कितले करोड म्हाकाच गोत्तू ना ते कॉन्स्टंटान रायसे रोमाच्या चक्रवर्तीन बांदिल्ली रोमाच्या चक्रवर्तीन कितलेशे करोड रुपये घालून केदळा क्रिस्त शका 324 इसवीन ती समेती ओमते पडली 1500 म्हळ्यार 1200 वर्सां साम पेद्रोची बाजिलिका रोमांत ओमते पडून मागीर नवी बाजिलिका केली खंयचेंय आमी बांदिल्लें जावं दी खंयच्याकी वायदो आसा वायदनांतलें कांय ना सक्टक वायदो आसा ह्या कुडीक वायदो आगी ना आतां वायदो कितलो गोता गे देवाक अर्गांक गोत्तू नातल्याक खंय म्हणी तुमच्या कुडीचो वायदो गोत्ता आसलो जाल्यार तुमी घरा आशिल्ल्यांक 12 ब्रेस्तार 13 शुक्रार करता आसल्यार कित्याक म्हळ्यार वायदो लागीं लागीं जाता हांव मरता थोडीं जाणां बेश्टे म्हणचे तांणी हांव मरता मरना माग म्हणून हांकां चुरी मरोंक मोग ना बसनातली खंयची मरनाक माग म्हणटात ताका म्हणचे ह्या संवसारांत जियोंक मनीस जावन जियोंक जाय म्हणून मागलाय तुवें म्हाका अल्ली आवय बापूय जाय ह्या धर्मान जियेचे ह्या फिरगजेच्या गडी भितर जियेचे म्हणून इचारलाय तुज्या कडेन कोणें म्हणे इचार नासतना तूं गेला न्ही तुका मागीर काले मरना मागताय जियोंक माग कलें जिवीत गोत्ताय सक्टा विशांत बरें चिंतचें जिवीत दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट देखून मस्त जाणांचें करेजमी फैल क्रिस्तांव धर्मी फैल जिविती फैल पुराय फैल कुमसारी फैल कित्याक गोत्ताय चिंताप सामा करूं ना तूं चिंताप सामा करना जाल्यार पंचांग नासतना बिल्डींग बांदल्या बरी जालें द थिंकींग इन द मायंड इज द फावंडेशन ऑफ युअर लायफ थिंकींग यू कॅन चेंज तुजें चिंताप तुवें बदलियत नथींग एल्स यू कॅन चेंज देखून खंयचेंय तुवें बदलूंक जायना तुजीं बोगणांय बदलूंक जायना बोगणां म्हळ्यार काले राग मोसोर मोग काकुळत आनी काले भिरांत सकड पॉझिटीव आनी नेगेटीव म्हणून ना तशें कांय ना पॉझिटीव नेगेटीव ना ते आमची भास ते पॉझिटीव नेगेटीव तुजें चिंताप सामान आसतना जालां एवरीथींग इट इज हर एक बोगा पावपळे तें एक बोगणा पूण तुवें थोडें पॉझिटीव नेगेटीव केलां कित्याक म्हळ्यार मंड सामाना चिंताप सामाना आमी कुमसार जाता कुमसारान सांगता आमी अशें तशें हें करना जालें तें करना जालें तशें जालें अशें जालें म्हणून ताचे उपरांत ओके आनी करनाका म्हणटात ते आनी तुका कर म्हणटात कोणी कुमसारान जायत म्हणटा आनी येताय येवच्या पटीन तेंत थोडे जाण आवय बापूय मरून 25 वर्सां जाल्यार आनी आवय बापायक गाळी दिला म्हणटा खंयच्या दिसाक येवन विचारचें हांवें मरून 25 वर्सां जाल्यान ती यत्त मात्र जाला कल आमची रीत चेंज युअर थिंकींग जस्ट इमॅजिन युअर थिंकींग एवरीथींग इज हियर
देखून तुका दुस्मान जायचे जाल्यार व्हेरी सिंपल, तुका दुस्मान जाय जाल्यार जस्ट तुजे चिंतपान कोणा विशयान पाड चिंत, कोणाय विशयान तूं पाड चिंत, मागीर त्या मनशान बरें केल्यारय पाड केल्यार कशें पाडत, बरें केल्यारय पाड, बरें उलयल्यारय पाड, कितें केल्यारय पाडत. कित्याक म्हळ्यार प्रॉब्लेम इज हियर, तुजें चिंताप समाना. सेल्फ मॅनेजमेंट म्हळ्यार एंत एकच मिनटान जाता म्हजें सेल्फ मॅनेजमेंट. त्या भुरग्यांनी अर्दो दीस दिल्लो म्हाका सेल्फ मॅनेजमेंट शिकोवपाक, म्हाका एकच मिनट पुरो म्हळें. जस्ट चेंज युअर थिंकींग म्हळें, चिंता बदलया म्हळें, एवरीथींग इज ओके. केदाळा हांव सगळ्या विशयांत बरें चिंताप, वंडरफूल थिंकींग, बरें चिंताप म्हळ्यार कालें. कोण म्हजो सड्ड मोग करतात पळय, या कोणाक म्हजो मोग करता सोडा, कोणाक हांव सड्ड मोग करता, लायक करता पळय, तांचे विशयान म्हजें चिंताप बरें आसता, तें म्हाका कोत्ता. तेंच चिंताप सगळ्या वयर दवर न्ही, प्रॉब्लेम केलें तुजें. हॅव दॅट सेम थिंकींग फॉर एवरीबडी. यू आर इन हेवन. तूं सर्गरत आसताय, देवानी कांय करूंक जायना तुका. आतां देवी तुज्या मुखार सरेंडर जाता, कोताय तुमकां. जर तर तूं हर एकल्या विशयांत बऱ्यांतलें बरें चिंताप दवरताय जाल्यार देवूच तुज्या मुखार सरेंडर जाता. कित्याक म्हळ्यार तूं सर्ग आसा करचें, दीस इज हेवन. हांगा आशिल्लें सर्ग लागाड काडन हांगासर तुजे राग मोसर झगड्या आनी मत्ती गोबर संकपाशण पुरा करन, मागीर मेल्ल्या उपरांत सर्ग मेळटा. खलें चिंतप आमी गेले. देखून क्रिस्तांव धर्म आसचो तुयेंत जस्ट ऑब्जर्व, पे अटेन्शन टू युअर थिंकींग. केदाळा म्हजें चिंताप हांव सारकें करता. चिंतपाचें ज्यूस घालें कोत्ताय. तुमी आतां ज्यूस पळयला, ज्यूस पियेला ते तुमी जिणयान ते दोळ ज्यूसूच पिवना न्ही खंयचोय. ज्यूस म्हळ्यार जुदेव JEW ज्यूस न्ही, JUIC ज्यूस पळय न्ही. तें तुमी ज्यूस काडचें, फ्रूट पुरा कुसोन गेला, ज्यूस काडयेत, ज्यूस काडून जाता कुसोन गेल्यार. ज्यूस बरो आसता की कसो आसता कुसोन गेल्ल्या फ्रुटाचो? काडटात गी ज्यूस तुमी? ना, तकली सामानांतले काडिना, तमाले काडिना. तुमी ज्यूस काडटना पयलें फ्रूट कशें आहा पळयतात न्ही. तुजी बोगणां म्हणटाय पळय तूं, इमोशन, लूज मोशन न्ही, इमोशन, बोगणां. तुजी बोगणां, इमोशन्स आर द ज्यूस ऑफ युअर थॉट्स. तुज्या चिंतपाचें ज्यूसूच तुजी बोगणां. जर तर सगळ्या विशयांत हांवें बरें अभिप्राय, बरें चिंताप दवरलां जाल्यार हर एकल्याचें हांव मोगान काकुळतीन आनी बोगसाणें पळयता. कित्याक म्हळ्यार द ज्यूस ऑफ युअर थिंकींग इज युअर इमोशन. प्रॉब्लेम सॉल्विंग म्हळ्यार एंत. प्रॉब्लेम सॉल्विंग टॅक्निका खातीर म्हाका आपयल्लें PUCच्या भुरग्यांनी. तांणी 2 घंटे दिले, म्हणजे 2 मिनटान खबर. डोंट डू एनीथींग. एक्चुअली देर इज नो प्रॉब्लेम म्हळ्यार. प्रॉब्लेम म्हणटा ना, आसा जाल्यार तुज्या मांड्या भितर म्हळ्यार तूं तकली सामान आसतना प्रॉब्लेम जाता म्हळ्यार. एक्चुअली देर इज नो प्रॉब्लेम. प्रॉब्लेम आसूंक साद ना. इट इज इम्पॉसिबल टू हॅव ए प्रॉब्लेम. कोताय तुमकां? ह्या लायफांत, ह्या जिवितांत, संवसारांत खंयी प्रॉब्लेम आसूंक जायना, तुजें थंय आसूंक जायना. आसा जाल्यार तुजें चिंताप सामाना. देखून प्रॉब्लेम तो पळय रशियाचो अध्यक्ष पुतीन, व्लाडिमीर पुतीन, ताचे आवय देवबिरांतेचे क्रिस्तांव. बापूय मात देवा पात्ये नातलो, पुताची गत पळय. बापूय देवाक पात्ये नातलो ताचो बापूय. देखून आवयन ताका गपचीप कोणा कळनातले बरी बावतिजम दिल्लो, ऑर्थोडॉक्स इगर्जेन, आमच्या न्ही, ऑर्थोडॉक्स. ताची चिंताप समाना. चिंताप एका मनशाचे सामान आसतना युक्रेनान जाता पळय रक्ताचे वळ, पळया तुमी. ताणें जर तर ताची चिंताप युक्रेना विशयान सामा केलें जाल्यार वॉर रावलें, झगडे रावले, थंय गडी रावली, मिलिटरी पार्टींग गेली, एवरीथींग इज ओके. पूण लगाड काण जाला न्ही ताण्यांनी. पळया, एक चिंताप सामान आसतना कितले सत्यानाश जाता. म्हजें चिंताप सामान जाल्यार देवान कांय करूंक जायना. देव कांय करिना. नाजाल्यार देव आडयना. बेश्टें तुमी तकली पाड करनाका. देवा तें सामा कर, हें सामा कर, तें रशियाचें आनी युक्रेनाचें झूज रावय, हें कोरोना व्हायरस रावय, तकली पाड करनाकात. देवाच्या हातांत ना तें पुरा. सर्ग कोणाच्या हातांत आहा? सर्ग नियमकोंड तुमच्या लेकार सर्ग नियमकोंड कोणाच्या हातांत आसा? उलयत ना तुमी. कोणाच्या हातांत आहा?
हे 50-50 अर्धे आमच्या हातान अर्धे देवाच्या हातान काय ही देवाच्या राजातान सड्ड पयस ना ही म्हळ्यार देवाच्या राजातान सड्ड पयस ना म्हळ्यार लग्गी आसा म्हण न्ही आसूं दी कालें जावन दी आं चिंताप सामान आसतना आमी प्रॉब्लेम करून गेल्यात आनी बूध नातले चिंताप सामान आसतले प्रॉब्लेम सामा करूं येतात तुजें चिंताप सामा कर एवरीथींग इज ओके एवरीथींग इज वंडरफूल ह्या संवसारांत एवरीथींग इज वंडरफूल थोडे वंडरफूल जाल्यात वंडरफूल म्हळ्यार FUL FOOL जाल्यात कित्याक म्हळ्यार चिंताप सामाना कोणी ह्या विशयान तकली करनात आवडला आमी उलोवन आसल्या हांगा तुमचें हें मागणें सुरू जावचें पयलें एक भावा कडेन उलोवन आसलें ताणें म्हळें हांगा लोक येनात कित्याक म्हळ्यार आदीं पाद्र्याब येतले तांच्यो बारीक आवाज करून बारी पावरफूल रेतीर आनी पुराय करतले तशें अशें म्हणून हांवें चिंतलें ते पुरा आतां समाज जाले जायचे ते तांच्या जाग्यार सर्गींचे राज आसार करता देखून येनात म्हळें तें कांय म्हणना म्हाका ते येनात म्हळें पूण ते पाद्र्याबा निमती न्ही जाल्लें पाद्र्याबा निमती जाल्लें शेळें शेती ना तुजें चिंताप सामा करीचें जाल्यार तें तुवेंत करीचें पाद्र्याबान करची गडाय येना पाद्र्याबान ताचें चिंताप सामा करियेत देवानी कांय करूंक जायना तेवढं आसता बरा आमी विशय मा सांगचे तुका हर एकल्यानी तुमकां सर्ग जायचे जाल्यार बायलेक सर्ग जायचे जाल्यार बायलेन तासा करीचे सोडून गोवान आसा करूंक जायना खंय म्हणी गोवान बायलेक सर्ग आसा म्हूण करी जाल्यार तो ओग्गीपणान पडून मरता तो ओग्गी मरता मरच्या पयल्यान मरता तशेंच गोवाक की बायलेन कोणेय कोणा सर्ग आसा करूंक जायना मुजें चिंताप हांवें सामा करता वरेक देवी कांय करिना कांय करूंक जायना जस्ट पे अटेंशन टू युअर थिंकींग तुका केदाळा बेजार जाता केदाळा तुका राग येता केदाळा तुका मोसोर जाता केदाळा तूं कंजूसपणां करताय यू जस्ट पे अटेंशन आदांव की तेंत म्हणलें पे अटेंशन आड व्हरलेल्या रुखाच्या फळां खायनाका म्हळ्यार यू पे अटेंशन ताका नंत तें दोगांकी ना बायलेकी ना गोवाकी ना पे अटेंशन कित्याक त्या रुखाचें फळ खावं नजो म्हणून विचारलें ताणें देवा कडेन ना मागीर म्हणटा काले देवा हांवें खावं ना देवा आदांवची जा पळय तुवें कित्याक तें आड व्हरलेल्या रुखाचें फळ केलें देवान येवन विचारचें पडलें ताच्या कडेन देवाची एक गत पळया आनी मर्यादेन वश येताले देवा कडेन सांगताले देवा तुवें सांगिल्लें त्या रुखाचें फळ खावं नजो म्हणून म्हजो मांडो सामान नासलो म्हजें चिंताप सामान आसतना हांवें केलें तें आनी मुखार म्हजें चिंताप सामान करता आनी आपूण की वचना खावं की वचना म्हणून सांगिल्लें जाल्यार एवरीथींग वूड हॅव बीन ओके पूण ना देवान येजें पडलें ताच्या पांयां तळा आयलो देव येता आनी विचारलें तूं खंय आसाय ताची जापूत ना ताचे उपरांत तुका बेंक कितें आतां भियेला तो येदोळाचो बेनांतल्या भियेला आंबट केल्ल्या गळ्या लागील आसता आंबट केल्ल्याक गळ्या लागील आसता भियेला देखून तुवें मागीर देवूत ल्हान जालो ताच्या मुखार तूं आड व्हरलें रुखाचें फळ म्हणून केलें देवा गोत्ता केल्लें तरी पळय देवाची रीत पळया कितली अपुरबायची रीत पळया डायरेक्ट देवान सांग येता आसलें बासनातल्या तुका कांय नाका म्हळ्यार केलाय निकाळंगाचें म्हण येता आसलें ना देव करिना हें पुरा मनशांनी मात करचें देव इतलो मोगाळ गे कोणेय तुमकां देव सांगला जाल्यार तुमच्या पातकाचे लेख दवरता मेल्ल्या उपरांत शिक्षा दिता म्हळ्यार त्या मनशाक देवाचो कांय अनुभव ना तुमकां सांगिल्लें देव काकुळतीचो सागोर बोगसणेचो दातार पूण बोगसणेचो दातार आनी काकुळतीचो सागोर जाल्यार तुज्या जिवितांत सर्ग आसा करूंक देव येना मुखार कित्याक गुत्या मागीर तुका काल्यार आसलां कर्माके तूं तुज्या जिवितांत सर्ग आसा केलें जाल्यार तुज्या कुटुंबांत आनी शेजारा हर एक कडेन तूं सर्ग आसा करताय हर एक कडेन करताय जस्ट पे अटेंशन टू युअर थिंकींग जस्ट ऑब्जर्व करा कोणाच्या विशयांत म्हजें चिंताप कांय पाडा गी पळया बरें आसा गी पळया जस्ट आनी तुमी चिंताप सिलेक्ट करतना थिंकींग कोणा विशयान तुमकां बरें चिंताप आसा पळय तें सट्टांक एप्लाय करा थोड्या जाणां विशयान तुमचें चिंताप सो हांव रागी ना मोगी ना म्हणटा थोडे जाण दॅट इज अ स्टुपीड थिंकींग एकच राग आसाचें नाजाल्यार मोग आसाचें दोनी ना म्हळ्यार तूं मेलाय राग आसल्यारय मेलाय राग आसले मेल्यात जीव आसून मेल्यात देखून मेल्ल्यांक मेल्लेच मातये पावून दी तूं ये जेजून म्हळ्याक घाले तूं ये देखून जेजूक बेना पळया तुमी पॉन्स पिलात व्हडल्या ते गव्हर्नराच्या कादेलार बसून हाका कुर्साचे मरणाचे परमाण दिता हाका लेखा भायर
ताका गोत्ता आनी करचे कांय ना खाली ही कूड रक्ता मासाची लागाड काडची इतल्यान ताणी आज नातल्या पालां ही कूड मोरचीत गोत्ता ताका काल जायते करा देखून ताणें एकच एकल्या सांगून न्ही जेजून आपणाक कुर्सार मारचे तुमी इल्लो सपोर्ट करा जुदास इल्लो विरोध आसा देखून तुमी 11 जाण म्हाका इल्ले सपोर्ट करा म्हजे वट्टो रावा कित्याक म्हळ्यार आतां धरूंक येता आमी खंय म्हणे लिपोवन बसया म्हण सांगलें की ताणें एकल्याचो म्हणी सपोर्ट विचारलो गी जुदास इस्कारियो ताका गातान पाराधीन करूंक गेल्लो ताचोय मांडो सामाना ताचे चिंता कांय सामाना जुदास इस्कारियो ताचे कित्याक म्हळ्यार ताणें चिंतिल्ले बरी जेजू चलना मस्त जाणांचे प्रॉब्लेम तेत ताणें जेजू सांगचे जेजू हें करनाका हें कर हें अशें जाय तें अशें जाय तुमी ताका बेश्टें दुरसोवचें जुदास इस्कारियोताक आज त्या दिसा एकलो आसलो आज जुदास इस्कारियोताचें व्हडलें टीम आसा पवित्र सभेन ते कशें कोत्ताय जुदास इस्कारियोताचें टीम कशें कोत्ताय बरे मनीस हे पाड मनीस न्ही बरे मनीस हे काले म्हणटात कोत्ताय जेजू अशें नाका हें नाका हें नाका अशें जाय कोरोना व्हायरस नाका तें नाका तें नाका ते येता जाल्यार येवन दी पूण आमच्या ह्या वटेन नाका आमच्या घरा नाका आमच्या शेजारा नाका मागीर जाता जाल्यार आमच्या बारात नाका उरल्या कडेन गुतना म्हाका कालें करा म्हणून जुदास इस्कारियोतान केलें सांगलें बरी जालें न्ही तोय तेन्ना म्हणलो ताका जेजून हें पुरो बॉक्साणें काकूळ तूं मोग नाका ताका रोमाघरा मुखार जेजून दाखय जे ताची छाती ताची आजापां मेल्ल्यांक जीव केल्लें कुड्ड्यांक दिश्ट दिल्ली आनी कले आस्पत्र्यान समज जायनातले केजी सामा केले पळय जेजून एका उतरान तें रोमाघरा मुखार दाखोवंक जाय जेजुदासाक जुडस नेवर एक्सेप्टेड जीजस एज जीजस इज तेत ताचें मिस्टेक जुदासाचे चिंता जेजू विशयान कंप्लिटली ऑपोजीट खंय पावलो पळय पेद्रूचे चिंता बी समानांतलें तो कांय बागी न्ही पूण मच बेटर देन जुडास इस्कारियोट पेद्रूचें कालें गे म्हळ्यार देव तुका निर्मिनान जावन सोमया तें तुका घडचें नाका तें म्हळ्यार कालें कुर्साचें मरण नाका मरचेंत नाका तुवें तूं मेलें जाल्यार आमची कॉलरां हांगा वयर येना तांची इल्ली कॉलरां वयर गेल्लीं जेजूच्या शिसांची कित्याक कोत्ताय हारी लोक येता धर्माक गुण जातात तुमी मार्कूस वांजेल मार्कान बरयल्लें वांजेला आपले अध्याय 2 वाचा थंय खंयगी आसा म्हाका सामावड आसना खंयचें वाक्य म्हणून सक्कडी तुका सोदतात दुसऱ्या अध्यायांत आसा सक्कडी तुका सोदतात म्हळ्यार अर्थ कालें कोत्ताय हांची गजाल कालें कोत्ताय पेद्रूची सिमांव पेद्रूची आनी उरिल्ल्यांची आमी हांगा एक आस्पत्र बांदया कित्याक म्हळ्यार तूं धर्माक गुण करताय थंय ना तें भितरलो गूड सांगचें तुमकां थंय सक्कडी तुका सोदतात आमी आस्पत्र बांदया वखदाडीचें म्हणना नर्स कंपावंडर आनी कंपावंडर नर्स दाक्तेर सर्जन कोणी गरज ना कित्याक म्हळ्यार फ्री वखद नासतना जेजू गूण करता न्ही मस्त बरें जाता तें आनी आस्पत्रेच्या बिल्डिंगाक कांय टेन्शन करची गरज ना आमी हांगा गूण केल्लें पळोवन तो लोक नातल्यार रीण कांडिया तांचे जागो म्हणी करून दितात कित्याक म्हळ्यार हांगा धर्माक गूण जातात न्ही लोक दिता लोकांक आपले आज्यापान जातात म्हळ्यार आपले ते तांची भितरली चाड्डी काश्टी समिती करून दितात ते कित्याक म्हळ्यार आज्यापान जातात न्ही गे तेत थंय जावाल सक्कडी तुका सोदतात आज हांगा आस्पत्र बांदया जुदास इस्कारियोत आस्पत्र्यांत हें फायनान्स ऑफिसर पेद्रो हें डीन ऑफ कालें मेडिकल डीन या सुप्रिंटेंडंट थंय पुरो आमी मॅनेज करता आस्पत्र तुवें जस्ट आसल्यार पुरो हांगा पिडेस्ताक गूण करूं फेमस जाता आमी जेजून कालें केलें कोत्ताय या झक्क तेत घडये तो उठून गेलो या आमी दुसऱ्या हळ्ळेक थंय हांवें शुभ वार्ता प्रगट करीचे एक घडी रावना तो मातेवाच्या मार्कून बरयल्ल्या वांजेलांत अध्याय 2 आत्तां सांगिल्लें आसा थंय सक्कडी तुका सोदता जुवावन बरयल्लो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 15 थंय कालें कोत्ताय 5,000 दादले म्हळ्यार 50,000 लोक धर्माक जेवलो पळय धर्माक जेवलो न्ही तांकां चिंतलें तांणी हाका आनी आमी राय केलें जाल्यार आनी आमकां रांदची गरज ना घरा हॉटलाक वयची गरज ना हांगा फ्री जेवण मेळटा काल्याक कश्ट काडीचे आमी हांगाच रावया त्या देखून ताका राय करून भायर सरले सक्कड आमकां मेळटा देखून राय करूंक भायर सरतना वो नंत थंय सीदा दोंगराक गेलो आतांच्या काळाचें जाल्लें जाल्यार हे पेपरार टिवीर
आनी वॉट्सॅपार तांतू आंतू आंतू येया तुमी येया यारांक किया पोनाडा म्हणून कालें हांगा एकलो राय जाता म्हणून तुमी काम सोडून पुरा सोडून कामाक रजा घालून काम गेल्यार तितलेंच गेलें म्हणून धांवन येतात पुरा कित्याक म्हळ्यार हांगा एकलो राय जाता आनी मुखार टेन्शन ना पुरा फ्री देर इज नो फ्री लंच गोता तुमकां देर इज नो फ्री लंच एक धर्माक जेवण म्हणून ना हांव धर्माक जेवता जाल्यार कोणेंय ताका पयशे दिल्यात कोणेंय करचिलां आनी म्हाका धर्माक मेळना त्या देखून जेजूचें चिंता पाव पळय तितलें बरें आसलें गे ताका स्वस्थ कळितालें तो आयिल्लो आजापां करूंक न्ही आसपत्र बांदून धर्माक गूण करूंक न्ही ताका आसा संवसारांत मस्तात आसपत्रे धाकटेर तो आयिल्लो धर्माक जेवण दिवंक न्ही 5,000 50,000 दॅट वॉज नॉट इज पर्पज तो आयिल्लो लोकांनी तांचें चिंता बदलून जिणी बदला म्हळ्यार कालें जिणी बदलून जाता सोडून सोडा तें एक जिणी तें करूंक वचनाका जिणी बदलूंक जायना चिंता मात बदलयत पातकी जिणी बदला बरी काबार सत्माना वर्साकी आयकतात पूण जावचें काय ना म्हळ्यार हें बदलाल्या शिवाय खंयचेंय बदलना जिणी बदलूंक जायना वस्तूर मात बदलियत वेस बदलियत बरें पावडर शंटांनी पुरा घाल इल्लेशें बरें दिसचें थोडो वेळ मात मागीर परतून देत गाणं मागीर नायजेत पडटा चिंता बदलिया जिणी बदलिया म्हळ्यार हे म्हज्या फाटल्यान काल्याक पाद्रे जावंक सिस्टर जावंक आनी हें जावंक न्ही ब्रदर जावंक न्ही थोड्या जाणां विचारलें हे म्हज्या फाटल्यान काल्याक म्हळ्यार ताणें चिंच्या काल्याक वता हे म्हज्या फाटल्यान पाद्रे जावंक सिस्टर जावंक बिसायब जावंक न्ही हे म्हज्या फाटल्यान काल्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत सर्ग आसा करूंक हे म्हज्या फाटल्यान म्हज्या मुखार न्ही म्हज्या फाटल्यान हे नाका पेद्रोक नाका देव तुका निर्मिना जावं सोम्या तुका तें घडचेंत नाका आमी म्हणटा न्ही देवा ते एक निर्मी नाका देवा आमकां नाका देवा ते आमकां एक राख देवा आमकां एक सांबाळ देवा शी आमी तांणी सांगिल्लें बरी करता आमी वी आर डुईंग जुदास इस्कारियोतांनी पेद्रून सांगिल्लें आसा बारपोटी कळीत नासतना आमच्या जिवितांत जाता आमकां मात गुत्तू ना तें देखून सर्ग आनी यमकण देवान आमच्याच हातान दिलां द्वितीय नियम पुस्तक अध्याय तुमकां 1.5 घंटो जालो घेवन नांगा म्हाका तें हें काकेर करचें आतां कित्याक म्हळ्यार 1.5 घंटो जावंक आयलो तुमकां हात पांय रूख जावंक तुमचे बसयल्ल्या कडेन हांव आखेर करता मागीर एक अर्दे वर आमी कांतार आनी इल्लेशें विराम तुमकां आसूं दी 5 मिनटां आखेर करता म्हाका हें बियाचें एक आखेर करूंक कित्याक तें म्हळ्यार जेजू कुर्सार मारचे जेजूचे आटे विटे जेजूचे वळवळे पूण जेजूक एकल्याक बेंत ना सक्टंग बे पिलाताक जर तर जेजू कुर्सार मारचे फॉर्मण दिना जाल्यार ताचो उद्दव येता कित्याक वता ताचो उद्दव येता हे सांगतात पिलाता लागीं गेल्ले जुदेवांचे याजक म्हणटात चक्रवर्तीक आळे तुजो असिस्टंट पिलात हांगा रोमांत आनी एकलो नवो राय जाता चक्रवर्तीच्या वयर एकलो राय जाता म्हणटना ताका मरणाची शिक्षा दिवना ताणें पिलाताचो उद्दव येता कित्याक म्हळ्यार आनी कालें गेलां गो तें आनी पुरा गुंडेलां जेजून खंय म्हणलो ना हांव जुदेवांचो राय म्हण ताणें सांगूंक गुत्तना आनी ताच्या तोंडान गेलां जुदेवांचो राय म्हणटना रोमाचे इल्ले भियेतात कित्याक म्हळ्यार तांकां येदोळ राय आसा चक्रवर्ती तांकां तूं देवाचो पूत म्हळ्यार रोमागारान टेन्शन ना तूं देवाचो पूत म्हळ्यार तांकां बेना पूण तूं खंय म्हणी राय म्हळ्यार संवसाराचो ते भियेतात हेरोदी भियेता कित्याक म्हळ्यार ताचें काम येता तोय राय पिलाती भियेता कित्याक कोत्ताय रोमाच्या रायाच्या हाताखाल पिलात आसा सक्टांकी बे त्या देखून बियानंत पिलातान ताका मरणाची शिक्षा दिजेत पडटा नाजाल्यार फाल्यां चक्रवर्ती खबर मेळ्ळ्यार पिलाताचो उद्दव असोंका कितलें बे पळया मागीर लोक रामाच्या आयतारा वजान्ना म्हणून दाविदाच्या पुता जय म्हणले आनी तांतले पैकी थोडे ताच्याकी पयले जेजूच्यात आशिर्वादान आनी मोगान गूण जाल्ले गत्ती गटाचे आज काले म्हणटात गोत्ताय कुर्सार मार ताका कुर्सार मार तांकांय बे जर तर तांणी तशी बॉम्ब मारना जाल्यार कुर्सार मार म्हणून जेजूक फाल्यां तांकां सिनागोगांतान भायर गेल्यार जुदेवाच्या धर्मांतान भायर गेल्यार बे इगर्ज मतेतान भायर गेल्यार थोड्या जाणां बे थोड्या जाणां कांय ना तूं भायर गेल भितर गेल कांय तोंदरे ना तें आतां इल्लें बदललां त्या वेळार तांकां भयंकर बे आहले लोकांक जर तर आमी जेजूच्या विरोध कुर्सार मार म्हणना जाल्यार जुदेवाचे मुखेली आमकां आमच्या धर्मांतान जुदेव धर्मांतान भायर गेलें जाल्यार
सिनागोगाक येनातले बरी डिसमीस केलें जाल्यार देखून बियान ते म्हणटात कुर्सार मार सक्टांक कितें रोमाचे सोजेर जेजूक हें कांट्याचो मुकुट न्हेसयल्ले आनी ताचे जरबंदाचे मार मारिल्ले तांकां बें खाले कोत्ताय जर तर जेजूक जरबान मारिना जाल्यार आनी कांट्याचो मुकुट ताका न्हेसयन ताका लागाड काडच्या पयले ताची आडां आनी मांस आनी आडां पिठो करना जाल्यार तांचे उद्दव येता रशियाच्या अध्यक्षाच्या ऑर्डरान थंय बॉम्ब घालतात पळय तांकां बेंक घालें कोत्ताय बॉम्ब घालना जाल्यार ते समाज तांकां दिल्ले ड्युटी तांणी करना जाल्यार तांकां मागीर मिलिटरी तावन काण जैलांत घाले म्हूण तांकां बियानंत सक्टांकी जेजूक एकल्याक मात्र ना खंय म्हणी आसा की सक्कोड बियान आसात देखून पेद्रून वळखना म्हळ्यार जाय म्हणणें बियान म्हळें पेद्रो पाड न्ही तुमी चिंती नाकात तशें बरा जाय म्हणून ताणें बियान म्हळें जुदासी जीवघात केलो जाल्यार बियानंत जीवघात केलो ताणें पूर्ण किबें सक्कड बियान देदेस परजन जुदास जीवघात केले पेद्रू बियान वळो कसा म्हळ्यार खंय म्हणी हाकाय ओडून 4 पट्टी जाल्यार मार धर्माक मार खावन मागीर न्हिदी पडना माराचे दुखेन म्हणून बियान वळखूच ना म्हळ्यार सक्टांक किबें नातुरलो एकलोत जेजू कशें जालें अरे जेजूक जालें जाल्यार तुका आनी म्हाका कित्याक जायना म्हजें सवाल तें कित्याक म्हळ्यार तो ही मनीस उडासदोरा थोड्या जाणांक भारी सुलभ तो देवाचो पूत ताका 2 सैम आसले देवाचो सैम मनशाचो सैम आमच्या बरी न्ही कळ्ळें परत ताळ मुळनातले उलोवणें आमच्या बरीत ताका वळवळला तो आमच्या बरीत दूख बगला कित्याक म्हळ्यार ताचे देवाचे सैम खंयच्याच रितीन मनशा सैमाच्या गडितांक अडकळ घालिनातले खंयच्याच रितीन ताचे देव सैम मनशा सैमाच्या संगतीक मोदें पडना देखून तुमी चिंती नाका जेजू भियोना म्हळ्यार ताचो देवाचो पूत आनी देव सैम आसले म्हणून ना आमच्या बरीत पाताक मात्र सोडून सगळ्यांत आमच्या गतीन जियलो म्हळ्यार चिंता बरें आहलें ताचें जेजूचें वंडरफूल थिंकींग अबावट एवरीबडी कुर्सार मारिल्ल्या विशयान ती ताची चिंता वंडरफूल कुर्सार मारून योजन केल्ल्या विशयान ती ताची चिंता वंडरफूल ताका गातान पारदीन केल्ल्या जुदासा विशयान ती ताची चिंता वंडरफूल ना जाल्यार पयले उंडो बुडोवन ताका दिता की जुदासाक तो निमाणें जेवणार पयले उंडो बुडोवन दिला जुदासाक तूं वेताय ते बेगीन कर म्हणून सपोर्ट करून धाडला ताका ताणें वेचांका लाका लागाड काडूं यू सी आमकां तुमकां साद गे साद आसा just pay attention to your thinking just pay attention have a wonderful thinking about anything and everything स्तुति महिमे हालेलूया ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ ಓ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ತಡೆಯ ಪೆಟ್ರೋಲ್ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸು ನಾಮದ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ ಯೇಸು ನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಅಂಧಕಾರವೇ ಮಾಯ ಓ ಯೇಸು ನಾಮದ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ ಯೇಸು ನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಅಂಧಕಾರವೇ ಮಾಯ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಸಪ್ನ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ
स्तुती महिमे ताळयो भेटया त्याच पवित्रत्याचो स्पर्श आणि तो स्पर्शांत जेजूची महिमा आणि जेजूची महिमा या संसाराचो सर्ग म्हणटा गीतागार देखून आम्ही सांगता म्हणया ಏಸುನಾಮದ ಜಪದಲ್ಲಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ಸ್ಪರ್ಶ ಏಸುನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಭೂಮಿಯೇ ಸ್ವರ್ಗ ಏಸುನಾಮದ ಜಪದಲ್ಲಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ಸ್ಪರ್ಶ ಏಸುನಾಮದ ಮಹಿಮೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಭೂಮಿಯೇ ಸ್ವರ್ಗ ಏಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಏಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಏಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಏಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಏಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಏಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಏಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಏಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गांदिव्या आम्ही अर्गांदिव्या ताजा नावाची स्तुती करूया ताका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपडूया अर्गांदिव्या आम्ही अर्गांदिव्या ताजा नावाची स्तुती करूया ताका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही परत म्हणूया सगळं आम्ही अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही पडूया सोम्यान केल्यात कितले विचित्रा देखा तुम्ही ताची विस्मिता तात असतात ताची कृत्या बाणाक ताच्या आम्ही कव्या सोम्यान केल्यात कितले विचित्रा देखा तुम्ही ताची विस्मिता महिमांग असतात ताची कृत्या मानाक ताच्या आम्ही कव्या अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपडूया सर्ग संसार ताणे रचला खाणा जेवणान आमकां पोसना वायटा वेगणांत येदोळो राखला पिडे शिडेंत ताणे सांबाळ्ळा सर्ग संसार ताणे रचला खाणा जेवणान आमकां पोसला वायटा वेगणांत येदोळो राखला पीडे शिडेत ताणे सांबाळ अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिया ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही अर्गां दिव्या आम्ही अर्गां दिया ताच्या नावाची स्तुती करूया ताका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही पडूया
सतानी तीन तो सल्ला मोगामाई पसन भरला सदांच विश्वासी तोरला तो सदांच घालतो जावन चियेला ते सोम्या लागीं आमी उपकार मागया सोम्या म्हज्या जिवितान कालतेपण म्हाका शिकय सतानी ती जिवंक शिकय मोगामाई पसन हेरां लागीं शिकय सदांच विश्वासी रावंक शिकय म्हूण आमी मागया सतानी तीन तो सल्ला मोगामाई पासान भरला सदांच विश्वासी तो भरला कलतो सावन तो चियेला सतानी तीन तो सल्ला मोगामाई पासान भरला सदांच विश्वासी तो भरला कलतो सावन तो चियेला अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिया ताज्या नावाची स्तुती करया ताका नावार महिमा दिया ताचे समोर आमी सरपडया अर्गां दिया आमी अर्गां दिया ताज्या नावाची स्तुती करया ताका नावार महिमा दिया ताचे समोर आमी सरपडया ताचे समोर आमी सरपडया ताचे समोर आमी सरपडया Praise the Lord. Praise the Lord. सकलावण्या Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मार्कन बरयल्ल्या शुभ वार्तेंत अध्याय 10 वाक्य 17 ते 22 जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशीं धांवोन आयलो एवढा आसतोरा सोलोन येवना तुमच्या आमच्या बरे धांवोन आयलो आनी ताच्या पांयां सरशीं दिंबी घालून ताचे लागीं विचारूंक लागलो म्हळ्यार कुमसाराक आयला जायचे दिंबी घाली म्हळ्यार कुमसाराक आयला न्ही येव कुमसाराक आयला म्हण हांव सांगना जायचे म्हूण चिंतच्या बऱ्या मेस्त्रे सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत जाय जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय बरो म्हणलो एकलोच देव उपादेश खंयचे तूं जाणाय जिवेशी मारी नाका प्रद्वार करी नाका सोरी नाका फोडसाक सांगा नाका लुकसाण करी नाका तुज्या आवय बापायक मान दी तो जाप दिवन म्हणालो मेस्त्री हें सगळें म्हज्या भुरग्यापणांतावनूच हांव पाळून आयलां तो व्हडलो जेजून ताचेर मोगान गेल्ली दिश्ट पाटी काडी नासतना म्हळें तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा वस तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडो दुर्बळ्यांक वांटून दी सर्गार तुका दिर्वें आसतलें उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो पाटी गेलो कित्याक यथेश्ट आस्त बदीक ताका आसलें देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्त येताना जेजूक मेळोंक येताना संतोशान आयिल्लो धांवोन आयलो म्हळ्यार संतोशान आयिल्लो जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत यमकोंडाक गेलो खंय म्हणी आसा की हाळे कंतिश्ट जावन गेलो म्हळ्यार यमकोंड म्हळो हांवें खंत यमकोंड आकांत एंग्जायटी यमकोंड बेजाराय ती जाली ओडल यमकोंड मागीर राग मोसर हागे पुरो यमकोंड मागीर सुखी सोदून काडचे उरिल्ल्यांचे कोण समाना म्हूण पळोवचें आपणाचे सुखी हेरांक जबाबदार करचे पुरो यमकोंड पूण हो मनीस बरो मनीस हो कित्याक गुताय वो
भुरग्यापणांतूनच सगळे उपादेश पाळनाय लागे हांवें पाळूना भुरग्यापणांतून न्ही भुरगे पूर्ण मूग जाल्ले उपरांत ती म्हाका सुमार पटी उड आसा उपादेश पाळिनातले म्हज्या की मस्त बरो हांव चिंता तुमच्या की थोड्यां पैकी हो बरो गी म्हणून सक्टा गुतना म्हाका कित्याक म्हळ्यार हर एक उपादेश हो पाळला हर एक उपादेश पाळला त्या देखून तो गत्तार आयला गत्तार म्हणचे म्हळ्यार धैर्यान आयला तो जेजू लागीं काले म्हणूंक जेजू तुवें विंचून काडिल्ले 12 जाण आसात पळय तांच्या की हांव बरो ते एकले समानान ताणें विंचून काडिल्ले एकले समानान तांची एकल्याची गजाल पळयल्यार आकरे बरें ना जाल्यार ते धांवता ते कुर्सा आतां मातेव मार्क लुका प्रमाणे जेजूचे मिसांव लागीं लागीं 1 वर्साचे तुमी चिंतूंक बरो हें काले हांच्या प्रमाणे 1 वर्स तांच्या प्रमाणे 3 म्हळ्यार मातेव मार्क लुका प्रमाणे 1 वर्सान जेजूचे मिसांव मोग जाला कित्याक म्हळ्यार तो केदाळ जेरुजालेमाक गेलो ताच्या मिसांवांच्या 11 वर्साच्या 11 ताका धरलें मारलें कुर्सार मारलें आनी पुनर जिवन जालो पूण जुवांवच्या लेखार जुवांवन बरयल्ल्या वांजेला लेखार जेजूचे मिसांव उणें म्हळ्यार 3 वर्सां आसलें कित्याक म्हळ्यार 3-4 पटीन जेरुजालेमाक गेला जेरुजालेमाक वेचें जुदेवांनी गलिलेयाच्या जुदेवांनी वर्सां 1 पोटी उडास दवरा जेरुजालेम म्हळ्यार लागीं लागीं 60-70 मैलां आसात तुमच्या बरी स्कूटर कार रिक्षा भाड्याची स्वंत गाडी नासली त्या वेळार खंयच्या वाटेन देखून 1 पोटी वर्साक वेतेले सडावत गलिलेयाचे जुदेव 1 पोटी पास्कांच्या परबे वेळार वेतेले ते पूण जेजू जुवांवच्या वांजेलांची 3-4 पोटी गेल्लो आसा म्हळ्यार अर्थ ताचे मिसांव 3 वर्साचे आसात जुवांवच्या वांजेला प्रमाणे मातेव मार्क लुका प्रमाणे 1 वर्साचे मिसांव ते कितें जावन मिसांव ते मिसांव वर्साचे लेख येना ते आतां जेजूचे मिसांव जेजू सांगता आसलेत एकलेय समानान कोण्णे ताका एकल्यान ताका निमाणे घडी आदार दिवना सापोर्टी करुना ताचो मोगाचो शीस जावन आसल्या पेद्रून म्हळ्यार तुका घडचें नाका तें बरें उलय नाका काल उलोवचें तें मनशा पुता धरतले मारतले बडयतले आनी तो मरतलो आनी तिसरे खल उलोवणें तें पेद्रूची जाव खल उलोवणें तें काल मरचें विचार बरोबर उलोवचें दुसरें घाले उलय जागो काणून आस्त काणाचे आंगड घालचे बिझनेस करचे ते बरें उलय हे पेंटींग करची नवी कर्ज पंचे ते बरें उलय हें खल उलोवणें जोर केला हाणें ताका पुरो न्ही जोर केल्ल्याक मुजसर शिलो पयसर सैताना कली आपल्या तो सैतान न्ही पूण सैतानाचे बुद्धी सैतान आपले सैतान आमचो सपोर्ट नासल्यार सैतानान कांय करूंक जायना सैतान आसा गे आसा जत आसा म्हणल्यार सवाल्यान आसा जत केदाळ म्हणसर गोत्ताय केदाळ म्हणसर मनीस आसा पळय ह्या संवसारांत त्या दळा म्हणसर कड्डाय जावन सैतान आसाचे कड्डाय जावन नाका म्हळ्यार हे आसाचे ताणें मनीस आसता रे मात्र मन जाती आनी सुकणी आनी जीवदाळी आहात पळय तांचे कांय उपाद्र ना आमकां मनशांक मन जाती केल्ले जाल्यार कांय उपाद नासले हे रशिया युक्रेन वॉर जायना आसलें मन जातीन सड्ड म्हळ्यार काय जालें ते पेटे सांगाता म्हणले समा गोंकले एकामेका साबण घाले मागीर वट्ट गेले राजी ते कितले फास्ट राजी सांगन त्या पेट्यांचे एकामेका साबण गाई करण जगरगन गलाटो करण गेले मागीर समाजले ते आमकां आपत्याचे कुमसारी पावना रेतिरेचे कुमसारी पावना मागीर कुमसार जाल्ले उपरांत थोड्या जाणांची गजाल काले गोते हांवें तशें केलां अशें केलां हांव म्हणलें तुवें आदल्या कुमसारान सांगले उपरांत काले उलोवचें परतून ते कली सवय ती एक पोवटी कुमसारान तुवें पाताक सांगलें जाल्यार मागीर ससनाक मूग जालें तें परतून काले उडास करचें तें तशें म्हळ्यार तुका कुमसाराचेर पातयेण येतना मागीर डावट तांकां कुमसारा सांगलें बॉक्सालांक गिना हांगी म्हण डावट तशें म्हळ्यार तुका तें गोतूच ना कुमसार म्हळ्यार कालें कुमसारान तुवें सांगलां थोडे पटी थोड्या जाणांचें उलोवणें कालें गोतें त्या पाद्रीक आयकलांक गिना हांगी म्हळ्यार आनी वेचें तें म्हाताऱ्या पाद्र्या भावटत ताका पयल्यांत आयकना ताका केप्प्याक तूं केप्पो आयकनातल्या पळोवन तुगे गेल्यात ते वडना कित्याक म्हळ्यार कुमसारान पातकां बोगसूंची पाद्रीन न्ही कुमसारान पातकां बोगसूंची जेजून पाद्र्या तें खाली एक जेजूचें हातेर मात्र मस्त जाणां गुत्तून हें थोडे जाण वळख असले पाद्र्याबाच्या ओट्टू वसाना ते कुमसारा कित्याक म्हळ्यार ताका कळटा म्हणून कल उलोवणें म्हणना ताका कळल्यार कळना जाल्यार कल बऱ्याक पडटा बॉक्साणें दिवचें देवान न्ही गे
बोक्सणे देवान दिचे जाल्यार पातकां देवानंत ऐकाचें निंगे चिंता आमच्या पळया देखून वो कुमसारा इल्लो की नांगी म्हाका गोत्तू ना म्हळ्यार दिंबी घाली म्हणटाना म्हाका कुमसारा असो उडास आयलो कित्याक म्हळ्यार थंय चडावत बोस म्हळ्यार कादेल धरून बसना थोडे कडेन कादेल आसतना कांय करूं जायना बोस सायबा आमी इल्ले तोंड पळोवन उलया कित्याक म्हळ्यार आमी पतकी तूंय पतकी देखून पतक्या विशयांत बरें समजता तें ना अयो तोंडच पळयना तें आसो पयलेच ना कुमसारान तुका आसो येना जाल्यार कुमसारा येताना तुका कुमसार असो अर्थ गोत्तना कुमसार म्हळ्यार इट इज अ सेलेब्रेशन कुमसार इज ए संभ्रम ये आमी गम्मत करया ऐका लागी तुमी ऐका लागी आमी खावन जेवन गम्मत करया काल्याक गुत्ताय वो मेल्लो आतां जीव जाला बळे तो मरोना तो काही मेल्लो तो मरोना तो जिवता पूण मेल्लो खंयच्यान जीव आसून मेल्लो तो म्हळ्यार ताचे वरबस ताका वरबस लागिल्ल्यान बापायचे आस्त काण गेले वरबस काडलो ताचो मागीर बूद आयली ताका वरबस एक यंत अडकळत ह्या मनशाची अडकळ मागीर पळया कुमसार म्हळ्यार एक इट इज ए व्हेरी जॉयफूल थिंग संतोशाचे संभ्रम तो म्हाका अजाप दिसचे थोड्या जाणांनी कुमसारा येता वरें ओगो आसता ते बरें आसतात मागीर काल जाता म्हणना थंय सुरू केलें गोड रडो मागीर बॉडी गेले उपरांत समाज जालें मात तूं कुमसार असो अर्थ तूं गोत्तो ना कुमसार म्हळ्यार कालें गोत्ताय कुमसार म्हळ्यार एक निर्धार इट इज ए डिसिशन थोड्या जाणांक हांवें थोड्या जाणांची बरी गजाल तांकां हांवें हेचे अप्रूप मिसाक थोडे जाण येताना ते सगळे मिसार आसता सुरवेर तावन अखेर पर्यंत सगळे मिसार अर्धे मिसार न्ही अर्धे मिसार आयिल्ल्यान कुमगार काणूंक ना तुमकां गोत्ता ती पाप साहेबाचे शिकोवण आसा मीस सुरू जाल्ले उपरांत आयिल्ल्यान कुमगार ना म्हणून हे तशें न्ही हे मिसाचे कांतार जावच्या सुरवेच्या कांतार जावच्या पयलींच आसात पूण कुमगार येनात कुमगार कोणो येनात मीस जाल्ले उपरांत हांवें लो विचारचें तूं कित्याक कुमगार कोणो येवना सगळे मिसार आसले न्ही कुमसार जावना जाप पळया कुमसार जावना म्हळ्यार अर्थ घालें गोत्ताय आमच्या लेकार कुमसार म्हळ्यार कुमगार काणूंक एक लायसन्स तुका गाडी चलयची जाल्यार लायसन्स जायचें न्ही नाजाल्यार पोलिसांनी धरल्यार फायन घालतात न्ही कळ्ळें चिंता पयलां आनी हे रेती येतात की कुमसार कुमगार काणून लायसन्स घे परवानगी घे कळ्ळो अर्थ काण गेला थोडे हांव हाका गेल्लो कॉलेजीच्या भुरग्यांक कुमसार तांकां काले कुमसार दोता समजना म्हाका तांकां कॉलेजींत थंय कुमसार दवरना जाता त्या जाग्यार पूण कॉलेजींत तावन ताणें इगर जेवचे ये लायनीर रावल्यात तांकां हांव कोण म्हणून गोत्तो ना पॅन्ट शर्टार कुमसार येताना हे बसून उलयतात हांव जस्ट आयकलें तांचें डिग्री करचे भुरगे पुरा हायर फर्स्ट क्लास आनी फर्स्ट क्लास हे काले म्हणटात गोत्ता एकामेका तांकां गोत्तो ना हांव आयकता म्हणून आनी हांव आयकल्यार तांकां हें फरक पडना वळख ना आपल्या ते म्हणटात तूं घालें पत्का सांगताय हांव मायक जोर केला बाबा जोर केला आनी तें काडलां हें सोरलां म्हणटा तूं घालें म्हणटाय हांव घालें म्हणचें म्हण काडलां तूं अशें म्हणून काय बूद नातिल्ले बँकरे कांय गोत्तो ना तांकां कुमसार हांगा इगर्जेन जायना हांगा सुरू जावचें मात इगर्जेन जावं दी पुनशेत जावं दी खंय आमी कुमसारा वेता पळय पाद्र्या लागीं थंय कुमसार जायना थंय खाली प्रस्तावने मात्र इंट्रोडक्शन जाता कुमसाराचे आरंभ मात जाता कुमसार निज गडाचे जाल्यार हांगातावन भायर वचचें इगर्जेच्या कंपाउंडांतावन भायर गेल्ल्या उपरांत कुमसार स्टार्ट जाता ते कुमसार म्हळ्यार कालें गोत्ताय कुमसार म्हळ्यार हांवें एक निर्धार करचो कुशेन वत्ता येन्ने कुशेन संतोशान निर्धार करचो कालें म्हूण निर्धार करचो गोत्ताय आयच्या दिसा खंयच्या दिसा आयच्या दिसा कित्याक आयच्या दिसा देवाच्या कॅलेंडरान कितले दीस हें विसर नाकात सकाळीं उठले हें विसर नाकात देवाच्या कॅलेंडरान 2 दीस एक आयचो दीस एक निमाणो दीस तो येवना येताना कळटा कळना जाल्यार म्हणना उरल्यान जिवाल्ल्यान कळटा आमकां कळचें म्हणना आमकां कळचें म्हणना जिवाल्ल्यान कळ्ळ्या पुरो ती सुदारसिता तुमी टेन्शन करनाकात त्या निमाण दीस टेन्शन करनाकात तो दीस आयल्यार कांय टेन्शन ना मागीर हांगा येवचें उरलें रेतीरेक आनी खंय वचचें उरलें पुरो प्रॉब्लेम सॉल्व त्या देखून आयचो दीस मात उरला त्या लेकार निमाणो दीस येना निमाणो दीस आमकां कळना न्ही तो आसल्यार एक नासल्यार एक देखून आयचो दीस मात सकाळीं उठले उडास तोरचे अयो देवाचो दीस आयलो म्हळ्यार सकाळीं उठले पयलें उठोन
तोंड उंचे दांत घासचे आणि ब्रेकफास्ट तयार करचे नाही ते मागीर करा. सकाळींची बेटोणी ती मागीर करा. मागीर पयलें उठल्या कुडले कोणाचेंय तोंड पळोवच्या पयलें लायटी घालचो नाका. काळोख काळखाकच उठा, लायट घाल उठल्यार व्हडना. पूण बेड्डार तावन येता न्हिदल्या जाग्यार उठच्या पयलें, उठल्या उपरांत जायना, उठच्या पयलें आज हांव सक्ट लागीं संतोशान जियेता म्हणून एक निर्धार करा. तो कुमसार. दॅट्स इट. ते कुमसार. दीस इज रियल कुमसार. हांगा भारी सुलभ कुमसारी सांगो हांवें तशें केलें अशें केलें हें करून जालें तें करून जालें. तूं कोण हांवें सांगलें हें करूंक? हांवें सांगिल्लें बरें उलयतात थोडे म्हाका. हें करून जालें, हें केल्ली चूक, हें रॉंग, हें रायट म्हणटात कोण ना तें आसून तें. सकाळीं उठलें मग टुडे आय विल बी हॅप्पी वीथ एवरीबडी, नॉट एवरीबॉडी, एवरीबडी. आज हांव हर एकल्या सांगता संतोशान जियेता. दॅट्स इट. आज मात्र, आज मात्र, आज मात्र. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या कॅलेंडरान 2 दीस, एक आयचो दीस. मागीर 1 घंट्या उपरांत आतां हें चिंत्या तुमी 5 वरार उठले गिवटाचें मात 8 वरांवर न्हिदल्यार जायना. ते 8 वरांवर न्हिदली ती मेल्यान म्हणणार. थोडे जाण 8, 9, 10 घंटे न्हिदतात पळय, आमचे अर्धें जिवीत मोरण. न्हीद म्हळ्यार कालें मोद्यान रातीची सॉरी मोरण म्हळ्यार कालें मोद्यान रातीची न्हीद न्ही. मोरण म्हळ्यार मोद्यान रातीची न्हीद म्हळ्यार मोद्यान रातीची म्हळ्यार जाग आसलें न्ही. मोद्यान रातीची म्हळ्यार स्वप्नां आनी पडटात पळय, कालें कालें जाता. सकाळीं उठून एक्की आसना. थोडे जाण न्हिदले बेड सोमेर सकला पडटा त्या स्वप्नांत. ती मोद्यान रातीची न्हीद म्हळ्यार मोरण. थोडे जाण 8 घंटे 10 घंटे न्हिदतात. सकाळीं 8 वरार उठनात आमचें अर्दें जिवीत मोरणांत गेलें न्हिदोन. तांकां गुत्तुना मेल्ल्या उपरांत न्हिदोंक म्हणून ससनाक गुत्तुना हांकां. आतांत प्रॅक्टीस करता. 5 घंटे न्हिदल्यार पुरो. 5 घंटे पुरो. 11 वरार न्हिदोन 4 घंटे 4 वरार उठ. 11 वरार न्हिदोंक वच, 4 वरार उठ. 4 वरार उठोन संतोष पाव. कित्याक गोत्ताय मस्त जाण आदल्या दिसा न्हिदले, कालच्या दिसा न्हिदल्या सकाळीं उठोनात. गोत्ताय तुमकां समिक्षे काडल्या एक हांवें म्हज्या समिक्षे प्रकार आनी मस्त जाण आतां हांवें चॅक केलां संवसारांत दुसऱ्या तरेतीन. म्हज्या समिक्षे प्रकार हांवें काडिल्ल्या सगळ्या संवसारांत, आमच्या भारत देश न्ही, संवसारांत 197 देश आसात. 197 तांतूं विश्वसंस्थेंत आसचे 193. 2 विश्वसंस्थेचे मेंबर न्ही ते आमचे वॅटिकन आनी पॅलेस्टायन 195. मागीर 2 ते कोसोवो आनी ते तैवान दिसता तांकां लेखाक धरुना. तेय देश ಒಟ್ಟು 197 देशाच्या सकट लोकांक सांगाता लागी लागी 800 करोड जाता, 800 करोड जाता उडासतोरा. इतल्या सगळ्या संवसाराच्या लोकांमध्ये राती न्हिदोंक गेल्ल्यांत 5 लाख तावन 10 लाख लोक दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठाना म्हळ्यार ते मेल्यात. खंयचें मरण गोत्ताय? पोंडांत घालचें मरण, मातयेंत घालतात पळय तें मरण म्हणचें. ससनाक न्हिदल्यात. तूं आनी हांव लक्की न्ही गे आमी उठले. कोणा म्हणी खबर आहा गे तुमकां? हांव लक्की वी आर. म्हाका एकल्यान कालें म्हळ्यार गोत्ताय कालें उलयतात पादर तांतो लक्की बिक्की कालें आमी एल्ड्राम धरचे आनी एल्ड्राम धरल्यान आमी उठले. तूं मेल्ल्या मोड्या लागीं तुजें एल्ड्राम व्हरून उठोवती म्हळ्यार मोडे म्हळ्यार देवाची कृपा तुका उठयता. हें व्हडलें आजाप हें. थोड्या जाणांक सांत आंतोनीची आजापां, सान लॉरेसाची आजापां व्हडलें दिसतात. सांत आंतोनीन करचें की सान लॉरेसान करचें की व्हडलें आजाप देवान केलां. खबर आहा की सकाळीं उठुल्लो, सकाळीं उठुल्ल्यान न्ही हांवें सांत आंतोनीचें पुनशेता वशेत. सकाळीं उठोंक नासल्यार सकाळीं उठ्ठान हांव मेलां जाल्यार सांत आंतोनीच्या पुनशेताक आजापां पळोवंक वचूं येताय म्हाका. केद्द व्हडलें भाग. हाऊ हॅप्पी यू शूड बी दॅट यू गॉट अप इन द मॉर्निंग अलाइव. थोड्या जाणांक ती खबर. हाऊ लक्की यू आर दॅट यू गॉट अप अर्ली इन द मॉर्निंग फुल्ली अलाइव, नॉट हाफ डेड अँड हाफ अलाइव. दिस इज द बिगेस्ट मिरेकल. व्हडलें आजाप म्हळ्यार दॅट आय गॉट अप अर्ली इन द मॉर्निंग. दिस इज द बिगेस्ट मिरेकल इन लायफ. तें आसल्या वरवीं मात्र हांव ही गरजे बी सकाळीं उठोंक नासल्यार तुमकां हांगा येवंक आहलें. उखल नाडटात हांगा न्ही दुसऱ्या कडेन व्हरतात. मरण पडलें हांगा हाडनात. हांगा हाडूंक हांगा ह्या भुरग्याचे हांगा हाडटात. आमकां पुरो हांगा हाडना दुसऱ्या कडेन व्हरतात. आंकरे घालच्या पोंडांत. कितलो संतोष पावचे गोत्ते सकाळीं उठले कुठले. ओ माय गॉड सो लकी आय एम आय गॉट अप टुडे अलाइव. देयरफॉर टुडे आय मेक दिस डिसिजन. आय विल बी हॅप्पी विथ एवरीबडी दिस डे.
टुडे आय विल मेक ए डिसिशन दॅट आय विल बी हॅप्पी विथ एवरीबडी. दॅट इज कन्फेशन. कुमसार म्हळ्यार इतलें तुवें तो निर्धार केले जाल्यार पळय तुका कोणाचेर बेजार जावं दी. सादा की तुका कोणाचेर बेजार करूं सांगा म्हाका. इज इट पॉसिबल? कोणाचेर राग करून तुवें सकाळीं उठ्ठा नंतर हांव आज हर एकला सांगता संतोशान जियेता म्हणून सकाळीं उठल्या कुठले निर्धार केल्यार तुका बेजार या राग करूंक अवकाश गे. देखून घंट्या एक पावटी आतां चिंत्या 5 वरार निर्धार केला जाल्यार 6 वरार 7 वरार 8 वरार उडास करा. हें पुरो उडास येवचे वग्गी ते पयशे भांगार आस्त बदीक वग्गी आवो पळय एकलो पांडुरंगा हाका पळय सक्कड वीक आनी मागीर म्हज्या फाटल्यान हे म्हणल्यार कुठले तोंड फुगोवन गेलो हो. खंय गेलो तो ग्रेस्त मनीस. ताका घाले म्हळ्यार तुजें आसलें सक्कड वीक मागीर म्हज्या फाटल्यान ये. तो म्हणालो हें जावचें वचचें कामांनी. मेला वो ग्रेस्त तरणाटो जीव आसून मेला. हाफ डेड हाफ एलायव. डोंट डाय बिफोर डेथ. डू नॉट डाय बिफोर डेथ. त्या देखून सकाळीं उठल्या कुठले हांव सक्ता सांगता संतोशान जियेता म्हणल्या उपरांत तुका कोणाय विशयांत पाड उलोवंक अवकाश आहा गे. इज इट पॉसिबल? ओके कोणेय तुज्या विशयान पाड उलयला तूं ताच्या विशयांत राग करूंक अवकाश आहा गे. नथींग. दॅट इज सो सिंपल. थोडे जाण कावन्सिलींग थेरपी आनी तांचे सांक भाशण कालें पुरा करतात जस्ट टू बी हॅप्पी. नथींग इज रिक्वायर्ड. थेरपी नाका आनी खंयचे मत्ती नाका. जस्ट मेक ए डिसिजन. अर्ली मॉर्निंग आई गॉट अप टुडे. आय एम सो लक्की. कित्याक म्हळ्यार 5 लाख तावन 10 लाख लोक राती न्हिदलो सकाळीं उठोना. तुमी चिंतूंक पुरो हे कांय भौशा जीव घातकन मेल्यात गे. कोरोना वायरसा तावन मेल्यात गे. हे आनिकाले आसा ते आनिकाले हे आनिकाले मरणाच्या तणीर आसले गे म्हणून ते न्ही. हांवें सांगचें 5 लाख तावन 10 लाख एका सकाळीं उठानात पळय राती न्हिदोंक गेल्ले हे कोरोना वायरस लागले न्ही तांची इंगडीत पडटी ते आंतू येनात. जीवघात केल्ले न्ही तांची इंगडीत पडटी. हे राती न्हिदतना बरे आसले तुमचे आमच्या बरी बरे आसले पूण सकाळीं उठनात. कित्याक उठनात म्हणून म्हाका कितें गुत्त. तांकांय गुत्तना म्हाकाय गुत्तना. ते मेल्ल्यांक तांकांय उलोवंक जायना. म्हाका जीव आसल्याक इसारया म्हळ्यार तो मेला उठना. सो फील ग्रेट. संतोष पाव. आजच्या की व्हडले भाग म्हज्या जिवितान. थोड्या जाणांक पडून मांड्याकच वचना न्ही कितें हांव उठला म्हणलें सकाळीं. देवाची काकूळत म्हाका उठयता सकाळीं फुडें. इट इज द मर्सी ऑफ गॉड वीच मेक्स मी अलायव. देरफॉर आय मेक दीस डिसिशन. आज हांव निर्धार करता आज सक्टा लागीं हांव संतोशान जियेता. हे म्हणनाकात हांव आज सक्टांक संतोश करता म्हणनाकात. यू कॅनॉट मेक अदर्स हॅप्पी. तें प्रपिशापणा वचनाकात करूं जायना. थोड्या जाणांची तोंडां आहात पळय ती 24 hours बावुरलीं. तूं कोणाक खुशीक संतोश करूं वचनाका. तूं मरताय. यू लिव हॅप्पीली विथ अदर्स. हांव सक्ता लागीं संतोशान जियेता. दॅट्स ऑल यू हॅव टू डू. नथींग एल्स. तितलें मात. कोणाकय संतोश करूं वचनाका. कित्याक म्हळ्यार थोड्या जाणांक रोडोंक वेगळी येता तांकां हांसूंकूच येना. आनी कन्फेशन इज ए हॅप्पी थिंग. व्हेरी हॅप्पी थिंग. बिकॉज तूं निर्धार करचें. हांवें निर्धार करचें कोणाच्या फायद्याक न्ही म्हज्याच फायद्याक. तुमी चिंतूंक पुरो हांव सक्टा लागीं संतोशान जियेता म्हणल्यार कुठले उरिल्ल्यांक लाभ मेळटा म्हणून. उरिल्ल्यांक लाभ न्ही लाभ म्हाका. आय विल बी हॅप्पी. म्हजें प्रेशर कोलेस्ट्रॉल शुगर आनी संकपाशण पुरो दिवता. मुक्काल वंटो पिडा सामान जाता सकाळीं उठून निर्धार करा. मस्त पिडा आसा पळय ती सायकोसोमॅटीक म्हळ्यार तकलेंत अर्दी आनी आंतू तकले भितरल्या शिरांत अर्दी. जर तर हांवें हो निर्धार केलो सकाळीं उठून हांव सक्टा लागीं संतोशान जियेता म्हणून आनी चिंत्या त्याच दिसा म्हाका एक पिडा आयली म्हणून चिंत्या ह्या डॉक्टरान सांगलें तुका काल किडनी फेल या कॅन्सर या एड्स या कसली व्हडली पिडा लागल्या म्हणून चिंत्या म्हळ्यार आय विल बी हॅप्पी. कित्याक म्हळ्यार ना जाल्यार मरसोन हांव कितें परमनंट रावता ह्या संवसारान. आय विल बी हॅप्पी. थोड्या जाणांक म्हाका अशें सांगचें फादर हें सांगनाकात कोणाक तुमकां मात सांगचें केअरफूल जालें न्ही ताका कॅन्सर. सो वॉट. ही एक पिडा. म्हाका शेळ जाल्ल्या बरी ताका कॅन्सर आनी एकल्याक ताप आयिल्ल्या बरी हाका कॅन्सर तातूंत घाल न्ही ताका कळचें नाका. अरे ताका कळय. सो संतोशान मरोन यू डाय हॅप्पिली. रडन आकलास बघून मोरचे आहात पळय दॅट इज अ स्टुपीड थिंग.
संतोषान मोर कित्याक म्हळ्यार ना जाल्यार ह्या कुडीक वायदो निगे ह्या कुडीचो वायदो कितलो वायदो ಗೊತ್ತು ನಾ ದೇವಾಕರ್ಗ ಗೊತ್ತು ನತ್ಲೆ ಏಕ್ ಈ ಕೂಡು ನಿಜ जाल्यार नाच जावंचीत न्ही उरताय परमनंट उरताय आज नाल्यार पळय मरचेत न्ही आमी तांदूळ व्हडले घाले आसा मरतना यू डाय हॅप्पिली यू लिव हॅप्पिली आनी खंयची खबर म्हणल्यार यू बी हॅप्पी तुवें आतां म्हाका ही पिडा दाक्तेरान सांगली या म्हाका ही पिडा आयली म्हणून तुवें बेजार केल्ल्या कुठले पिडा तुका गूण जाल्यार व्हडना हांवें आज ही म्हाका पिडा आयली देखून हांव मस्त बेजार केलें आतां म्हजे बेजारान म्हजी पिडा पुरा वखद नासतना गूण जाली म्हळ्यार तूं बेजार कर म्हणटा जाता की जायना पिडाच उरली आनी तुज्या बेजाराय निमती आनी एक पिडा आयली कोणाक गोत्ताय तुजी साकरी करतले की पिडा तुजी तूं संतोशान आसल्यार पिड्यांत आसलो तुजी साकरी करतल्या कितली खुशी जाता आळे इतले वळवळे आसल्यार कितले बरें आसो आपल्या तोंडार इतलो वळवळता आंतुळणार पडोवन या आनीकय तरी तोंडार आसो आसा पण ते पिडे आसता सेवा साकरी करतल्या खुशी जाता तूं वळवळे आसा आनी ताच्या पयल्यान तूं इतले इरार काण गेला इतले रडटाय इतले बेजार करताय ताका साकरी करतल्या की आपले ताकाय सुरू जाता कोलेस्ट्रॉल प्रेशर आनी शुगर तुज्या कर्मान तूं कसोय मरताय ताकाय लागाड काडून वताय बी हॅप्पी हांवें सकाळी म्हणल्यार कुमसारा पळय एक व्हडलें बेसांव पूण मस्त जाणांक गुत्तना ताणें चिंचें कुमसारान सांगल्या कुठलें मूग जालें आनी एक 2 म्हयने उपरांत 3 म्हयने उपरांत थोडे जाण अवधी सांगतात म्हाका बरें जाता कुमसार जावन 6 म्हयने जाले 1 वर्स जाले 2 वर्स जाले म्हाका कितले आसो येवचें म्हणना तोडवो जायना आसो हांकां कांय गुत्तना कुमसाराक अवधी 1 दीस मात आज हांवें निर्धार करचो आयचो निर्धार केलें हांव आज सक्टा लागीं संतोशान रावतां आनी हर एका घंटे एवढे उडास करचे आनी सगळो सांजे राती पळयचे चक्करीचे राती न्हिदो वचचे गुण्म करणं पहिले चक्करीचे आज हांवें सकाळी निर्धार केलो सक्टा लागीं संतोशान रावता म्हणून खंय म्हणी फेल जालां की पळया कुमसार जालें फाल्यां उठल्यार उठना जाल्यार व्हडना आमी आसा जीव आशिल्ले उठल्यार फाल्यां काले निर्धार करा गोते आज हांव सक्टा लागीं समाधानान रावतां तितलें दुसरें कांय ना आज हांव सक्टा लागीं समाधानान रावता म्हूण निर्धार केल्ल्या उपरांत तुका कोणाचेर म्हणी राग करूंक जाताय या तुका कोणी झगड्याक आयल्यार तूं ताका झगड्याक वताय आमचें हुशार न्ही गे थोड्या जाणांचे उलोवणें कालें वताय फादर कालें हांव कोणाच्या खबरे वचना ओके समा थंय सांगाचें म्हणना कळ्ळें म्हज्या खबरेक आयल्यार सोडिनाय तूं गेलाय तूं मेलाय गेलाय न्ही मेलाय तूं बँकुऱ्याकंचे उलोवणें हांव कोणाचे खबरे वचना म्हज्या खबऱ्याक आयला सोडिना वो क्रिस्तांवंत न्ही वो ही क्रिस्तांव न्ही काल उलयतात फादर म्हज्या खबऱ्याक आयला सोडल्यार मागीर माथ्यार बसनात न्ही म्हज्या तुका कोणें सांगलां माथ्यार बसोवन ते माथ्यार बसल्यार पडटात न्ही जाकेल कोणी तुज्या माथ्यार बसल्यार पडनात ते जाकेल तुवें मांडो आलेल्या कुठले माथ्यार बसवताय काल उलोवणें म्हणना मस्त जाणांक झगड्याक गालाट्याक रागाक दुस्मानकाय कारण मिंतू ते न्ही हें कशें कोत्ताय हें बारी सुलोबार सांगता हांव आतां दुकोर पळयला दुकरा मास न्ही दुकोर जीव आहलो दुकोर बुरसो दुकोर म्हळ्यार बुरसो म्हाका ना एणे नितळा घेवन आमचे तेणे दुकोर पुरो बुरशे दुकरा मास असो दुकोर मन जात दुकराचें काम केलें बोक करून झगड्याक तेवचे सक्टा लागीं म्हळ्यार झगड्या आयल्या बरें तशेंच मनीस थोडे दुकरा बरी करतात म्हळ्यार कोणाच्या खबरेक येवचे कोणाच्या तंटेक येवचे कोणाचे सुखी सोदून काडचे कोणाक उपाद्र करचे कोणाक दशी करचे कोणाक कारण नासतना कोणाच्या खबरेक येतात दुकोर आतां दुकोर झगड्याक येता म्हणून हांवी दुकरा वट्ट झगडल्यार त्या दुकराची गाण पुरो हांव वणकाण येता न्ही गे थोड्या फावटी त्या दुकराचे व्हडलो दुकर हांव जायना गे देखून खाले म्हणटात गो ते डोंट रेसल वीथ द पिग एन्जॉयस बट यू गेट डर्ट अँड यू कॅन बिकम वर्स दॅन दॅट पिग दुकरा कडेन झगडोंक वचनाका जेजून एंत केल्लें ते परिजेव शास्त्री खंय गेल्यार ताची सुकूत सोदून काडचे एक बरें उलोवणें ना बरें केल्यार सूख तें कशें कोत्ताय हांव तुमकां ऑर्डर सांगलें पळय म्हजें चिंता तुज्या विशयान सामान आसल्यार तुवें कितलें बरें केल्यार पाड दिसता फारिजेवांची शास्त्र्यांची दित्त गजाल त्या देखून तांचें ऑब्जेक्शन वो मनीस पातक्या सांगता जेवता खाता
अरे एक सुकूत दिसची तांकां म्हळ्यार तुजें चिंताप समाना. द प्रॉब्लेम इज विथ यू. तुजें चिंताप सामानांतल्या वेळार तुका कितलें बरें केल्यार त्या मनशान तें पाडत. दीस इज द प्रॉब्लेम. देखून जेजून ताच्या खबरेक तंटेक आयिल्ल्या ताची सूख सोदून काडच्या पारिजेवांक आनी शास्त्रींक खंय म्हणी तांचेर राग केला गे ताणें. तुमी सांगा पळय राग केला जाल्यार सांगा म्हाका. खंय म्हणी बेजाराय उसारल्या गे. आयकलां तुमी. तो इल्लो पयस रावलो मा तांचे तावन म्हळ्यार दुकरां कडेन झगडोंक वचना म्हूण कोतालें ताका. तो पयस रावलो. तांकां खोटे मनीस म्हणून सांगना ताणें. आमी म्हणटा पळय ते पातकी, ते कोटे, ते अन्नाडी, ते तल्ले, ते अल्ले. आडनांतल्या जिबेन कालें येता ते एक उलोवणें ताच्या तोंडांत येवना. एकूच एकल्याक ताणें पातकी कोटो म्हणलें ना. खाली पेद्रूक मात्र म्हणलें. पेद्रूक म्हणलें कालें म्हणलें पेद्रून ताका नाडूंक पळयलें. देव तुका निर्मिना जावन दिसना. तूं नाडी नाका म्हळ्यार सैताना म्हळ्यार अर्थ तूं म्हाका नाडी नाका. नाडूंक वचनाका म्हाका. तितलेंच. एकूच एकल्याक जेजून खोटो म्हणलें ना. जुदासाक समिती ताणें खोटो म्हणना. जुदासाक ताणें ताजो विश्वासी इश्ट जावन घेतला. कशें घडलें गोताय. कशें घडलें गोताय. निमाणें जेवणार जेजून उंडो बुडोन पयलो दिल्लो कोणाक पेद्रू गेजुवांक जुदासा. ताजो अर्थ कोत्ता गे तुमकां. जुदेवांच्या जेजूच्या काळार जुदेवांच्या निमाणें जेवणार उंडो मोडन पयलें दिवचें कोणाक गोताय. ताच्या मोगाळ पातयेणेच्या आनी विश्वासी इश्टाक पयलें दिवचें. कोणाक जेजूच्या काळार जुदेव उंडो मोडन पयले कोणा दितले गोताय. कोणाचेर ताका सड्ड विश्वास आसा. कोणाचेर ताका सड्ड पातयेणी आसा. आनी कोणाक ताणें ताजो मोगाळ इश्ट म्हणून मानून घेतला ताका दितले आनी तेंत जुदासाक दिलें. तुमी जस्ट थिंक ओवर. त्या जेजूचे चिंता पळया. जुदासा समेती ताणें एक देवाच्या चिंतपा बरी ताचे देवाक पळयल्या बरी जुदासा पळयला. नाजाल्यार ताका दिता गे तो पयलो सांगतालो उरल्या आळे हो हांव पळय हो आतां म्हाका गतान पारादीन करता. हाका एक हात पांय बांदून खंय म्हणी काळोखाच्या कुडांत उडया. नाजाल्यार हो थंय वचून त्या रोमा घरांक कापून हाडन म्हजे 12 ब्रेस्त 13 शुक्रार केल्या मागीर हांव मरतलो मागीर तुमकां कोणी आसचें ना म्हळें गे. एक शब्द ना. निमाणें जेवण निमाणो ब्रेस्तार गम्मतेर वता आमचो ही खबरच ना आमकां. जस्ट जेजूची चिंता पळया. ताका फुल्ल परमिशन दिलां जेजून. फुल्ल परमिशन कंप्लीट सपोर्ट दिला ताका. कोणाक जेजूकूच लागाड काडूंक. जेजू ताकाच लागाड काडूंक जुदासाक फुल्ल सपोर्ट. तूं कितें करूंक वताय तूं वगी कर. आनी हांकां कोण्णा समजना म्हणटा तें. कोण्णा समजना जेजून सांगिल्लें. कित्याक म्हळ्यार ताणें तितलें ताका तें पडोवन तूं वचना. ताका पडोवन वचना. ताका इतलेंच पडोवन गेल्लें जेजूक आयचो दीस देवाचो दीस. म्हजो दीस न्ही देवाचो दीस. कित्याक तें आज हांव उठलां ज्यूत उठलां. आयचो दीस संतोशाचो दीस. कित्याक तें देवाच्या कॅलेंडरांत आसचो आयचो दीस मात आनी निमाणो दीस. आयचो दीस मोगाचो दीस. कित्याक तें आज देवान म्हाका मोग दाखोवंक अवकाश दिला. आयचो दीस साल्वासावांचो दीस. आज म्हजे तावन केदाळ हांव निर्धार करता गो तें हांव सक्टा लागीं समाधानान रावता म्हणून हांव साल्वासांव वांडटां. साल्वासांव वांडचें म्हळ्यार कालें गोताय. साल्वासांव म्हळ्यार कालें साल्वासांव देव कितें आशेता पळय तें हांवें आपणावचें. साल्वासांव म्हळ्यार तें. साल्वासांव कोणा कडेन आसा. पोरे कडेन विचारलें हांवें. ताणें साल्वासांव एक सर्गार आसा म्हळें. मेल्ल्या उपरांतलो सर्ग जायचे गुतरा म्हाका. आनी एक ताणें म्हळें इगर्जेंत हांगा ताबेर नाकेल तें कुमगार म्हळें. तें साल्वासांव न्ही म्हळें. न्ही मिसाच्या बलिदाना वेळार तें मीस. साल्वासांव खंय आसा. तुमच्या लेकार साल्वासांव खंय आसा. आसा की ना. आसा की ना. सकाळीं फुडें केल्लो निर्धार साल्वासांव. आज हांव सक्टा लागीं समाधानान जियेतां. आयच्या दिसा सक्टा लागीं विदावट एक्सेप्शन. तूं कितेंय म्हण कितलेंय हिरार कर म्हाका कितलेंय मंडपाड कर म्हजो हांव म्हज्या निर्धारान फाटीं वचना. फाल्यां थावन तूं म्हाका हिरार करूं येनाय. हिरार करतलो पळयता तो.
जर तर तुका कोण इरार करता, कोण तुज्या खबरेक येता पळय, तूं ताका हर एक पावटी समाधानेन, मोगान, संतोषान पळयताय जाल्यार आनी आसोन उलयताय जाल्यार त्या मनशाक कळटा हाच्या खबरेक वचचें नाका, हाच्या खबरेक वचोन कांय फायदो ना. मनशाना तो मनशाना. म्हाका उडासा 10 वर्सां आदीं कोणें म्हणी म्हाका पिसो म्हळ्यार म्हाका राग शिजतलो. हांव कालें म्हणटालो गो ते म्हाका पिसो म्हळें, तूं व्हडलो पिसो, तूं मात न्ही, तूं बापूय पिसो, तें उलोवणें. आज 10 वर्सां उपरांत कोणें म्हणी ह्या दिसांनी पिसो म्हळ्यार ताका हांव पयलें आद्दी म्हणटा. आद्दी सत्य सांगलें तुवें, पूण एक मिस्टेक आसा, तुका आतां कळ्ळें न्ही, म्हाका 10 वर्सां तावन कोत्ता. दीस इज द चेंज. तुका हांव पिसो म्हण आज कळ्ळें न्ही, म्हाका 10 वर्सां तावन कोत्ता. तेन्ना 10 वर्सां आदीं कोलो गलाटो, कोलो टेंपर, कोलो राग पिसो निंगे, पिशान निंगे मात राग करचें. राग करचें कोणें? पिशान. पिसो म्हळ्यार तकली समासलो पिसो, तो न्ही मेंटल वार्डांत जाता पळय ते न्ही, सायकॅट्रीक न्ही, तें दुसरें, तांकां उलोवचें न्ही. तकली समासिल्ले पिशे, राग करचे, मोसर करचे, हागे करचे. इतलें आपुरबायेचें आमचें जिवीत. वॉट ए वंडरफूल लायफ दीस इज. ओ तूं संतोशान आसल्यार सकाळीं फुडें एका घंटे भितर दीस गेलो. थोड्या जाणांक एक दीस वसा जाल्यार 1 म्हयनो गेल्ल्या बरी जाता. कित्याक म्हळ्यार तो बावुरलें तोंड, करपल्ले दोळे आनी उलोवणें एंत बेजार. केद्या वेळार सांगचें घालें गोताय, तो समाना, हें समाना, हें गांठ दूख, पाट दूख आनी ती दूख, ही दूख, एंत कंप्लेंट कंप्लेंट. तूं एम कोणांत आसाय. एक्चुअली तुवें सांगचें गो गो, हांव एम कोणांत आसा. तुका देवान रचिल्लें एम कोणांत एक सर्ग आसा कर म्हणून. सर्ग आसा कर म्हणून. देखून हांवें म्हळें सर्गार वचोन खालें करचें. मेल्ल्या उपरांत सर्गार वचोन खालें करचें, तें कांय काम ना. ताचें यम कोंडा गेलें जाल्यार इल्लें बरें आसा. कित्याक गोतें यम कोंडा गेला इल्लें बरें. कित्याक गोतें थंय यम कोणांत आसल्याक इल्लो सर्ग आसा करया आमी. यम कोणांत आसल्याक आमी इल्लो सर्ग आसा करया. आमचे निमती एक 4 जाण संतोशान आसूं, आमचे निमती एक 4 जाण समाधानीन जियो, आमचे निमती 4 जाण तांचे पिशेपण सोडूं. पिशेपण म्हळ्यार एंत मोसर, गाळी, शिराप, निंदा, आत्मान, हांकार, गर्व, मुजें, म्हाका, हांवें, हाचे कूड तुका हाची न्ही. उलोवचें थोड्या जाणांनी उलोवच्याक कुंडे बाई इल्ला म्हणटात, गांड आनी तोंड ना, खाली उलोवचें म्हणना. देवाच्या आशिर्वादान वयर आयला, इल्लेशे ग्रेस्तकाय आयल्या, एक थोडे करोड रुपये जाल्यात आनी व्हडले एक 4 बंगले बांदल्यात, कालें उडचें म्हणना. जल्मतना आमी कशें जल्मल्ले? चड्डी घालून आयिल्ले आमी, नगडे आयिल्ले. काले आहले आमकां जल्मतना नगडे. तुमकां गोत्ता भुरग्यांक जल्म दिला, म्हाका गोत्तू नाल्यार नगडे काय पॅ करने बॉ मारतेला, मागीर काय ना. ते काले बॉ मारतेले म्हणल्यार तेंय गोत्तू ना, ताका बॉ मारतेले गोत्तू ना, आमकांय गोत्तू ना. पॅ कर. भोवशा आवयच्या पोटांत फुल्ल एअर कंडिशन आहलें, हांगा भायर आयिल्ल्या कुठलें फायर कंडिशन जालें जायचें. ते आवयच्या पोटांत फुल्ल प्रोटेक्शन न्ही, 100%. खुशी जातली, कांय प्रॉब्लेम ना. पुतिनाचे बॉम्बी पडना, कांय पडना. कित्याक म्हळ्यार आवयच्या पोटांत हांगा आतां भायर येयल्या, ह्या एम कोणाक आयल्या म्हणून बॉ मारता जायचे भुरगे. हांव चिंतचें तशें लागालें बॉ मारता भायर आयिल्ल्या कुठल्या आवयच्या पोटांत. मस्त पटी बॉ मारता भुरगे. त्या दिसा मात न्ही, जल्माले दीस न्ही, मागीर बॉ मारता. एम कोणाक आयले म्हणून हो संवसार एम कोणाचो सर्ग करूंक ह्या भुरग्याक जल्म दिला. त्या भुरग्याक कळना जाल्यार व्हडना, म्हाका म्हणी कळाचें मग. हांवें आनी त्या भुरग्याक कालें शिकोवचें, आमच्या भुरग्यांक शिकोवचें घालें. म्हाका हांसो येता थोड्या जाणांचे आई कलर आपले गजल सांगून प्रेजन ना. भुरग्यांक कालें शिकोवचें गोतें, तांकां सारकें नीट 1ನೇ क्लासीक वचना. LKG UKGचे भुरगे परत जाल्ले. एक कडेन गेल्लो 4 वर्सांचो भुरगें चेडूं, 4 वर्सांक ताका नीट उबें रावंक जायना. आवय आनी बापय म्हज्या मुखार ताका सांगतात, पुता तूं कालें जाता मुखार सांग पद्र्याबाक म्हणून. ते म्हणटा हांव पायलट जाता. वण्यक दिया म्हण जालें, हाका नीट उबें रावंक जायना, पायलट खंय घालें म्हूण गोत्ता की ताका पायलट म्हळ्यार घालें. त्या भुरग्याक संतोशान रावंक शिकया पयलें, नीट रावों दी. कलें शिकयलां म्हणना 1ನೇ क्लासीचे डॉक्टर जाता की, हाका घालें म्हूण गोत्ता की डॉक्टर.
भुरग्यांक संतोषान रावंक शिकया. पाहिले डॉक्टर परत PUC 10वी PUC जावन दी, पहिले 10वी आनी PUC वयर पडोवन दी, मागीर पळया. आनी थोड्या भुरग्यांक काल कोत्ताय इस्काला गेल्या लागाड काडला आवय बापायनी, तुमी न्ही दुसऱ्यानी लागाड काडला. त्या भुरग्यांक काले म्हणून कोत्ता, पुता पुता उडास दवर, तुज्या क्लासीन तुवें नंबर 1 येज, काले हेज नंबर 1. तूं तुज्या भुरग्याक पिशांच्या आस्पत्रेक धाडटाय नंबर 1 जाल्यार. पुता तुज्या क्लासीन तुवें बरे मार्क काडिजे म्हणून सांगल्यार कोणना. नंबर 1 म्हळ्यार अर्थ कालें ते तुजें भुरगें मात न्ही इस्कालांत क्लासींत आसचें, ते मस्त भुरगीं आहात, 50-60 भुरगीं आहात. तुजें भुरगें नंबर 1 येचें जाल्यार उरलीं पुरा नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 म्हळ्यार अर्थ कालें. ती भुरगीं सक्कड भुरगीं तुज्या भुरग्याचे की उणे मार्क मेळिल्ल्या वेळार तुज्या भुरग्याक आनी तुका संतोश जाता. पिशांची आस्पत्र ती, इस्कल न्हय तें, पिशांची आस्पत्र ती. आनी हांवें थोड्या कडेन पळयलां 90-92 पुरा मार्क मेळ्ळ्यात आनी 45-46 मार्क मेळ्ळ्यांक एकच क्लासीची भुरगीं. 90-92 मेळिल्लीं भुरगीं इल्लेशीं बेजारां येतात. 91 मेळ्ळें इचूर रडटा, हांगा 47 मेळ्ळो आसोना. म्हाका ही गजाल समजना. पयलें ताका 47 मेळ्ळ्याक आसतूं घाल्या आसताय बरें म्हणल्याक हांव पास जालो निंगे 40 पास मार्क न्ही, एक 7 चड मेळ्ळे म्हूण खुशी. व्हेरी गूड, कंग्रॅच्युलेशन. म्हाका तितलेंच मेळटलें म्हळें. म्हाका हांवें हांगा इल्ले गाळी आयकलात की घरांत हांव टिचरांत हांव म्हळ्यार तूं शिकोवंक हुशार म्हणचे टिचरांनी म्हाका कोत्ता न्ही म्हजी गत. म्हज्या मंड्याकूच वचनातलें पयल्या सुवातेर, बाजून गावून कितें नातलें, समजा येनातलें. ABCD शिकायचें जाल्यार हांवें काडल्यात, कश्ट पळयल्यार म्हाका कोत्ता देवा कोत्ता. कितले गाळी आयकल्यात, धर्माक गाळी, घराई गाळी, इस्कालांत गाळी. ನಿನಗೆ ಸೊಕ್ಕು, ನಿನಗೆ ಚರ್ಬಿ, ನೀನು ಒಳ್ಳೆ ಹುಷಾರಿದ್ಯಾ, ನೀನು ಕಲಿಯೋದಿಲ್ಲ, ಓದೋದಿಲ್ಲ, ನೀನು ಮನಸ್ಸು ಮಾಡಿದ್ರೆ ನೀನು ನಂಬರ್ 1 ಬರೋದು. म्हाका नंबर 11 मेळना थोड्या फावटी, पास जातलो. त्या वेळार म्हाका समजना हांव तें सत्य म्हूण पातयलो. आतां म्हाका पळोवंक गेल्यार ती घराई गाळी दिल्ली, इस्कालांत ती गाळी दिल्ली, पुराय तकली समानातली. आतां कळटा, त्या वेळार कळना. तुमच्या एज्युकेट युअर चिल्ड्रन टू बी हॅप्पी, डोंट एज्युकेट देम टू बी नंबर 1. ह्या भुरग्याचो संतोष काले गो त्या नंबर 1 आयिल्ल्या भुरग्याक. सक्कड भुरग्यांक चलवयला न्ही ताणें. अय्यो, तें भुरगें एक प्रॉब्लेम जाता लायफान. न्हीच जाल्यार तुज्या भुरग्यान संतोष पावचे. सक्टांकी बरे मार्क मेळ्ळ्यात, सक्टांक बऱ्या मार्कान ते संतोष ते ना. देखून हांवें 47 मेळिल्लो संतोषाना पास जालो म्हणून, पास जाल्ल्याचे 7 मार्क मेळ्ळे. तर 91 मेळ्ळ्या, तूं कित्याक रडटाय म्हळ्यार म्हाका नंबर 4 मेळ्ळा, म्हाका नंबर 2 मेळोना. दीस इज M.Com. 91 मार्क मेळिल्ल्या तुवें संतोषान उडा जे आहले, दोंपार म्हणून पोट्टान पडोवन दोंपार म्हणून संतोषान उडा जे आहले. कित्याक कोते दॅट इज ए ग्रेट. 91 म्हळ्यार खुशालकी मार्क. कितलो संतोष बघून तुवें जंप मारी जे आहले, सगळ्या वाटेर उडोवन आसन डान्स करून घरा वचो जे आहले. 90 वयर मार्क मेळ्ळ्यात. ह्या भुरग्याक संतोषच ना. कित्याक कोताय ताका नंबर 1 मेळोना. तकली समास आवय बापायक काल शिकयलें आनी ಎಂತಗೆ ते देवान भुरग्यांक दिवचे आवय बापायक ಎಂತಗೆ नंबर 1 नंबर 2 करूंक गे. देवान आवय बापायक भुरगीं दिवची, ह्या भुरग्यांनी तांच्या ल्हान भुरग्यापणार संतोषान आसाचे, संभ्रमान आसाचे. भुरगीं केदळ संतोषान संभ्रमान आसात, पुरा करतात ती सक्कड सांबाळता. तुमी कांय टेन्शन करचें म्हणना. थोड्या जाणांक व्हडलें टेन्शन भुरग्यांचें. कितले उपात्र म्हणना, बॉडी काडून जोर करून बेश्टोवन परीक्षे वेळार थोड्या घरचे हांवें पळयलां तांणी TV चार्जच करची ना. परीक्षे वेळार TV चार्ज करना, रिचार्ज. कित्याक ते ही भुरगीं टीव्हीत पळोवन बसता, शिकनात म्हणून परीक्षे. आनी त्या भुरग्यांनी शेजारच्या घरा वचून लोक उजन लाता तिळचे TV. समासा गे भुरगें. परीक्षेच्या वेळार TV पळयना जाल्यार आनी केदाळ पळोवची TV. परीक्षेच्या वेळार TV पळयना जाल्यार आनी केदाळ पळोवची TV. कांय समजून येना. लगाड काडलें. जर तर तुमच्या भुरग्यांक तुमी संतोषान, खुशेन आनी समाधानेन दवरलां जाल्यार एवरीडे परीक्षे दिसांनी सदांय तिंत भुरगीं म्हणटात TV रिचार्ज करचे की नाका म्हणून तिंत म्हणटात तुमकां. तुमी विचारलां गे, आमी विचारलां. भुरग्यां कडेन कितले उलयता आमी. आवय बापायनी भुरग्यांक दिवचें व्हडलें इनाम तांचो वेळ. हे न्ही मोबायल आनी पयशे न्ही, वेळ. त्या देखून आजची गत पळया. खंय गेलो आतां ग्रेस्तर नट, हांगा जेवणा वेळ जालो. आजचे उडा सुत गेलो म्हाका उलोवन खंय गेलो. आजची गत पळया.
वो म्हणटा भुरग्यापणार तावन हांव सक्कड पाळना येयला म्हणटा, पूण हाणें एक्की पाळू ना. भुरग्यापणार तावन सक्कड उपादेश पाळना येयला म्हणटा न्ही वो पांडुरंगा. हाणें पाळिल्लें जाल्यार जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत हाणें संतोशान वचत जालें. तुमी चिंता जेजू कितले जाण रोडोन बेजारायन आयिल्ले जेजू कडेन वेताना संतोशान गेल्ले. आयकलां गे तुमी? जेजू लागीं येताना बेजारायन दुकान कंतींत आयिल्ले. जेजू मेळ्ळ्या उपरांत संतोशान गेले न्ही. कुर्डे, केप्पे, बेरे, मोने आनी कले कले पिडेचे ते दुखींत व्हडल्यान कश्टांत तेंते समान खंतींत बुडुरले जेजूक मेळच्या पयलें. जेजू मेळ्ळो तो तांचो शेलो त्या कुड्ड्यान शेलो काडून उडयलो आनी कोणें ताची बॉडी काडून उडयली आनी कितें खातीर उडोवन आसोन गेले. पूण ह्या मांगाची गत पळया. वो येताना संतोशान आयला जेजू लागीं, पाटी वेताना कंतिश्ट जावन गेलो. जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत यमकोंडा गेल्लो. अल्ल एक गत्तीकाटाची मनीस संवसारांत हात घे म्हणलें म्हजें सवाल. हय ही गत कोणाक येवनच. जेजूक मेळच्या पयलें तूं कंतिश्ट जाल्यार म्हाका तोंदरे ना. हांव त्या विशयांत व्हडलें सांगना. जेजू तुका मेळच्या पयलें तुवें जेजूक मेळच्या पयलें तूं कंतीन बेजारांत आयल्यार म्हाका समजता. तें करेक्ट. ओके करेक्ट न्ही. ओके करेक्ट न्ही. तुजें चिंताप सांबाळल्यार तूं संत बेजारांत आसा न्हय. तुजें चिंताप सारकें आसल्यार तुका कंत म्हणलीत ना. कंती ना कांय ना. वरी करी हरी नथींग कांय ना. ओके चिंताप सामान तुका कंत आयल्या म्हणजे दॅट्स ओके. आतां जेजू मेळ्ळो, हांव जेजूक मेळ्ळो, खंय जावन दी हांगा जावन दी आनी खंय जावन दी. ताच्या उपरांत म्हजी कंत कंटिन्यू जावना. दीस इज सिकनेस. ही व्हडली पिडा. मस्त जाणांक इत्त पिडा. जेजू मेळच्या पयलीं कंतींत बुडोरले. जेजू मेळ्ळ्या उपरांत तांची कंत केर जावना. द प्रॉब्लेम इज हांगा पळय हांगा ताची जाप खंय गेलें काय तें हांव एक माते वाचन सोदता. मार्कोच्या वांजेलांत माते अध्याय 10 न्ही तें वाऱ्या खंय गेले एके बडी तशें जाता. तें कालें बरें लागोत्ताय सुरवेरेत बऱ्या मेस्त्री म्हळें ताणें वैग मो जेजू म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय आसा कितें. कित्याक म्हळें ताणें तो बरो न्ही गे जेजू. कित्याक जेजू तसो म्हणलो म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय. ह्या विशयान कालें आयकलां तुमी येद्दोळार शर्मा व्हर सांगा पळय कोणाक म्हण गोत्ताय. इतलेंत दुसरें सांगनाका. ताणें बऱ्या मेस्त्री म्हळें तें सासणीक जीव जोडूंक आनी तें पुरो मागीर सोडया तेवऱ्या. बऱ्या मेस्त्री म्हणल्याक जेजू म्हणालो तूं म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय. बरो एकलो देव म्हणालो. तें रॉंग न्ही गे. जेजून सांगिल्लें जेजू बरो न्ही गे. जेजू बऱ्या गोवळ्या वय न्ही. तरी जेजून कित्याक ताका म्हाका बरो कित्याक म्हणटा म्हणून ऑब्जेक्शन घालें सांगा पळय. ओगोत्तात तुमी. गोत्ता सांगी ना गोत्तू ना. ओगोत्तात तुमी. कोण सांगता. आं हांव इल्लो केप्पा म्हाका आयकोनच्यान पयलें कालें म्हणलें तिणें बायेन. वय वय तें सांबाळ. जेजूच्या देव व्हरता 100%. पूण जेजूय व्हरतो न्ही गे. जेजू साकेल गे. जेजूय बरो व्हरतो न्ही हांगा. बरो मेस्त्री व्हरत्या मेस्त्री म्हणना बरो. जेजूय बरो न्ही गे. देव आसून तेंत जेजू बरो वय की न्ही तें सोडया पुरा सोड. देव पवित्र आत्मा पुरा सोडा. जेजू बरो वय की न्ही एकत. येस ऑर नो. येस ऑर नो. तूं कितें म्हणटा बाय जेजू बरो वय की न्ही. बरो न्ही. तर आनी कित्याक म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय म्हळें. तें बरो म्हणलो एकलो देव तें सोडया. म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय कित्याक म्हळें. बरो देव म्हणून आमकां गोत्ता कित्याक म्हळें. म्हळ्यार वो बेरो म्हणून जेजू गोत्ता. वो बेरो म्हळ्यार कळ्ळें न्ही तुमकां. तकली समाना म्हळ्यार चिंताप समाना. वो बेरो म्हूण कळ्ळें ताका जेजूक. देखून तो कालें म्हणटा गो ते जेजू म्हाका बरो म्हणून तुका कांय फायदो ना. तुवें कित्याक म्हजे बरी बरो जायना हे. दीस इज द क्वेश्चन. तूं जेजूक बरो म्हणटाय न्ही. तुवें म्हणना जाल्यार तो बरोच. तुवें म्हणाचें म्हणना तो बरोच. सासना की बरोच. हांवें जेजूक बरो म्हणटाना हांवें कित्याक जेजू बरी बरो जायना हे. एनी प्रॉब्लेम. कोणाक प्रॉब्लेम आगी. हांवें कित्याक जेजू बरो जायना हे. थोड्या जाणांनी म्हणलें म्हाका फादर वॉट ए वंडरफूल पर्सन न्ही गे तो. काल म्हळें तो कितले एक संतोश असो मनीस पळया फादर.
मुझे सवाल ताचे सोड तो वचून ते तुवें कित्याक ताचे बरी संतोशाचो मनीस जावं नये वॉट इज युअर प्रॉब्लेम कोणाक वाट जगता ती फादर तो पळया फादर कालें कितले एक देखीवंत मनीस न्ही सकटांक जायचो तुवें कित्याक जावं नजो वॉट इज युअर प्रॉब्लेम बेश्टेन तो कोणाक बरो आनी भाग्यवंत म्हण नाकात तुमच्या की चड बरे आनी भाग्यवंत संवसारांत कोण दिनात पूण तुमी सवाल करा तो जालो जाल्यार वाय नॉट टायम वॉट इज माय प्रॉब्लेम तें जेजूचें सवाल म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय की म्हळ्यार म्हाका बरो म्हणून तूं बेरोत तूं जावन उरलाय तूं बेरोत तूं जावन उरलाय तूं म्हाका बरो म्हणून तुवें सुकारी मारची नाका तें पुरो ना थंय देखून थोड्या फावटी वांजेल वाचतना वांजेला भितर वाचिचें आमकां वांजेलच वाचूंक पुरसत नातल्यार आनी वांजेला भितर खंय वाचचें वांजेला भितर म्हळ्यार पेपर पेनचें न्ही वांजेला भितर रीड इन टू द वर्ड ऑफ गॉड म्हाका बरो म्हणून तुवें सुकारी मारूंक जायना म्हाका बरो म्हणून तुवें आसल्या बरी आसोंकी जायना कितले ऑब्जेक्शन गुत्ताय जेजूचे 1-2 न्ही 100 ऑब्जेक्शन म्हाका बरो म्हणून तुवें तुजेंत पिशें चिंताप दवरूंक जायना देखून हांव म्हळ्यार सकाळीं उठल्या उठल्या निर्धार कर हांव खालें मांडो पाड जाला म्हणून सांगता घडये सांगिल्ल्यान सांगता हांव उडलतो म्हाका बरो म्हणून तूं तुजेंत सदांय जाल्ल्या बरी थोड्या जाणांनी खालें म्हणचें कोत्ताय म्हाका सक्कडी तशेंच फादर तुमी काल उलयता तुमी झोपडांत उलयता कालें सक्कड तशेंच सक्कडी अशेंच इल्लेशी बेजारा इल्लेशी कंत इल्लेशी दूख तुमी मांडो जमना तुमकां कालय सक्कडी अशेंच सक्कड तशें जाल्यार हांवें कित्याक तशें जायचें तूं सवाल कर ओके सक्कड तशेंच ओके हांव मानून घेता सक्कडी तशेंच एक चोर बेजाराय चोर कंत चोर आकांत म्हण धरया हांवें कित्याक तशें जायचें सवाल करियत न्ही तुवें गुंपीन आसली गोविंदा काल्याक थोड्या जाणांची गत पळयल्यार आपले आसचेंग रडचेंग म्हूण कळना सक्कडी म्हणटात तशें काले म्हणटात तशेंच जायचें म्हणून तूं तकली सामाना तूं जायचें जाल्यार जेजू बरो म्हणटाय जाल्यार फास्ट सवार कर तूं बरो जाल्यार हांवें कित्याक बरो जावन वचो देखून आज हांव निर्धार करता हांव सकटा लागीं मोगान रावता पयल्या आयच्या दिसा संतोशान रावता एक दीस गेलो फाल्यां संतोश आसून थंय म्हळ्यार आनी एक निर्धार समाधानीन रावता आतां तिसरो दिसा उठल्यार उठना जाल्यार देवा करगा कांय टेन्शन ना उठल्यार तिसऱ्या दिसा हांव सकटा लागीं मोगान रावता ऑटोमॅटीक हांव बरो जाता त्या दाळा जेजू म्हणना म्हाका कित्याक बरो म्हणटा बिलकूल म्हणना ताका गोत्ता हे मनीस पुरा लाटपट म्हणून कळना ताका जेजू हे कितलेय बॉम मारतात कितलेय जेजू तूं पाव म्हणटात कितलेय मागणें करतात कितलेय तेर्स करतात पुरा करतात पूण मागीर ते आदीं आतां आनी सदां सर्वता तशेंच ना इट मस्ट चेंज आमकां पातकी जिणी बदला म्हणून 100 पटी वर्सां मध्ये येता खरेंच मन तेंत केदाळा रे पातकी जिणी बदला हांवें एक सांगलां तुमी बदलूंक वचनाकात म्हणा कोणी तुमी पातकी जिणी बदलूंक वचनाका जायना तुमचे कडेन जायना तुमकां सांगिल्लें की जायना तुमी इतलेंत इतलें करियत तें हांवें केलां साद जाल्लें म्हाका सांगता तुमी पातकी जिणी तुमचीय बदलूंक जायना हेरांची बदलूंक जायना बेश्टें ट्राय करन पाड करनाकात तुमची तकली इतलें मात करियत आयच्या दिसा हांव सकटा लागीं मोगान रावता आज मात फाल्यां उठल्यार पळया मागीर आयच्या दिसा हांव सकटा लागीं मोगान रावता म्हणल्या उपरांत तुमी म्हाका सांगा कोणा कडेन म्हणी हांवें काले कोणी म्हाका इरार करूंक शकता जाल्यार सांगा कोणीय तुका आज इरार करियत गे कोणी तुजी आज तुका टेन्शन हाडयत गे आज तुका टेन्शन येवंक चान्स आहा गे आयच्या दिसा हांव मोगान रावता म्हळ्यार काली मनशा कडेन ही बरी गजाल थोड्या जाणांची मोगान रावता म्हळ्यार तुज्या कामान ती मोगान रावता थोड्या जाणांनी म्हणचें म्हाका फादर आय वर्कड हार्ड डोंट वर्क हार्ड हांवें जीव दिवन काम केलें जीव दिन न्ही जीव सोडून बेंकरो काले जीव सोडून काम करताय वर्क हॅप्पीली दॅट्स इट डोंट वर्क हार्ड वर्क हॅप्पीली वर्क जॉयफुली दॅट्स इट फिनिश्ड सदां हांवें तूं करचें गे ही नांगी ती नांगी थोडे फावटी त्या आंतू पुरो येता त्या मंडळीन तांणी पुरो चर्चा येता तांकां येवंक जायना गे हांकां येवंक जायना गे हांकां गुत्तू नांगी तांकां गुत्तू नांगी कले उलोवणें तकलीनातलें म्हाका अवकाश मेळ्ळा लेट मी वर्क हॅप्पीली तो उरले येतात ना इज नॉट माय प्रॉब्लेम
आमी चोडा वता म्हणे दीस लायफ इज व्हेरी सिंपल. जेवणा वेळ जालो 1 वर जाता. भूक लागली दिसता तुमकां. वण्णा गाळी दिल्यार वण्णा तुमी ते आशिर्वाद म्हाका भूक लागल्याक 1 वर जालें. दीस लायफ इज व्हेरी सिंपल बट कोणें म्हणी हें जिवीत कॉम्प्लिकेट केलां जाल्यार युअर डिसिशन इज ए फेल. मोगान रावता म्हूण तो एवरीथींग वील बी वंडरफूल. तुज्या कामान ती मोगान रावता. तुका सक्कट तुज्या कडेन सक्कट तुका लायक करतात पळय तूं मोगान रावल्या. कोणें तुजे विरोध उलयल्यार तुका फरक पडना तूं मोगान रावल्या. आमकां फरक पडचें कित्याक कोत्या हांव एकल्या दोगां कडेन मोगान रावना या म्हज्या कामान मोगान रावना. यू वर्क हॅप्पिली. संतोशान काम कर तूं. संतोशान काम केल्यार पळय तुका बोर जावन दी. थोड्या जाणांक काम मेळटा वरे काम मेळना म्हणून काम मेळ्ळे उपरांत तांकां केदळ्या रजा मेळटा म्हणून बूद नातली. काम मेळटा वरे थंय अप्लाय केलें हांगा अप्लाय केलें थंय काम मेळटा हांगा मेळटा. काम मेळ्ळें न्ही गे काम मेळ्ळें न्ही गे आतां रजा केदळा विकली ऑफ केदळा बात नातली. हॅप्पिली वर्क. टुडे इज माय डे. आज संतोशान काम करता हांव म्हजें. तुका बोर येना. तुका सकाळीं कामाक गेल्यार सांज कशी जाली म्हूण कळना. दीस इज लायफ. दीस इज कन्फेशन. देव बरें करूं. दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानीतीन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबट मारून स्तुती होकळाप आमी गायता. दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानीतीन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबट मारून स्तुती होकळाप आमी गायता. Alleluia, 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 Alleluia. गरुडा तरनटपण येवच्या बरी अप्याचे तरनटपण म्हाका पावक. गरुडा तरनटपण येवच्या बरी अप्याचे तरनटपण म्हाका पावक. सोमी जेसू मोचे थंय जियोन आसतना आनवार मोचेर दिसते येवचे ना. सोमी जेसू मोचे थंय जियोन आसतना आनवार मोचेर दिसते येवचे ना. दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानीतीन सदा आमी स्थिर रावूंक दुस्मानाचे राज ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होकळाप आमी गायता. Alleluia, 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 Alleluia. Vernic bar che distu sainaka Jesu thai sadastu chiyeun rao. Vernic bar che distu sainaka Jesu thai sadastu chiyeun rao. सावळेंता तू रावताना ताळण्यो केदीन सरशीन तुज्या येवच्यो ना. सावळेंता तू रावताना ताळण्यो केदी सरशीन तुज्या येवच्यो ना. दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानीतीन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होकळाप आमी गायता. Alleluia. तूं बऱ्या Alleluia सगळां Alleluia, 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 Alleluia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
tuka mosa dimu usarta tang di maka seta tuka sepati tuji asha doru tuso mokoro di maka setas tuka sebatiu tuji asha doru tuso mokoro Kupit muja dewa tukalama punya rupa tunis asai altara karis moji setlet tukakal sata kidyaknya tuka sebekta dekasa मोगाच्या भावा भयणीनं आनी भुरग्यानो सक्रामेंताचें आराधन हें निरंतरी त्या देखून हें हांगासर आरंभ जाल्लें हाका आखेर ना हें आमकां आमच्या दिसपडते जिवितांत एक स्वस्थ सत्राय ह्या जागृतकायेचें भंडार सक्रामेंतांत आजाराचो जेजू म्हाका उगडास करता केदाळा म्हाका म्हज्या जिणयेंत राग येता सक्रामेंताचो जेजू उगडास करता तुज्या मोगाची तुजेर कोणाक राग आयला ताका तुज्या मोगाची गरज आसा तुका राग आयला जाल्यार तुवें कोणाकी मोग दिवनाय म्हाका राग आयलो म्हळ्यार अर्थ हांवें मोग दिवना तूं मोग दी तुजो राग गेलो दॅट्स इट तुका मोग दिवंकी नाका राग येवंकी नाका म्हळ्यार तें जायना त्या तर सक्रामेंताचें आराधन गेलें त्या देखून कितें म्हाका भोगता एक तराचें एकसूरपण भोगता म्हणजे तें एकसूरपण हय कोणी ना म्हजे वट्ट कोण सक्टांनी सांडून घाल्ल्या बरी भोगता एके फाटी तूं आनी एकल्याक सांगात दी आमच्या घरांतल्या शेजारच्या घरा ह्या आमच्या वाड्यांत खंय पुरो आसात राखून आसात बिरमत कितलीं जाणां कोण येवन एक बुजवण्याचें उतार उलयत कोण येवन एक समाधानाचें उतार उलयत कोण येवन एक धैर्याचें उलोवणें धैर्याचें एक उतार म्हाका सांगात राखोनात लोक तुका एकसूर भोगता न्ही गे तूं वचून कोणाक धैर्याचें उदय तुजें एकसूरपण गेलें दॅट्स इट तुजें एकसूरपण गेलें तूं एकसूरपण काडूंक राग काडूंक आनी बेजाराय काडूंक वचनाका तें जायना सक्रामेंताचें आराधन ಎಂತ सक्रामेंताचें आराधन म्हळ्यार हांगासर आल्तारीर सक्रामेंत दवरला हांवें तें म्हज्या जाग्यार बसचें दिमी घालचें उबें रावचें हात वयर करचें तें न्ही हें हांगासर केवल एक म्हाका स्पश्ट संदेश हाळे हांगासर आरंभ केल्लें सक्रामेंताचें आराधन म्हज्या घरा गेल्ल्या उपरांत म्हज्या कामाच्या जाग्यार गेल्ल्या उपरांत म्हज्या शेजाऱ्यांकर गेल्ल्या वेळार म्हज्या पयणार हर एक कडेन कितें म्हाका दिवंक आसा तें दिवचें त्या देखून एक उडास तोरा तूं बेन दिसता म्हणून चिंत्या म्हाका एक तराचें बेन दिसता मस्त जाणां बियांत आसात हांव तांकां धैर्य दितां भियेनाकात कित्याक हें आमचें जिवीत हें देवाचें जिवीत आमचें न्ही कोणेय हांवें म्हाका जल्म दी देवा म्हणून हांवें विचारूं ना देवा कडेन तुमी विचारूं ना आमकां कोणाकी देवा आमकां आमचें परमिशन नासतना देवान आमकां हें मनशा जिवीत दिलां
कोणाक विचारूं ना तुका मनीस जावन जल्मोंक जाय गे, क्रिस्तांव जावन जल्मोंक जाय गे, कातोलीक जावन जियोंक जाय, कोणाक विचारूं ना. त्या देखून बेन दिसता म्हळ्यार अर्थ हांव धैर्य दिना, हांवें धैर्य दिचे सांगायचे उरिल्ल्यांक. म्हाका बेन दिसतना हेरांक सांगूंक तयार आसा जेवण अळे भिये नाका, हें जिवीत देवाच्या मोगाचें, ही देवाची महिमा, ही कूड, ही थोड्या तेंपाची मोटवे आवदेची ही कूड जाल्यार ही कूड देवाचें तेंपल म्हजी आस्त न्ही. म्हजी आस्त जाल्यार व्हरता हांव येताना, हांव व्हरना, सोडना येता हांगा. हें धैर्य दिचें. त्या देखून तुका कितें ना म्हूण बगता तें तूं नातिल्ल्यांक दी. दॅट्स इट. व्हेरी सिंपल. दीस लायफ इज सो सिंपल. तुजेर कोणी उपराटले जाल्यार ताका तुजें दयाळ उलोवणें गरजा. देखून तूं उपराटता. देखून तुजेर उपराटतना हांव पाटी उपराटल्यार त्या मनशाचेर साक्रामेंताचें आराधन हांव लगाड काडटा. साक्रामेंताचें आराधन म्हज्या जिवितांत जिवें उराचें जाल्यार कोण म्हजेर उपराटला त्या मनशाक हांवें दयाळपणी मोवाळपणी त्या मनशाक स्पंदन करचें. कित्याक म्हळ्यार म्हजो उद्देश इतलोच. म्हज्या जिवितांत साक्रामेंताचें आराधन हांवें लगाड काडनाचो कोणाच्या कर्मा लागून. कोणी म्हज्या तंट्याक आयलो म्हणून साक्रामेंताचें आराधन लगाड काडनाचो, मागीर खंयचें लगाड काडल्यार उरना. कोणी म्हज्या दोशीक खबरेक आयलो म्हणून साक्रामेंताचें आराधन लगाड काडनाचो. कित्याक म्हळ्यार साक्रामेंताचें आराधन आसल्यार मात्र म्हजें जिवीत खांट्यांत आसल्यार फुलोनंत आसता. उपकाराक पडनातल्या जाग्यार आसल्यार हजार उपकारांनी भरता. त्या देखून ह्या जिविताचे मोगाळ बोबिणीन सर्ग नियमखंड देवान आमच्या हातांत येत्त खातीर दिलां. देवान आमच्या हातांत कित्याक दिलां म्हळ्यार सर्ग नियमखंड साक्रामेंताचें आराधन घट्ट धर, सोडनोचो नाका हांगा. घट्ट धर म्हळ्यार तें हें धर म्हणून न्ही, कालें तें पवित्र उंडो दवरलेलें तें मॉन्स्ट्रान्स ह्या साक्रामेंत तें धर म्हूण न्ही. साक्रामेंताचें आराधन म्हळ्यार देवाची हाजरी म्हज्या जिवितांत आसा, देव म्हजे सांगता आसा. देवान म्हाका सोडून खंय वचोंक जायना. तें गुता तुमकां. गॉड कॅनॉट बी सेपरेटेड फ्रॉम ह्युमन बिंग्स. देवान म्हजे तोंड विंगड वचून साद दिसना. कित्याक म्हळ्यार देवान त्या रितीन मागोन काण गेलां. एक देवान म्हाका देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपान रचलां आनी एक देव म्हज्या खातीर मनीस जाला. खंय वचोंक जायना देवान म्हाका सोडून. पूण हांवें देवाक सोडयत. अळे ही गजाल. देवान म्हाका सोडूंक जायना पूण हांवें देवाक सांडयत. एक देंगणो घाल्या पुरो गेलो देव म्हजे तोंड. एक राग या हगे दाखयल्यार पुरो देवाक लगाड काडलें हांवें. आमकां हजार वाटे आसात देवाक लगाड काडचे. त्या देखून आमच्या जिवितांत ह्या जिणयेंत देवाक सांबाळचें काम आमचें. आमच्या ह्या म्हज्या जिणयेंत देवाक राखचें काम म्हजें, तुमचें न्ही, म्हजें. तुज्या जिवितांत देवाक राखचें काम तुजें. देखून साक्रामेंताचें आराधन म्हणटा तूं देवाक राख आनी सांबाळ. तुजे तावन देव पयस वचनातल्या बरें पळय, मागीर सगळें मॅनेज करता देव. जर तर तूं तुज्या जिवितांत देवाक राखनाय सांबाळनाय पूर आउट ऑफ कंट्रोल, सगळें तुजें तावन तुज्या नियंत्रणाच्या भायर वता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, केदो व्हडलो एक अवकाश देवान आमकां दिला. साक्रामेंताचें आराधन हें निरंतरी हर एका वेळार खंय म्हूण इल्लीशी उपगोण जाता, बोर जाता, डल्ल जाता जाल्यार जस्ट उडास करा साक्रामेंताचें आराधन. जस्ट उडास करा. एक्चुअली बोर्ड जावचें, डल्ल जावचें कित्याक म्हळ्यार देवाची हाजरी म्हजे थंय आसली गेल्या. बोर डल्ल म्हणून ना. जर तर हांव कोणाक आज मोग दिजे, कोणाक आज समाधान करीजे, कोणाक आज आशिर्वाद दिजे, कोणाक आज बरी भलायकी मागाचे म्हणल्यार चिंतपार आसल्यार तुजें बोर्डम ना. हें बोर जावचें कोणाक कोत्ताय. ताणी कोण म्हाका आज समाधान करीत, कोण म्हाका आज समजून घेत, कोण म्हाका आज इल्लेशें म्हजे वट्ट एडजस्ट करीत, कोण म्हाका आज इल्लेशें सोंसून वरीत म्हूण राखतात पळय, तुमकां कोणी मेळना. निराशी जावन वेतात तरी. साक्रामेंताच्या आराधनी आमी लगाड काण सोडटा. देखून पवित्र वेळ वो, नितळ वेळ वो आनी संभ्रमाचो वेळ वो साक्रामेंतांत आजाराच्या जेजूक
बिलकूल आमच्या जिवितांत आमी न्हिदोंक सोडनोजो. म्हळ्यार जेजू न्हिदलो जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी ल्हानशें वादळ आयल्यार इल्लेशें गडबडी जाल्यार आमी बुडटाव. देखून ते दोणीर पॉयंट करतले केदाळा ताणी जेजू उठयलें पळय, तें वादळ येताना वादळ रावलें. जेजून पयिल्लें वादळ तें उदकांतलें वादळ रावयल्लें न्ही, आमच्या काळजाचें वादळ रावयलें. सगळ्यांचे हांगा जिविता भितरच सक्कडचे हांगात सक्कड यमकोण करचें आमीच आनी सर्गी आमीच करी जाय. देखून हें जिवीत मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे जिणी आमचे 6 दीस गेले उडास्तोरा, आमचे आसचे दीस उणे. तूं थोड्याना बगूंक पुरो आमकां प्राय जावं नाका, हाल उलयता आमकां आनकी मस्त वर्सां आसात म्हणून. मरणाक प्राय गरज ना, मरणाक पिडाई येचें म्हणना, मरणाक भलायकी बिगडाचें म्हणना, मरणाक कांय गरज खंयचेंय जायचें म्हणना, मरणाक खंयचेय कारणांत गरज ना. कित्याक म्हळ्यार हर एक दीस आज हो दीस देवाचो, हो म्हजो दीस. आनी ह्या दिसा कोणाक कितें गरज आसा आनी म्हाका कितें उणेपण दिसता पळय, खंयचें बें जावं, बोर्डम जावं, बेजाराय जावं, या डल्ल जावं जिवितांत कितें दिसता पळय तें हांवें आनी एकलें करचें. म्हाका हांव केदाळार उडास दवरचें. केदाळा म्हाका इल्लेशें बोर जाल्ल्या कुठलें वेचें बायसरलो गेलो तो कोणाच्या घरा. म्हाका कोत्ता तें थोड्या घरा प्राय वता, थोड्या घरा पिडे आसता आनी तांच्या कडेन बसून इल्लेशें आसोन उलयलें. तांकां इल्लें आसोन रडलीं ती. म्हळ्यार तितली संतोशाची दुकां आयलीं. म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व जालें. हांव फाटीं आयलो. मागीर रावन हांव तें हांव घाल्यार रावचें. हांव गेल्लो गाल्याक म्हाका कालें की एक तराचें बोगलें, एकसूरपण म्हणल्या बरी, एक डल्ल जाल्ल्या बरी बोगलें. वचून तिच्या कडेन हाच्या कडेन वचून तांचे कश्टांत इल्लो वांटो घेतलो. कांय करूं ना, व्हडलें कांय करूं ना, ल्हानशा मट्टार वांटो घेतलो. सोबीत जालो तो घडी. तांकांय संतोश, म्हाकाय संतोश. हे साक्रमेंताचें आराधन अशें येता. त्या देखून तुमकां कितें हेरांतावन मेळाचें म्हणून तुमी चिंतात पळय, तें तुमी हेरांक करा. तें करा. जायना म्हणून ना, खंयचेंय जायना म्हणून ना. त्या देखून हेरांनी तुमकां कितें करीचें म्हूण बगता तें तुमी करा आनी तुमकां सगळें मेळटा. सगळें मेळटा. कितलो मोग तुमकां जाय पळय तितलो मोग दाखया. मोग दाखयनासतना मोग तुमी सोदूंक गेल्यार रागान पेटोवन टेन्शन करन, शिरो इल्लो अस्कत करन तकलेचे न्हीद पडना, मागीर शीत इरुसाना, भलायकी पाड जाता आनी आखरेक साक्रमेंताच्या आराधनाचो देसवाड जाता. तशें आमच्या मदें केदींकच घडचें नाका. कित्याक हें जिवीत देवाच्या मोगाचें, हें जिवीत देवाच्या कृपेचें, हें जिवीत देवान आमकां दिल्लें, ताच्या मोगान दिल्लें. त्या देखून हें जिवितांत हर एक दिसा अकरेच्या घडये पर्यंत संतोशान हांवें मुखार सराचें. मरण जावं जिवीत जावं, भलायकी जावं पिडा जावं, बरें जावं वायट जावं, हर एकांत हांवें संतोश बघा जाय. हर एकांत संतोश बघा जाय. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसाराचें सगळें निर्मणें बरें आनी वायट म्हजेर वंदन आसा. वायट चिंतनांत तें आसता कॅन्सल करा. वायट चिंतनांत बुरशें उलोवणें येना. कोणें सांगलें तुमकां देवाक गुत्त. वायट चिंतनांत चिंतना आसात, ती वायट या बरी करची म्हजेर सोडलां. चिंतना मस्त आसात, चिंताप वायट ना, बरींत. हांवें बरें चिंतल्यार बरीत, बरें चिंतना जाल्यार ती बरें जावचें कशें. तशेंच उलोवणें, बुरशें पाड उलोवणें ना, उलोवणें मात्र आसा. हांवें तें बरें करून घेतल्यार बरें जाता. त्या देखून सर्ग आनी यमकण देवान म्हज्या हातान दिला. स्वर्ग नरक ಎಲ್ಲ ಮೇಲಿಲ್ಲ ಕೇಳು ಜನಕ, ಇಲ್ಲೇ ಕಾಣಬೇಕು ಉಸಿರಿರುವ ಕೊನೆಯ ತನಕ. ನಾನು ನಾನು ಎಂದು ಮೆರೆಯಬೇಡ ಮೂಡ, ನಾನು ಎಂಬುದು ಮಣ್ಣು ಮರೆತು ಹೋಗಬೇಡ. ದ್ವೇಷ ಎಂಬ ವಿಷವ ಕುಡಿಯಬೇಡ ಮೂಢ, ಪ್ರೀತಿ ಎಂಬುತವ ಒಮ್ಮೆ ಸವಿದು ನೋಡ, ಅದೇ ಸ್ವರ್ಗ ಕೇಳ ಮನುಜನಾಗಿ ಬಾಳ. इतलेंच करीचें हांवें, इतलेंच करीचें.
कितें हांव हेरांत हांव आशेतां तें हेरांक करचें. हर एकल्याक आमकां आशा आसा. आमकां सक्टांनी सपोर्ट करीचे, आमकां सक्टांनी न्हय हेरांनी सपोर्ट करीचे, आमकां हेरांनी आमच्या विशयान बरें उलयचें, हेरांनी आमच्या विशयान बरी अभिप्राय दवरिचे, हेरांनी आमकां साकला घालूं नजो, हेरांनी आमकां मान काडूं नजो आमचें, हेरांनी आमकां रागार हाडूं नजो, हेरांनी आमकां खंयचे आमच्या गरजेक पावचे, हेरांनी आमकां सोंसून व्हरचें, हेरांनी आमकां समजून व्हरचें, हेरांनी आमकां आदर्शीचें, हेरांनी आमकां सुदारचें. वंडरफूल. नाव डू स्टार्ट कर. तुजें पुरा जालें. तूं हेरांनी समजून व्हरचें जाल्यार कोणा म्हणी समजून काण घे. दॅट्स इट. कोणाकी समजून काण घे. म्हाका समजलें बरें. प्रॉब्लेम काय की म्हळ्यार साक्रमेंताचें आराधन आमी उडासना. साक्रमेंताचें आराधन म्हणटा तुका खंयचेंय जाय आपलें तें तुजें थंय आसा. तुका न्हीद जाल्यार रे देवानी कांय दिजें म्हणना आनी कोणेंय कांय दिजें म्हणना. सकट तुजे कडेन आसा. प्रॉब्लेम काय की म्हळ्यार तुजे कडेन आसा तुका कितें जाय म्हूण बगता पळय तें पयलें तूं दी. कोणाक म्हणी दी. घरच्यांक या बायल्यांक या शेजारच्यांक दी. जस्ट गिव इट. हॅप्पीली गिव. व्हडलें तोंड फुगोवन अप्पू न्ही. तें साक्रमेंताचें आराधन न्ही. तें मरणाचें घर. देखून संतोशान आनी संभ्रमान तूं दी. तुका कितें जाय. म्हाका मोग मेळना थोड्या जाणांचे. व्हेरी गूड. तुवें कितले जाणां मोग दिलाय. मोग दी. मोगान उलय. आपापीत तुजो मोग भरता. देखून सक्कड देवान म्हाका दिलां. म्हाका दिनातलें देवान खंयचेंय ना. हांवें कितें म्हणचें म्हळ्यार देवा कडेन इतलेंच म्हाका आनी खंयचेंय दिनाका देवा. मग दिल्लें सांबाळल्यार पुरो. हांवें येदोळ म्हणसर दिल्लें आपलें देवान तें हांवें सांबाळल्यार पुरो म्हणचें हांवें. आय डू नॉट नीड एनीथींग एनी मोर. आनी कितें दिया दी दी देवा दी देवा दी देवा म्हणनाका. ताका तुमी इरार करतात त्या देवाक. आसल्यार बीक मागून खाता म्हण देवांक खातो साक्रामेंत सोडून. देवान सक्कड दिलां. दराळ दिलां. आतां इतलेंच म्हाका कितें जाय म्हूण बगता तें हांवें बगच्या वेळार दिवन सोडचें हेरांक. म्हजें जिवीत संपूर्ण जालें. देखून साक्रामेंताच्या आजाराच्या जेजूचे आशिर्वाद घेवंकचो वेळ आतां जालो म्हणटना मोगाच्या भाव भयणीनो हें साक्रामेंताचें जिवीत आमच्या जिवितांत एकूच संतोश. हाचे की व्हरतो संतोश ना. म्हज्या कारणां हें कुमसार आयतार मिसाचें बलिदान करेजमाचो वेळ प्राजीत काळ साक्रामेंताचें आराधन हें सगळें एकूच उद्देश. तुका कितें जाय. तुका कितें आशेताय तें तूं दी. तुका कोत्ता आनी कितें आशा तुजी म्हणून तें दी. दितना संतोशान दी. तुका संतोशान मेळाचें जाल्यार संतोशान दिचें. दितना पार्टी मेळटा म्हण दिनाका. थोड्या जाणांचे अवस्थे काल्याक म्हळ्यार आळे हांवें तुका सपोर्ट केलो तुवें म्हाका सपोर्ट करीचें. एम कोणाची भुरगीं एम कोणान तसल्यांनी तशें म्हणचें आळे हांवें तुका आदार दिलो तुवें म्हाका आदार दिचें. हें क्रिस्तांवांचें उलोवणें न्ही. हांवें तुका आदार दिल्लो हांवें तुका बरें उलयल्लें तुवें म्हज्या विशयान बरें उलयचें म्हण न्ही. म्हज्या विशयान बरें उलोवंक आसा न्ही साक्रामेंतांत आजार आसचो जेजू पावनाय म्हाका. देव आसा न्ही म्हज्या विशयान बरें चिंतलो आनी कोण जायचें म्हाका. हांवें आतां तुजे विशयान बरें चिंतचें मात्र हांवें चिंतचें. तुजे विशयान बरें चिंतचें तुका आदार दिवचें मात्र म्हज्या मतींत आसचें. उरलें पुरो आपलें म्हाका जाय जाल्लें तें म्हाका देव पळयतलो. देवाचें प्रॉब्लेम तें. म्हाका कितें जाय आपलें त्या विशयांत तुमी चिंता केलें जाल्यार तुमकां मेळचेंय मेळना आनी हेरांतोन मेळचें वगडयता. मागीर येता टेन्शन आटयेन शेण बेजाराय हें तकलीफ पडापड मागीर दुखां रडणें हें बरें वळचें आंगातावन यो सोबीत जिवीत हें लागाड काडनाकात रडोन. दया करून रडनाकात. केद्दींकच रडनाकात. सोबीत आनी परमोळ जिवीत. कित्याक म्हळ्यार हें देवाच्या मोगाचें जिवीत. ही कूडत देवाचें तेंपल म्हणटना हाचें की वर्तें कालें जायचें. ह्या देवाच्या तेंपला खातीर आमी कितली थोड्या फावटी भलायकी पाड केल्या गो ते जिवनांतल्या पयशांक जिवनांतल्या आस्तीक ताका पयशांक जीव ना आस्तीक जीव ना घराक जीव ना बिल्डींग म्हणजे पत्राचें बिल्डींग जीव ना आनी काले आनी आमचे बिजनेस ताका जीव ना आनी काले थोडे आमचे पुरा दुसरे पुरा संवसारी संगती खंयचे की जिवनांतल्याक ही जीव आसली कूड लागाड काडून आमी रडल्या मस्तपटी. ही जीव आसली कूड जिवनांतल्या संगती खातीर आमी हें केल्या विभाड केल्या. ही जिवनांतल्या कुडी ही जिवाच्या कुडीक कितले कश्ट दिल्यात त्या जिवनांतल्या संगती खातीर. कित्याक म्हळ्यार
साक्रामेंतांत आजार आसचे जेजूचे उडासत ना. साक्रामेंतांत आजार आसचो जेजू 24 hours आमचे वट्ट आसा. पूण आमी ताका न्हिदोंक सोडल्यार तो न्हिदता. तो न्हिदलो जाल्यार गेले. मागीर आमकां कंट्रोल ना. मागीर आमच्या रागाकी कंट्रोल ना, आमच्या टेम्पराकी कंट्रोल ना, आमच्या खंयच्याकी कंट्रोल ना. जेजूक न्हिदोंक सोडनाकात. तो न्हिदता. गम्मत न्हिदता तो. एक कांतारी आसा न्हिदे बाळा न्हिदे म्हणून, ते म्हणनाकात. ताका हर एक पोटी आमी जागो हेजे जाल्यार हेरांक कितें आमचे तावन आमी कितें हेरां तावन आशेताव तें हेरांक करा. पाटी आशे नासतना करा. कोणेय पाटी आशे नजो. ते पाटी आशेता पळय कोण कितेंय बरें करतना तो बिझनेस करता. तो बिझनेस करता. हें बिझनेस न्ही. दीस इज कॉल्ड हें देवाच्या मोगाचें, देवाच्या मानाचें आमचें जिवीत. देखून हे देवडा साक्रामेंतां म्हणल्या आशिर्वादाच्या साक्रामेंताचे आशिर्वाद घेवच्या गिता मुखांतर आमी ह्या साक्रामेंतांत आजाराच्या जेजूक आमच्या जिवितांत न्हिदोंकय सोडिनाव. त्या जेजूक आमचे तावन खंय पयस वचोंकय सोडिनाव. आनी त्या जेजूक 24 वरां रात आनी दीस राखचें काम म्हजें. त्या जेजूक सांबाळचें काम ही म्हजें. त्या जेजूक म्हजें तावन पयस वचनातल्या बरी पळोवचें काम म्हजें. इतलें हांवें केलें जाल्यार उरिल्लें पुरा तो पळयता. Itiavoda Sacramenta Sestang nama keruya Purvilya rupa botla Nauyoriti adarya Salvon mecha uskutvisvya Bhavataci bhaktivya Sase Bapa Tase Sputa Ullasani Stutisa Podvi Mahima Sasna Sasna Ekastarya Hasita Tuka dokaja spirita sama sami navarta. Amen. प्रार्थुया. ये देवा या पवित्र आणि विचित्र साक्रामेंता काल तुझी सडवण तुझें सर्गींचें राज आनी तुजो संतोष समाधान आनी मोग ह्या म्हज्या जिवितांत धराळ मापान बरोवंक हो पवित्र वेळ तुवें म्हाका फावो केलाय. तुज्या संतोशांत हांव हर एकल्या थंयसलो. तुजो मोग हांव हर एकल्याक वांच्यान संतोश पावो आनी हर एक हांवें हेरां तावन आशेवचें. तांकां हांवें भोव वर्त्या आनंदान करूंक दयाळेन आनी मोवाळेन कितेंच पाटी आशें नासतना तुजी आशिर्वादां हर एकल्याक धराळ मापान वांटूंक म्हाका आदार दी. जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. Itawami ora santosa somiya samo tuja gadav stuti ora vallasa jevnan tuja sagincha jevnan tuja somiya Nami आईल्या भक्ती मोगा तुका आमी हसिता
संतोषा सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती ओढवल्लासा जेवणान तुझ्या सर्गीच्या. अर्गामी स्थितात प्रवीण आणि लविना सल्डाना सस्तान एमी पिकार्डो आणि कुटाम कलमाडी वेलेंटिना क्रिस्तिया अँटनी बँगलोर बर्नर्ड रॉयस डिसोजा कुसे सावडो आपल्या जन्मदिवसा संदर्भार रॉडनी जॅनी डिसोजा बॅरेन आपल्या 25 वर्सांच्या लग्न वार्षिक दिवसा संदर्भार आराध्या धनराज बँगलोर त्रेसिया मारेबेल्लो ब्रह्मावार लॉय टिना क्रिस्ता मुंबई ग्रेटा मेंडोन्सा शंकरपुरा तशेंच तेसावा ग्लेस्टन कार्डोजा उद्यावार जिसिंत रेबेल्लो आणि कुटाम वालेन्सिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जो आसा जो आसलो आणि जो सदांच आसतलो त्या भोवमोगाळ देवाची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्यानं एका कुटुंबाच्या स्पिरितान सोम्याच्या जेवणात वांटेली जावं आमी ह्या वेदी बवरी सांगता जमल्या. आयची देवस्तुती आमी देवाची काकुळत आनी बघून हेरांतय दयाळाय दाखोवंक आपण दिता. खरी दयाळाय नियम शास्त्र मिकवाता आनी देवाचें राज ह्या संवसारी बांदून हाडचें प्रामुख हातेर. हे सत आयचे देवस्तुतींत जेजू प्राद्वारी स्त्रियेक बोगसूंच्या मुखांतर आमकां शिकयता. हेरांतय दयाळाय दाखोवंक गरज आशिल्ली कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. काळजंतावन दूख धरतल्यां बोगसाणें दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर सोम्या काकूतकर तूं पातक्यांक कापोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर क्रिस्ता काकूतकर आमचे खातीर विनाती करच्या. तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूतकर सोम्या काकूतकर सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा पातक्यांचेर मरणाचें फर्माण दिवंक तुका कसलीच खुशी भोगना. बागार तांकां फावो आशिल्ली क्यास्त पयस करून तुज्या बोगसाणेची बुजवण तांकां दिवच्या आनी शांतीन जियोंक लावच्या. तुज्या पुता तुवें संवसारान धाडलोय. देखून आमी पातकी भुरगीं तुजी विश्वासान तुजे मुखार येता. आमकां तुजें बोगसाणें आनी शांती मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता. उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता. तो रथ आनी घोडे फौज आनी झुजाऱ्यांक भायर हाडटा. तरी ते धरणीर पडोवन आसात. तांच्यान आनी केदींच उठोवंक जायना. ते पालवतात. एका वाती भाशेन पालवतात. पुर्वीं कितें घडलां ताजो उगडास करिनाकात. आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पळया, हांव एक नवें कार्य करतां. आतांच तें उजवाडा येता.
तुमकां तें दिसना काय? वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करतां, सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयतां. रानवट मनजाती म्हजी स्तुती करतल्यो. कोले तशेंच शहामृग, कित्याक म्हजे विंचलेले परजेक पिवंक दिवंक हांव अरण्यांत उदक दितां आनी सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयतां. जी परजा हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडटली. देवाचें उतारयें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. गुलामपणांत आसलेल्या आमकां सर्वेस्पोरान परत्यान सियोनाक हाडली तेन्ना आमकां तें स्वपानशें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार केळटल्यो हांसो आनी आमच्या ओंटांनी वाळटलीं गितां. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. अनभावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसली आजापां सर्वेस्पुरान तांचे खातीर केली नात. वय सर्वेस्पुरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. जशे नेगेबांत उदकाचे तोड नव्यान वाळटात, तशे आमच्या गुलामांक परत्यान पाटी हाड सर्वेस्पोरा. रडण्या रुदनांनी वोमतात तीं, गायन गितांनी करतात लुवणी. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. वेता वेता दुकां गळोवन तीं सल्लीं, हातांत घेवन वोमचें बी. पाटी येता गितां गावन आयलीं, माथ्यार दवरून लुवणेच्यो पेंड्यो. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. सांब पावलून फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां. ताचे पसत सर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांवें लेखला. कारण क्रिस्त म्हाका मेळा जाय, ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय जाय म्हूण म्हजो एकच शेवट. नियमशास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लाभता तसलें म्हजेंच म्हणलें नितीवंतपण ना. बगार म्हजें नितीवंतपण क्रिस्ताचेर दवरल्या भावार्था उदेशी म्हाका मेळटा. हें भावार्थाचे आदारार देवातावन मेळ्ळां तें देणें म्हणयेत. क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी हांवें भोगी जाय म्हूण म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांवें जायना जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांवें पुनर्जीवन जातलो म्हूण म्हजो एकच बरवसो आनी आशा.
हें सक्कड हांवें इतल्या भितरच जोडलां जाला म्हणून न्हय, वा हांवें येदोळूच शेवटाक पावलां म्हणूनय न्हय. तरी पूण हांव आजुनूय दावात आसां. जशें क्रिस्तान म्हाका जिखून घेतला तशें हांवेंय ताका जिखून घेवचें म्हूण हांव धांवतां. भावा भयणीनो, म्हजी दाव हांवें येदोळूच संपयल्या म्हणून हांव चिंतिना. पूण इतलें मात्र हांव सांगतां, फाटलें आसा तें विसरतां, फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडतां. शेवटी मेळोवंक आशिल्ल्या इनामाचेर दिश्ट खंचोवन, म्हणजे जेजू क्रिस्त थंय उंचलें आपोवणें मेळिल्ल्यांक तयार आशिल्लें इनाम जोडी जाय म्हूण हांव साधन करून धांवतां. देवाचें उतारें. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे मरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. आतां तर म्हणटा सर्वीस पळ, सगळ्या काळजान म्हजेशी पाठी येया, कित्याक हांव सगळो सुभळो आनी काकुळटा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. सर्वेस पोरू तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तो व्हडलो जेजू ओलिवे दोंगराक गेलो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं बोव फांत्यार तो परत्यान देवाळाक आयलो. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी एकठांय जातास बसून तो शिकोवंक लागलो. तो व्हडलो प्रद्वार करतनाच धरिल्ले एका स्त्रियेक शास्त्री आनी फारिजेव ताचे सरशी हाडून आयले. जम्या मदले तिका उबी करून ते म्हणा लागले, मेस्त्री, ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदरतनाच सांपडली. तसले स्त्रियेक फातरावन जिवेशी मारी जाय म्हणून मोइजेनस नियम शास्त्रांत फरमायलां. पूण ह्या विशीं तूं कितें म्हणटाय? जेजूक शिरकोवन घालन ताचेर गुन्यांव म्हणचो तांच्या सवालांचो इरादो आसलो. पूण जेजू साकला बागवून आपल्या बोटार धरणीर बरोवंचार पडलो. ते थंय रावन सवालां घालीत आसले. देखून तो निट्ट रावन तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो पाताक नातलोलो तिका पयिल्लें फातर मारूं. उपरांत परत्यान बागवून धरणीर बरोवंक पडलो. जें आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मालगाड्यांत निमाण पर्यंत थंयचे निकाळ्ळे. उबी आशिल्ल्या स्त्रिये सांगाता उरिल्लो जेजू एकलोच. जेजून नीट उबो रावन तिचे लागीं म्हणालो, बाये, ते सक्कड खंय? कोणेंय तुका गुन्या मुखार केले? नांद निया म्हणाली ती. जेजून तिका म्हळें, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना. वच आनी मुखार पाताक करिनाका. देवाचें उतार हें वाखणी तुका क्रिस्ता. ह्या प्रद्वारीन सांपडलेल्या स्त्रियेक जेजून बक्षिलें गी म्हणलें सवाल. बॉक्साणें दिलें गी ना? दिलें गे? उलयतना तुमी
दिलें तर तुमकां समजना म्हणून जालें. जेजूच्या बक्षण्याची गरजच ना तिका. कोणें सांगलें तुमकां जेजून बक्षिलें म्हणून? जेजूच्या बक्षण्याची तिका गरज ना. कित्याक तें हांकां म्हणलां कोणेंय तुका गुन्यांवकार केले, गुन्यांवकार म्हळ्यार कालें. कोणेंय तुजी सूख सोदून काडली ना दुनिया. हांव तुजी सूख सोदून काडिना. तुजे कडेन सूख नासले उपरांत तुका बक्षूंच्या घाल्या. कोणी मंडा वयलें गे तुजे सूख नासतना तुका बक्षूंच्या घाल्याक मंडपाट जालें. बक्षीचें जाल्यार सूख आसाचें न्ही. हांवें तुका गुन्यांवकार करिना, म्हाकाय तुजें तें सूख दिसना. अरे प्रद्वार करनाका सवो उपादेश मो. आमी शिकतना सवो आहलो वय, आतां सवत उपादेश. ही कोली गजाल. सवाल ते न्ही, प्रद्वार एकल्यान करून जाता. प्रद्वार एकल्यान करूं जायना. देखून धरणीर बरोवंक पडलो तो. मस्त जाणां विचारलें हांवें, धरणीर ताणें कालें बरयलें, धरणीर ताणें पदकां बरयलीं. कली पदकां, पदकां गे, मांव पदकां गे, धाकटी पदकां गे, व्हडलीं पदकां गे. एकानी जा देवा मान दी, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, आयतार सन सांबाळ, तीं पदकां बरयलीं गी. खंयचीं बरयलीं तें गुत्त ना. पदकां बरयलीं. पदकां बरयल्यार तें तितल्या सुलभार वचना. तुमी चिंती नाकात. ते सादारण मनीस न्ही आयिल्ले, ते पुरा सैतानाचे मेन दळाली म्हणटात पळय ते आयिल्ले काय लागत ते आयिल्ले जेजूक शिरकोन घालूं. कित्याक म्हळ्यार वो मस्त लोकां मदें बसून शिकयताने हाची मर्याद काडीचे. ते आयिल्ले प्रद्वारीचे स्त्रियेक हें करूंक न्ही, जेजूक शिरकावन घालना. थंय पळया, जेजूक शिरकावन घालना ताचेर गुन्यांव म्हणचो. कित्याक म्हळ्यार पोर्नो तेस्तामेंत, मोइजेचें नियमशास्त्र, लेवितांचो बूक. लेवितांचो म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्यांचो 3रो बूक. थंय घाला अध्याय 20 वाक्य 10. प्रद्वार आदारलेल्या दादल्याक आनी स्त्रियेक दोगांकी जिवेशी मारीची. हांगा दादलोच ना, कोणा जिवेशी मारचें? हांकां आपोवन हाडल्यांक मारी जाता जिवेशी. हांकां आपोवन हाडलां पळय तिका प्रद्वार करतना पळयलें म्हळ्यार एक खंय गेल्ले प्रद्वार कितें बस स्टँडांत पुराणा दिसच्या कडेन ये पळय हांगा प्रद्वार करता म्हूण कोणी पब्लीक करता ते. हें गुपीत प्रायवेट एक्ट. आमी इल्लें चिंतू ना. आमी गुंपीन आसले गोविंदा. तुमी सांगिल्लें सूख जाली म्हणचें न्ही, तुमी बरी मनशां. हांवें सांगचें मात्र कित्याक म्हळ्यार हें चिंतिना आमी. हांकां कशें कळ्ळें ही प्रद्वारींत आसली सांपडली म्हणून? हे आसले जायचे, हांच्या पैकी कोणी आसलो जायचे. देखून जेजून साकेल बरयलें, कालें बरयलें ताणें. कोण सांगता? खंयचीं पदकां बरयलें? आनी उलयनात तुमी. एक फावटी उलोवन सांपडल्यान आनी उलोवच्या बदलाक वगत बसचें बरें. कित्याक वगत कालेक बडी दिवन मार खायचे म्हणून. आं कोण आयलो? वय तूं मुजे सांगत आसलो पयले पातोर मारून दी. तें बरयल्लें न्ही, तें ताणें सांगलें दिसता तोंडांत. ना बरोवं ना तें. ताणें तोंडांत सांगलें बरयलें कालें गे म्हणलें ना. हांगा बरयलें म्हणलें आसा. आले तुमचे मदलो वाताक नातलो पयलें पातोर मारूं म्हूण तो म्हणलो, तोंडांत म्हणलो. पूण धरणीर घालें बरयलें ना तें. आसा की ना? म्हाका मेळूं येता. दादलो खंय आसा म्हणून बरयलें. आनी प्रद्वार करचें जाल्यार दोगी स्त्रियो सांगता म्हणल्यार प्रद्वार जायना न्ही गे. दोगी दादले सांगता म्हणल्यार प्रद्वार जायना. एक दादलो आनी एक बायल मनीसच जायचे प्रद्वार करचें जाल्यार. एकाच्या की वयर दादलो आसून एक बायल मनीस जाल्यार हांगाच्या पर्यंत जाल्यार तें गँग रेप जालें. सामुहीक अत्याचार जाल्यार सक्टांनी तिची सूख मागाची. खंयच्या रितीन गुंडेलां पळय हें पुरा. खंयच्या रितीन गुंडेलां पळय. ही स्त्रिये चित्त सूख म्हणल्यार बरी, दादल्याचे लेखच ना. पुरुश प्रधान समाजा, पेट्रियार्कल सोसायटी कशें पळय. थंय जाल्यार पळय सुरविलो उत्पत्ती ग्रंथ 3रो अध्याय एक धाडलां सोरपा लागीं. आतां हांव पाटीन दवरलां. म्हळ्यार स्त्रियेन पयलें आड व्हरलेलें फळ केलें, मागीर दादल्याक दिलें. थंय स्त्रियेक मदें घालां. कशी पुरुश प्रधान समाजा पळय स्त्रियांक कशें इन्सल्ट करता, सकला घालता म्हणच्याक हे रुजवात. हांवें पळयत पुस्तकाक दुरसोवचें न्ही. त्या काळाचे हाणे बराब दिसता. देखून तुवें अशें करनाचो. स्त्री आनी दादलो देवा मुखार समान. दोगांकी समान गौरव आनी मान. कित्याक म्हळ्यार देवान रचतना पयल्या दादल्याक ताका न्हिदोवन ताची बोर काडन ताचे उपरांत स्त्री केल्लें. ते काजाराच्या दिसाचो रसपेराचो एक वांजेल सोडले, रसपेराचें एक वासाप सोडल्यार तशें घडोना.
कोण पळोवंक गेल्लो आमचो आप गेल्लो पळोवंक ते एक काणी दिल्या थंय सकटांनी चिंचे घालूंक वता पयलें दादल्याक रचले ताका न्हीद येयले ताका न्हीद दिली इंजेक्शन दिवन न्हीद काडली दिसता ना जाल्यार येद्द व्हडली बोर काडटा नाका दुखी लागना म्हळ्यार ती पुरा काणयो न्हीद जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय पयलो वाक्य 27 सारकें म्हणटा देवान रचतना तांकां दादलो आनी स्त्री करून रचलें ते रसपेराचे दिसा समजाचें न्ही गे रसपेराक आयिल्ल्यांक देखून ते एक घाला थंय तुमी दोगांनी तुमी एक म्हणून ते कशें जावचें आजार जाली दोगांत तुमी एक जायनात मरतनाय दोगांत जीव आसतनाय दोगांत वरचे पोंडान घालतना इंगडीकडेच घालतात ओट्ट मेली जाल्यार एक दिसाक एक्सिडेंट जावन मेलें जाल्यार एकच पेट्यान दोगांक एकाला वयर एक घालना इंगडीत पेट्यार घालचें एकसूर येता आमी पूण तुमचे चिंतपांत तुमच्या बोगणांत तुमच्या मोगांत तुमच्या एकवटांत तुमी एकामेकाक मोगान काकुळतीन आनी दयाळायेन एकामेका थंय सलाजे म्हणल्यार सुद्दां दोन काळजां एक म्हळ्यार खंयच्या रितीन स्त्री एकांका इन्सल्ट केलां पळया म्हाका बेजार जावचें धरून मंडो बिडो काडून घालया म्हण जाता तांकां आपण हाडिल्ल्या कित्याक म्हळ्यार एक वटेन व्हडली सूख आनी त्या स्त्रियेक राखा जाल्ले आनी त्या स्त्रिये थंय सर्ग आनी संवसाराचो देव त्या स्त्रिये थंय जियेता कित्याक देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपान त्या स्त्रियेक रचलां त्या स्त्रियेक राखच्या बदलाक जेजूक बूश शिकोवन तिका वोंड हाडलां देखून जेजून बरयलें दादलो काय दादलो खंयचो दादलो हिच्या वटू प्रद्वार केल्लो तें पळयल्ल्यांत आतां हांव शिरकाता आमी दादलो हांच्या भितरलो तेकलो जायचे नाल्यार कितें हे वेतात हांच्या भितरलो तेकलो एकच सक्कड आले जाल्यार ते प्रद्वार जायना ताचे विशय दुसरो आलो सामुहीक अत्याचार प्रद्वार न्ही देखून अक्रेक पवित्र पुस्तक म्हणटा खंय गेलें तें अक्रेक पवित्र पुस्तक म्हणटा तुमचे मदलो अक्रेक न्ही मोदें इल्लें पयलें तुमचे मदलो पाताक नातलो तिचेर पयलें फातर मारूं हेरांच्या पातकांक बोट जगच्या पयलें तुजीं पातकां पळय थोडे जाण म्हणटात आमी पुरा तें पुरा करना आमी पुरा बरे मनीस आमी हें पुरा प्रद्वार सोड आमी कोणाच्या खबरेक ना आमी कोणाक बरें करता सोडून कोणा पाड करना आमी हरियकांत सारकें आसा तूं सारकें आसाय आमी बरें म्हणटा पळय तेन्ना ती एक पाताक बरो म्हणलो एकलोच देव म्हणला देवान उडल आमी वचले ते ग्रेस्त तरणाट्याचे बरो म्हणलो एकलोच देव हांव बरो म्हणून हांवें सांगिल्ल्या गुडले तेंत व्हडलें पाताक सुमार कडेन झगडें घालवटा जावन चेखालें गोत्तें कशें गोत्तें हांव सारको हांवें केल्लें सारकें हांवें समाज चिंतून केलां येत्त प्रॉब्लेम त्या मनशा कडले प्रॉब्लेम समाज जाता ती हांव सारको जाल्यार तूं कित्याक सूख जाल्या म्हणून हांवें विचारलां गी तुका आतां हांव सारको जाल्यार थंय झगडें सुरू जालें गालटो सुरू जालो जाल्यार तें गालटो कसो सुरू जावन हांव सारको जालो जाल्यार तूं कित्याक सूख जालाय म्हूण विचारलां गी तुवें सूख करूंक हांव कारण जावंक पुरो त्या देखून हांव सारको हांव सामा हांव बरो हांव पातकी न्हय म्हणलें आपलें एंत पारिजेवांचें आनी शास्त्रांचें हाणें बराब तरी म्हाका विचित्र दिसता देवाची मांडावळ देव जेजून तांकांय तांचेरय गुन्यांव मांडूना हिचेरय गुन्यांव मांडूना तांचेरय सूख सोदून काडूना कित्याक म्हळ्यार देव कोण सूख करता कोण सूख करिना कोण पातकी न्हय कोण खोटो कोण बरो हें डिविजन आपलें रायट रॉंग तें देव करिना बिलकूल करिना देवाची आलोचना इतलीच ह्या गणिता मुखांतरी हे दादले मनीस समजून घेवं देव कितलो मोगाळ म्हणून देखून तांचेरय सूख मांडूना न्हीद जाल्यार जेजून तांचेर गुन्यांव मांडी जाल्लें तिका आपण हाडल्यांचेर कित्याक म्हळ्यार दादल्याक आनी स्त्रियेक दोगांकय हाडलें जाल्यार तें एक पॉयंट आसा कित्याक म्हळ्यार लेविताचो अध्याय बूक परनेसल्ल्यांतलो अध्याय 20 वाक्य थंय म्हणटा प्रद्वार केल्ल्या दादल्याक आनी स्त्रियाक दोगांक जीव अशें मारी हांगा खाली स्त्रियाक हाडला केदो व्हडलो अन्याय हो आनी ताच्या मदें बक्षिलां काले बक्षूंचे तिका तिचें बक्षणें मागाचें आनी आपण हाडलें न्ही त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो तुमचे मुखार तुमचे मदें पाताक नातलो तिका पयलें फातर मारूं हें एक लिसांव हें गणीत आमकां दाखयता सक्कड आमी एक ना एक वटेन देवा मुखार पातकी आमी पातकी जाल्ल्या वरवीं मात्र आनी एकल्या पातक्याक आमी देव कशें पळयता तशें आमी पळयचे लूक ॲट एवरीबडी इन द आयज ऑफ गॉड
डोंट लूक ॲट एनीबडी विथ युअर आयज. म्हज्या दोळ्यान पळयल्यार म्हाका भारी पातकां दिसता हेरांची, म्हजी मात्र उणें दिसना. हर एकल्याक तूं देवाच्या दोळ्यान पळय, हर एकल्याक तूं देवाच्या कानांत आयक. लिसन टू एवरीबडी फ्रॉम द इयर्स ऑफ गॉड. एवरीथिंग इज वंडरफूल. चक्कट बरेंत दिसता देवाच्या दोळ्यांत. देव म्हाका कशें पळयता तशें हांवें तुका पळोवचें. म्हजें भाग तें हांकां मेळना. देखून आमकां सत्राय. हांगा विशय प्रद्वारचे विशय न्ही वो. हांगा सत्राय कितें म्हळ्यार जर तर देव पळयना, देव म्हाका कशें पळयता, देव म्हाका कशें देखता, देव म्हाका कशें सुदारसून व्हरता, त्या रितीन हांव हेरांक सुदारसून व्हरना जाल्यार म्हज्या तकलेंत हांवें प्रद्वार केला. सॅक्सीज इन द ब्रेन म्हणटात विज्ञानी. तें करेक्ट. तें पुरा जावचें हांगा तकलेन. हांगा आसचें पुरा चिंताप. आंगाचें चिंताप सामा आसल्यार सक्कड सामा. तकलेचें चिंताप पवित्र मोगाचें आनी आशिर्वादाचें जाल्यार सक्कडी आशिर्वादाचें. तें जेजूक आसलें तें. त्या देखून जेजू म्हणटा हर एकल्याक हें प्रद्वारीन सांपडलेल्या स्त्रियेचें गडीत एक साकृत जागृतकाय आनी एक सत्राय. सालत्या जिवितांत हर एकल्याक हांवें कोणाक तूं बरो, तूं वायट, तूं खोटो, तूं तोल्लो ओल्लो म्हणून सांगूंक म्हाका हक्क ना. एब्सोल्युटली म्हाका हक्क ना. म्हाका इतलेंच हक्क आसचें जसो देव म्हजे थंय दयाळ तशें हांवें तुजे थंय दयाळ जाचें. कित्याक म्हळ्यार देव म्हजे थंय दयाळ तितल्या खातीर तूं म्हजे थंय कशेंय राव. दीस इज नॉट माय प्रॉब्लेम. तूं म्हज्या विशयान कितेंय चिंत, दॅट इज नॉट माय प्रॉब्लेम. देव म्हजे थंय मोगाळ, देव म्हजे थंय दयाळ. त्या देखून जेजून तांची ओडनाड, त्या स्त्रियेक ओडनाडल्यांची पातकां पळोवना, ह्या स्त्रियेची खंयची सूख आली पळोवना. इतल्यांत म्हळें आनी मुखार पाताक करिनाका. ते तिका न्ही आमकां. तिगय आहा ती ही आनी ही गेल्यात पुरो मेल्यात. ही मरून कितलीं वर्सां जालीं. आमकां आनी मुखार पातां करिनाका आमकां म्हळ्यार अर्थ कोणाक सुखीदार म्हणून बोट चोकिनाका. कोणाक खोटो अन्नाडी तल्ले म्हणलें बिलकूल चिंता सोमेती आटयनाका. कित्याक देव सक्टांक मोगान आनी समाधानेन आनी काकुळतीन पळयता. तेंत भाग, तेंत अवकाश म्हाका दिला. हर एकल्याक देवाच्या काकुळतीन, देवाच्या मोवाळयेन आनी देवाच्या दयाळयेन संतोषान आनी मोगान हर एका दिसा सुदारसून व्हरूं. कित्याक देव म्हजे थंय सदांच काकुळदार आनी बोगसाण्याचो दातार. सत म्हणटा देवा सर पदवेदारा बापा सर्गांनी आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या आस्पताक आमच्या सम्याक सोपवितात विस्मलो अंकोमय तो समलो फोन सुलका तनेक स्मरण ससले तका कुसा सोडलो तो मेलो आनी तका आनी केलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांक तो परतून चोंसलो सर्गाक सोडलो. सर पदवीदार देवा बापाच्या उच्चाक बसला. थंय तांची मनसबी करूंक ते येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्या कतले पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसांनी कोडीचें जीवन पावन सस्नाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, वो दीस आनी ही घडी देवाच्या विशेष दयाळायेची आनी मोवाळायेची. देवाच्या दयाळायेन कालच्या की आयच्या दिसा इल्लेशे चड दयाळाय आनी मोवाळाय एकामेका थंय संतोषान आमी दाखोवन जिवंक ह्या मागण्या वेळी देवाचो आदार मागया. काकुळदारा बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी आपल्या मिसां वावरांत काकुळतीन आनी बिरमोतीन बरोवन लोकांची मोगान जतन घेवच्याक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यांत बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर फुडाऱ्यांनी अधिकार चलयतल्यांनी स्वार्थ सांडून लोकांच्या मोगान आनी कणवळेन बरोवन लोकांक आदार जावन योजना रुपीत करचे बरें मौन रस म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या फिरगस कुटुंबांतल्या सर पिडेस्तां आनी मालगड्या थंय
कणमळायचे दिश्ट घालन तांच्या कश्टा वेळार तुजो सांगत दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. प्राचिताच्या ह्या काळार आमी केल्ल्या सर त्याग आनी सॅक्रिफिसाचेर काकुळतीचे दिश्ट घालन आमच्या जिवितांत आमी आशेवचे समाधान आनी संतोष फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर युवा जाणांनी ह्या प्राचीत काळार कुमसाराचो महत्व समजून तुजो मोग करूंक दैवीक शक्तीन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिसाच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी आमचे आत्मीक तयारेक चडीत गमन दिशे आनी वायट वाटो सांडून बरी जिणी जियोंक जाय अशी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेस्परा देवा, हरी एका दिसा आमी तुज्या दयाळ्यान इल्लेशें चड वाडोवं, इल्लीशी चड मोवाळाय कालच्या दिसाचे की आयच्या दिसाचे की उपरांतल्या दिसा फाल्यांच्या दिसा आमकां इल्लेशें चड दयाळायेन, इल्लेशें चड मोवाळेन एकामेकाक आमी समाधानेन आनी संतोशान आदारसून सुदारसून सोसून व्हरून जियो हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. गोवा सोंढ दाका सोवाय बापा तुका भेटयता क्रिस्ताचे कुडी होंडो आयन भोतन बापा आमकां ती बण परता स्वीकार कर बापा हो ओंडोवा सर्वेस्परा देवा सिंहासता तुका उदारपणान तुवें देणी दिल्याय आमकां देणी सगळी आमची तुका भेटयता मैपा संती सगळी स्वीकार कर म्हूण मागता माया मोगान आमी जियोंक संवसारांत बापाला बैदये तुसो आधार गोवान सोबुंठो दाकान सोवाय बापा तुका भेटयता क्रिस्ताचे कुडी होवुंडो आयन बोतून बापा आमकां ती म्हूण परता स्वीकार कर बापा हो ओंडोवा. म्हज्या भावा भयणी आनी भुरग्यांनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे त्या पवित्र सभेच्या दबाव सरस्वत मानून घे. भोव पवित्र देवा आमच्या बापा, पातकाक लागून आमचें कसलेंच दान तुका मानवो नजो, तरी तुज्या प्रितीवंत पुतान आपल्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तें भेटोवच्याक आमच्या हातांनी घालां. तें आतां आमच्या हातांतलें तूं मानून घे आनी त्याच जेजूच्या रक्तान आमचीं पातकां धुवन काड. पातकाच्या मरणांतली आमकां उठय आनी नव्या जिविताक संतोशान आमचीं काळजां बरो. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमचें काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पुवीत बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. मनशा मुखार लजेक पडलेले प्रद्वारी बायलेक तुज्या पुता जेजून पातकाचे केस्तींतलें आनी मनशांचे दारुणायेंतलें सोडयली आनी आमचो देव भोव पवित्र आनी नितीवंत जावनी
मनशा परी झडती करिना पूण असक्त पातक्यांक हात दिवन उबारता आनी बोगसाणें दिवन शांतीन भरता म्हणून ताणें उतरांनी आनी करण्यांनी परगट केलें. ही आमच्या देवाची दाकाळजाची करुणाय आमकांय फावो करताय म्हूण वळखून तुजे मुखार आमी येता आनी सर्गींच्या सरदळभरां सांगाती तुज्या मोवाळ दयाळ काळजाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 दळबारांचो सर्वेच पोरतो. सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुकाचे. सर्वेच पोराचे नावी येता ताकाचे. ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुकाचे, ओ सगळी तुकाचे. बाप्पा खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणचे. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगात, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करा. Bavartaso gut por gotuyam. Gesù melo, Gesù jiva sala, Gesù noyan yetolo. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सदरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरये देवाच्या माये संगती
आनी ते सोपोती भगवान तुझे भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन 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 जेजून आमकां पवित्र आत्म्यान बरोवन आपल्या बापाची भुरगीं केली वस्तू मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घालता तें प्रार्थना एकवटी म्हणुया आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज समखाय तुझे कशी सगळा सता तशी संवसारांसा आमचो दिसो ठोकरास आसमखांदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची लिबत खां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायट दिना आमकां निवळ सर वायटांतले आमकां निवास सर्वेस्परा दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दे सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटय कित्याक सोडची पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेका शांती दिया देवाची शेये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुटका देवाची शेये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुटका देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी साकून घेयात आनी पळयात सोमी जेजू कितलो मोवाळ गोड ताका घेवन दोशी जाता ती सुभागी सोम्या तुमची प्रेमाची म्हाका पावना पूण तुज्या उदरांतसून म्हाका बळकी मेळटली Mundo jiwitaso uswa sausaraso some Jesumoso Daivikan poso atmikan bagoso ikmatra sromoso Jesu golia bogia Dito jiwit maka Jesu Krista kaya Daya to pamaga Jesu Golia boya Dito jiwit
आमचे करे मीठ पृथ्वीचे पुनर्जीवनपण केन आमच्या बरबोशाचे देणे क्रिस्तायाचे प्रार्थुया मोगाळ बापा लजेन जेजू मुखार उबी जाल्ली प्रद्वरी स्त्री ताच्या उतरांची गोडसाण आनी काळजाची दयाळाय साकून शांतीन घरा गेली. हीच गोडसाण आनी दयाळाय ह्या मिसांत आमकां साकूंक मेळ्ळी. ह्या खातीर आमी तुका दिनवासता आनी तुजी शांती घेवन घरा परत घरा वेता. ह्या फुडें पातकान पडना जावं विश्वासान तुजे कृपेचें बोळ मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सोवे आसो. सर पोदवेदार देव बापू आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसनयान क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडलुका वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यापासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यापासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यापासून विनंती कर. 523 ए भोव नितळी आमकवारी भोव भाग्यवंतरी दादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावंक ससणतां तुका विंचून काडली. देवपुताक तूं गरबी संभोवनचे वेळी तुका भोगिल्ल्या अदीक वर्त्या आनंदाचो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याचे उर्बेन तोच आनंद परत्यान तुका दिवंक वा तो आनीकी चड वाडोवंक हांव भोव सडत रेखतां. हे दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माये तुज्या आनंदाचो भक्तीन उडास करतल्यांक तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार हे म्हज्या गरजेंत तूं म्हाका पाठय. तुज्या देवपुताचे अपरिमीत काकुळतीचेर पातयेवन आनी आमी मागले आमकां मेळटले म्हणल्या भासावण्याचेर बरवसून आनी तुज्या बळवंत सचयेच्या आदारार हुंदून भोव कलतेपणी हांव तुजे लागीं परततां. ह्या म्हज्या गरजेंत म्हजे पासून विनंती कर. देवाची भाग्यवंत कुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळाशी कर. न्हय तर म्हाका अदीक गरजेचे उपकार मेळाशे कर म्हूण ह्या नोवेनांत हांव तुजे लागीं परतून मागतां. ते सावा ह्या परी आसात एलर्जी गूण जावंक, स्वंत घर फावो जावंक, अस्थमा गूण जावंक, भुरग्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, घरच्यांक बेगीन स्पंता पावोवंक, ऑस्ट्रेलियांत PR मेळोवंक, बरी सैरीक मेळोवंक, सर्व पिडा गूण जावंक, किडनी स्टोन गूण जावंक, BP शुगर नॉर्मल येवंक, UK परमनंट विजा मेळोवंक, गेल्ल्यांक आमपाटी मेळोवंक, टेन्शन पयस वचोवंक, वटीक सायनस तकली फटाफट गूण जावंक, पयशांची समस्या परिहार जावंक, भुरग्याचे देणे फावो जावंक, मतीक समाधान मेळोवंक, काजारी जोड्यांनी बगसून एकामेका मोगान जियोंक, हार्टाचे ब्लॉक गूण जावंक, गर्भांतल्या भुरग्याचे वाडावळ सारकी जावंक, बरें काम बरो पाग मेळोवंक, परिक्षण बरें करून बरोवंक, काजाराचें बरें कार्य बऱ्यान जावंक, प्रमोशन मेळोवंक, जाग्याची केस बऱ्यान इत्यार्थ जावंक, बिझनेस इम्प्रूव जावंक, भुरग्याचे उलोवणें सुडाळ जावंक, पांयांची दूख गूण जावंक, हाता पांयांक बोळ मेळोवंक, मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, दांताचे इन्फेक्शन गूण जावंक, कुटुंबान समाधानान जियोंक, 10वी आनी PUCंत बरे मार्क्स मेळोवंक, मानसीक बुडाक गूण जावंक, आस्तीचे वांटे बऱ्यान इत्यार्थ जावंक, बें पयस वचूंक, दिल्ले पयशे भांगर पाटी मेळोवंक, पेंकार दूख गूण जावंक, कोलेस्ट्रॉल युरीक एसीड गूण जावंक, पिड्स पिडा गूण जावंक, पांयांचो ऑपरेशन जाल्लो गाय बेगीन गूण जावंक, दिवापणे फावो जावंक, लाखांनी काडिल्ले रीण फारीक जावंक, आमाल पियोणेतोन सुटका मेळोवंक, घरचें डील जाल्ले रजिस्ट्रेशन बेगीन जावन पयशे बेगीन मेळोवंक, गो बायलांनी बरो संबंदान जियोंक. ह्या तेसवा बराबर मौनपणी आमच्या तेसवा पासून आमी मागया. विशेश जावन दाव्याची भुरगीं परिक्षा बरोवन आसात ह्या सर भुरग्यां पासून आमी मागया बरें करून शिकोवन बरें करून बरोवंक तांची मूत उजवाडावंक
तो जेजू क्रिस्त आमच्या भुरग्यांक आशिर्वादांनी बरो म्हणून आमच्या सर क्रिस्ताच्या भुरग्यां पासून ती आमी मागया. तुझ्या मनाक हांवें करच्या ह्या नव्या मारिफात तुजे मध्यस्थिकेते म्हाका शिवरती पातयेणी उसारूंक हांव कुशी व्हरतां. तुजो दैवीक पूत तुजे कुशी आसतना ताणें तुज्या कतावीण काळजान पेटयल्ल्या सैंबावर्त्या मोगा आनी आनंदाच्या मानाक हांव तुजे लागीं परतून मागतां. हे म्हजे मागणे घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. हे देवाचे माये घे हे म्हजे प्रणाम. गाब्रियल बडव्यान पयले फावटी वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कृपेन भरलेले म्हणल्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरोवांत सबार परजळीक मोतयां ते जावं दीत म्हणून हांव कुशी व्हरतां आनी संवसाराची अंत पर्यंत ती परजळांत वाडोवन दीत म्हणत रेखतां. हे दुखेस्तांचे बुजावणे देवाचो पूत मनीस जाताना तुका भोगल्ल्या आनंदा खातीर हांव तुजे लागीं परतून मागतां. तुजे पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोड दी म्हूण हांवें तुजे लागीं मागिल्ल्यो कृपा आनी उपकार त्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मानागेदोळ पर्यंत मनशांनी केल्ली सर्व बरी कामां जेजूच्या मोगाळ काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटयल्लें. ह्या मोगा पासून भोग कालतेपणी हांव तुजे लागीं परतून मागतां. आयक म्हणून म्हजी कालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोमयाचे नांवे आमचो आदार. सोमया दयेन आयक म्हजे मागणी स्वामी तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थुया. हे सोमया कुडीचे पिडेन कश्टांच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रचयल्ल्या आत्म्याक सवकासाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल तांणी बदलून बेगीनच तांकां तुजे दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोमया मारिफात. काकुळदार सोमया बावर्त्यांच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेर नातलेले दयाळे लागीं आमी मागतां. दयेन भेट कर म्हणया तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली सिमांच्या मांयची. तांची तूं बिरमोत पाव. हे सोमया आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुजे इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत. जो जियेताय आनी रास करताय देव ससनाच्या ससनाक. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे आसूं तुमकां राखोवंक, तुमचे भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक, तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक, तुमचे वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी रास करता सासनाच्या ससनाक. सर्व पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवून दी आनी रावून दी सदांच. सर्व भुरग्यांनी बेगीन मुखार येवचें. भुरगीं देवाची देणी आनी कुटुंबाचो अलंकार. जेजू देवाचो पूत बाळोक जावन जल्मालो आनी प्रायेन जणवान आनी देवाचे कृपेन वाडलो. ताचे परगट जिणे वेळी ताणें भुरग्यांक मोगान घेतली, तांकां आशिर्वाद दिलो आनी भुरग्यां पर्यंत आमी जायना तर सर्गींच्या राजान देखूंक आसाध्य म्हूण सांगलें. आज ह्या भुरग्यांक सोमयाचे वेंगेन समर्पया आनी तो ताका मोगान आरोवन आशिर्वाद दी म्हणून आमी मागया. सर्व ह्या भुरग्यां पासून आमी मागया. भुरग्याच्या देण्या पासून आशुंच्या काजारी जोड्या पासून ती आमी मागया. तशेंच गर्भांत वावरच्या भुरग्यांच्या आवय पासून आमी मागया. तशेंच हटकरच्या भुरग्यांचेर राती निधन आसतना आसच्या भुरग्यांचेर सर्तींनी रडच्या भुरग्यांचे पासून ती आमी मौनपणी मागया. प्रार्थूय. सर्गींच्या बापा मोगाच्या सागोरा तुवें तुज्या पुता जेजूक मनीस जावन ह्या संवसारी धाडलोय आनी तूं आमचो मोगाळ बापोय आनी आमी तुजीं भुरगीं म्हूण कळयलय. तुज्या पुता जेजून भुरग्यांक आपले वेंगेन घेतलें आनी तांकां आशिर्वाद दिलो. ताच्या जिवनपणांतय तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी नटयलाय. आज ह्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांकां सर्व पिडेशिडेंतले आनी वायटा विघ्नांतले निवार म्हूण तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूची देख घेवन तांणी कुडीन जाणवायन आनी देवाचे कृपेन वाडोवंक तांकां तुजो आदार दी. हे आमी तुज्या पुता जेजूच्या नांवी मागता. आमेन. काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवो नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेजू हांव काकुळ
जीपात कांटाळता आयच्यान ती सकट सांगता पातका मोजी म्हाका फावो उजो घटीत ससनासो कस्वळ व्होळे येमकोडाचे सदां जळच्या उज्याचे ये जेजू हांव काकूत मागता दितालोय म्हूण पातयेता सर म्हजी पात हांव कांटाळता आयच्यान ती सकट सांगता पाताक आदार हांवें सांडले सासणेक सूख देवालेले सांगलो सांगात आंच पडव्यांचो सांगतोच देवा पळेवचो लोय म्हूण पातयेता सर म्हजी पात हांव कांटाळता आयच्यान ती सकट सांगता मोगाळ पुत्रा सोवेन अंकवार मुरी आशिर्वाद देव आमकां जेजूच्या भोव पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजें आशिर्वाद भगवंत कृष्णाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.